लिडर मुस्लिमान मारला 20 पॉइंट प्रोग्राम केलो. फर्स्ट टायम मुस्लिमांनी वोटींग केला पण आता हांगा कितें जालें डिफरंस आमचेच जे आमचे वांगडा भाव हे करतात पळय त्यांनी फाटल्यान चोरी मारले 20 पॉइंट प्रोग्राम कितें जालें 21 ते म्हळ्यार लायामती कितें आसा एक्चुअली लायामती आमी एब्सोल्यूट लीड धरलेली ते म्हणजे 20 पॉइंट प्रोग्राम तेच ते आमचे बीजेपी लिडर आमचे जे बीजेपी लीड आसा पळय थंयसर हे सीट आमी जिखोंक पावली कांदोलीम आमी बरी लीड गेल्ल्या आमचो सरपंचाचो म्हाका फूल सपोर्ट मेळ्ळो प्लेस फर्नांदीस आणि लॉरी आमचो वॉर्ड मेंबर आणि एंटायर टीम कालांगूट पंचायत ऑल द वॉर्ड मेंबर्स आरपोरा नागवा शिकेरेम थँक्यू इच अँड एव्हरीवन फॉर वोटिंग मी गॉड ब्लेस यू ऑल. आज चड देव बरें करूं म्हणून स्वता आमचो MLA मायकल लोबो ताणें म्हाका एक्सटेंड सपोर्ट केला म्हणून ही सीट जिखपाक आणि गॉड इज ग्रेट आणि ऑल द BJP कार्यकर्ताज गॉड ब्लेस यू ऑल. थँक्यू. First round, you were sure of the victory also. Yes, we were. Country you were trailing. Yeah, we were trailing. Yeah, but you were confident of the victory. Yes, because of Kandolim. Yeah, because of Kandolim. Kandolim was the leading. Yeah. एक गजाल पयस जाल्यार हे सायड कालंगूट सगळे ट्रेन जाय दिसले आणि कांदोळे खातीर आयज तुमचो कॅन्डिडेट ZP जिखलेलो आसा. We are very confident of our people of Kandolim because the work we have done in Kandolim, we have done so much work that I knew that 100% will give the lead and she'll win in Kalangut constituency. I have told it in the CM's meeting also that Kandolim will be the decision maker, highest lead, and it's come through. Yeah, thank you. Thank you. Kalangut, I don't know. Really grateful. It was a great victory, a support from everyone. First round there was a setback, but this setback we calculate because a lot of like our voters which normally vote for us, the vote has little shifted towards RG. This is the fact that we see on with the sheets that have come. But we knew that Kandolim was always our solid force behind us. So we had expected to be trailing, but we knew Kandolim we will sweep the election. And Arpara Nagwa also gave us very good votes like how it was before. So with the support of all three together, we managed to get a victory. We are thankful to the people, our MLA, the Sarpanch, Blaze, Lorry, Sandra, his entire team, Kalangut Panchayat, Arpara Nagwa Panchayat, and all the Karyakartas who worked very hard. It was a good election. Lot of candidates, 3 candidates, all 3 were all strong, and to come victorious is a very good thing. So with this same enthusiasm, I think, and MLA, not forgetting our MLA Michael Lobo, his backing and his support was crucial in securing this victory. Sorry? No, we had expected it first only because of feedback from the ground. When we do our calculations, I have also the calculations here. We have trailed at between 300 to 500 materials in the first round. So it was planned. But we knew Kandolim was rock solid and remained rock solid. आज सेकंड टाइम जे हांव इलेक्शनाक आमकां तिकेट दिल्ली मोगो पक्षाची पार्टी आमकां ताका हांव सगळ्यांक मेन म्हळ्यार जी समिती आसा आमची मोगो पक्षाची सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. तो विश्वासान म्हाका सेकंड टाइम तिकेट दिवन तेणी म्हजे परत एक विश्वास दवरलो की कितें तरी करूं शकता म्हणून. दुसरी गोष्ट म्हणल्यार आज फाटले 10-12 दीस आमी काम करताले प्रचारा दरम्यान टोटल 4 पंचायती सरपंच, माजी सरपंच, माजी ZP, माजी सगळे आजी सगळे सरपंच, पंच आणि त्याच बरोबर आमचे बाब निखिल ढवळकर आणि फूल आधी सांगात दिली म्हाका आणि भरपूर कार्यकर्ते अगो पक्षाचे त्यांचे तर्फे ही आज जी जीत आसा सरांचा लीड आमकां 5087 जो रिकॉर्ड फाटलो 3500 आशिल्ली ती मातशी आज वाडल्या. हांव सॅटिस्फाय आहा की तितले कार्यकर्त्यांनी बरें काम केलां, बरो सपोर्ट दिलो, ताका लागून ही जीत जाली. त्याच बरोबर आमचो आमदार बाब सुदीन ढवळकर सर ताका हांव थँक्यू म्हणटा. खूब आर्गां दिता कित्याक तेजो प्लॅन दुसरेच भाशेन आहलो म्हाका हांगासर बसून सांता करून. दुसरें म्हणल्यार हांव तुमकां सांगूंक सोदतां सगळेच कामां दुरांच्यान जायना दुडू करून आमकां जाय सॅक्रिफायस करून. सो आयज आमी विनींग जाल्यान पीपल पावर RG प्लॅन आमचो आमी जाय ते आमी लोकांची कामां पळयल्या आतां भोंवता तेंच्या कॅम्पेनिंगाक. म्हाका चड उमेद हे लोकांचे आमच्या डोर टू डोर भोंवन तेंच्या हुस्क्यान बरोवन आनी तांकां कितें आदार म्हजो जावं तो तितलोच तांकां दिवं.
सगळ्यात इम्पॉर्टंट खंयचे दिसले तुमकां की बाबा हे पयलीं करपाक जाय काम? होय ओके, खंयचे दिसले? म्हणजे आमी पयलीं कितें करूंक जाय आसलोलें आयज आमचे आज डोर टू डोर आमी भोंवल्या न्हू, लोकांचे थोडे इतले आमी हालत पळयल्या न्हू, अजून वतना उदकूच ना, लायट ना. हे एक्चुअली आमच्या कितले आदीं जावंक जाय आसलोलें. आनी आमी गोंयकार आमी पयले राखूंक जाय. कितें हें आयज पासून आमच्या लोकांक मेळोंक ना, तें म्हाका पयलें सॉर्ट आउट करूंक जाय सगलें. ओके, आनी व्हडले तें डेव्हलपमेंट आमचें न्हू, आमच्या गोंयकारांक पडे कितें गोरचे खा आनी ती कितें ती तानेतर बुकेता तें गरज म्हाजी करपाक तांकां हांव फुडें सोदतां. ओके, राउंड वनान तुमकां वोट्स कमी आसले, तेजे तुमकां कितें दिसतालें? ना, आमकां सांगलेलें आमी जाणालो आमचें कॉन्फिडन्स आमचें सांताद्री कितें आहा पळय तें. सो आमकां म्हणलें थिंगा सांताक्रूज तुका आमी दवरता, पूण ती मातशी नॅक टू नॅक फायट जातली म्हणून. सो आमी तितली भिवंक ना, कितें आमचें सांताद्री सेकंड राउंड आहलो न्हू, तेजेर आमकां खूब हें आहलें, कॉन्फिडन्स आहलें आमी. तुम्ही सांगितले विदेश एकलो हा आता तू सांगायचा गेला कितलो सपोर्ट? होय, हांव आयज जिखला तें हांव जिखोंक ना, आमचो सर विरेशी जिखला. फर्स्ट ऑफ ऑल तो जिखलो आनी तेकाच लागून आयज हांव उबें रावलां. कित्याक ताजे तुमी चोयलां आसतलें, तुमकां सांगची गरज ना, पूण म्हाका तेजी इतलें बरें दिसता, कित्याक तो आमच्या गोंयकारां पासत भावुरता आनी आमच्या गोंयकारांक घेवन भावुरता, कळ्ळें. आनी सगळे कितेंकूच उलो मार तो आनी फाटीं रावना, पयलो धांवता. BJP MLA has worked for the RG. We refute this allegation. We refuse this allegation. I think it's a sour comment. Yeah, I think it's a very sour comment from outgoing candidate. I think she shouldn't have said this thing. म्हाका दिसता जे भाशेन पयशाचो गैरवापर जाला सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन, खास करून इन सांताक्रूज विलेज फ्रॉम सांताक्रूज Congress as well as BJP, it looks like they were both working together to defeat our RGP candidates and to defeat MLA Viresh Borkar's candidate. So I think they should look at themselves in the mirror before putting any allegations on RGP candidate. मॅडम, फर्स्ट राउंडान शायनी हायड असली, लीड असली, आणि खंयचेय चड वोट पडला तुमकां? खंयच्या वोट आमकां पडला लिडींग आमी गेल्या, आमचे कुर्का, शिगांव, पालेम, आमचे बातीम आमी लिडींग गेल्ले. सो आमी जिखले ऑलमोस्ट बाय 700 votes. वी हॅव डिफिटेड द काँग्रेस सिटींग ZP. सगळ्यांक खबर आहा ही जी एलायन्स ही तुटली, ही हेच सिटाक लागून तुटली. आनी आयज RGPन दाखोवन दिल्या की we were right. This was a prestigious battle and RGP has managed to show the entire Congress in Goa that we can defeat anybody who stands against RG. Most important thing जे आम्ही दाखवून दिला की आमचे सांताक्रूजचे लोक, आमचे गांवचे लोक हे फुडें सरले आयज चेंज जावपाक. जेन्ना आमी डोर टू डोर भोंवताले तेंच्यांनी एकूच सांगलेलें आमकां चेंज जाय, आमकां BJP नाका आनी आमकां काँग्रेसी नाका. सो जे 1500+ लोक आयज भायर सरले सांताक्रूज विलेजींतले, तांकां आमी मोला काळजांतल्यान आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा की तुमी तुमचो विश्वास आमचे कॅन्डिडेट एस्पिरंट्साचेर दवरला आनी RGPचेर दवरला. जे लोकांनी जे आमी पळयला स्टार्टींग फर्स्ट राउंडान जे लीड येयल्ले, आमी जाणा की दीस वॉज स्विंग वोट्स म्हण जेन्ना आमी म्हणटा दिसार वोट्स एट आर परचेज. आमी जाणा आमी भोंवले 2-3 दीस पयले बिफोर इलेक्शन, जेन्ना पयशे वाडटाले तेन्ना फ्लायींग स्क्वॉडान काय करूंक ना, नथींग वॉज डन. आमी भोंवताले तरी पूण ते जाले. आनी आयज आमी दाखोवन दिला की मनी पॉवर कॅनॉट डिफीट RGP. It is the people power have voted RGP in Santa Cruz constituency. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे पांयांचे लोकांक शिड्डोना, जे लोकांनी आमकां जो आमी फाटीर उरले ऑलमोस्ट बाय 1000 आमी ट्रेलिंग आहले इन सेंटा क्रूज. आमी आमचे पांयांचे लोकांनी, शिड्डोनकारांनी, आमचे कुर्काचे भुरग्यांनी आमकां लिडींग दिलें, आमकां जिखोवन हाडलें. बातीमचे खास करून आमचे बातीमचे जे लोक आहा तांकां देव बरें करूं म्हणटा. इट इज वन ऑफ द मोस्ट म्हाका दिसता एपिक विक्ट्रीज फॉर RGP इन ZP इलेक्शन, जे आमी फर्स्ट टायम वी आर कॉन्टेस्टिंग ऑन अ सिंबल. सो देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक जे लोकांनी आमचेर विश्वास दवरला तो. आनी वन मोर थिंग, आमी उत्तर दिल्ले जे भाशेन आमचो MLA डेव्हलपमेंट करपाक भोंवता आनी फुडें सरता डोर टू डोर, आमी आमचें उत्तर पाडटले. आमचे कॅन्डिडेट आफ्टर विनिंग इलेक्शन ऑलमोस्ट आफ्टर 1 month शी वील विजीट द प्लेसीस वेर शी हॅज गॉन.
हे आम्ही उत्तर दिता म्हणजे दिता आम्ही हे उत्तर आम्ही पाळटले. वी विल नॉट बी एबसंट लायक प्रिवियस कॅन्डिडेट. जे लोक आयज म्हणटा द प्रिवियस कॅन्डिडेट वॉज एबसंट, our candidate will be present in all the wards of Santa Cruz constituency. कस्तूर डॉक्टर ह्याच्याबरोबर 7 दिन अपक्ष जरी आमचा आमदार आलो तरी दोघांची एकजूट करून एक मताने माझ्या असंख्य कार्यकर्त्यांनी, माझे हितचिंतक आणि माझे आमदार स्पीकर हे जे भाऊ असा वल्लभ भाऊ असा यांच्या सगळे बिचोले अख्खी टीम अरुण नायक असा यांचे सगळ्यांच्या सहकार्यान आणि बिचोलेचे भारतीय जनता पार्टीचे जे टीम असा त्यांच्यानी प्रामाणिकपणे जरी ते सिटीन रावले असले आणि सिटीचे वोटर आले तरी त्यांनी प्रामाणिकपणे भारतीय जनता पार्टी काम केले असा. आणि त्यांच्यानी आमचे जे संबंध 5वी पंचायतचे वोटर असा त्यांचे पयली धन्यवाद म्हणटा की वयस्क लोकांनी सुद्धा हेल्थ सारखे नसताना सुद्धा माझ्या प्रामाणिकपणाचेर मत घालून प्रामाणिकपणान म्हाका निवडून दिल्लो असा. हेका लागून फाटल्याच्या झेडपीच्या अंडर जे कितें प्रोजेक्ट उरलेले आसा किंवा तेणी प्रॉमिस केल्ले आसा ते 100% हांव करपाचो प्रयत्न करतलो. आणि हेका लागून फूल मुख्यमंत्र्याचे आणि आमच्या स्थानिक आमदाराचे पूर्ण सहकार्य आसा म्हाका. इतकी म्हाका 100% गॅरंटी आसा. हेका लागून वोटरांक हांव किंवा आमचे जे हितचिंतक तांकां खंयच हांव कमी लेखचो ना किंवा तांकां दुख्ख खंयच पावोवंक दिवचो ना. व्हडले विन जाल्लो आसा 461 वोट्सांनी. कितें सांगपाक सोदता? This is the start of Congress sweep in Salsette. And Salsette म्हाका दिसता आयज स्वीप करतले. All 9 seats. ओके. Yes. आमदार आसन बीजेपी तरी पूण काँग्रेस हॅज वन बिकॉज काँग्रेसाचे जे लास्ट टायम डिवायड जाल्ले हे पार्टी जावंक ना. काँग्रेस वर्कर्स वोटर्स आर इन काँग्रेस. Raya Goa Poverty Alliance partner. Goa Poverty is leading. Let's see. Even I think it will be. सालसेटीक बीजेपी तुम्ही हे करता? गाभार जाता गाभार. ओके. Yes. काळजांतान देव बरें कर म्हणटा कित्याक स्ट्रॉंग बेज आमी बीजेपीचो उडयलो. कितल्या वर्सां उपरांत तुमी परत विन जाल्यात हांगा? सेकंड टायम हांव विन जालो. आणि हांगा ही दवर्ली पंचायत आफ्टर पंचायत बरी टफ पंचायत किंवा तिंगान लीड मेळप ना तूं चोय. बीजेपीच्या घरांक आमी शिंग मारलो आणि बीजेपी काबार गेल्या. पयली डिक्लेअर केल्या आणि चड मार्जिन जाता. पयली डिक्लेअर केल्या मस्त आणि चड म्हाजे म्हणटाले कित्याक शॉर्ट टायम 8 दिसांनी इलेक्शनाक कितको जावपा जाता इलेक्शन तरी पण धांवलो आणि आमच्या बाबा ही तिकेट दिवपाची आमचे विश्वास दोन तिकेट दिलेली आणि बाबा विजयाक काळजांतान देव बरें कर. म्हाज्या सपोर्टरांनी म्हाका खूब काम केलें. देव बरें कर म्हणटा बाबा. अलायन्स जाल्यार बऱ्या पडलें. अलायन्सान म्हाका बऱ्या पडलें आणि आमचे आरजीने कॅन्डिडेट गेलो ना आणि आमचे गोवा फॉरवर्डान कॅन्डिडेट गेलो ना आणि आमचे आम आदमी तेणी कॅन्डिडेट गेलो ना म्हणजे तूं चीत हे सगळे घेणे बरोबर रावले. बीजेपी इंडिपेंडंट सपोर्ट तरी कशें ना इंडिपेंडंट घुसलेले म्हाका फायदो आसलो ना त्या वयर तिगांनी हिंदू आसलेले आनी हांवें क्रिश्चन आसलेलो म्हणटच तितूंक म्हाका जायतो फायदो जालो.
I'm happy that people have shown trust in Bharatiya Janata Party. And Siddharth Rao Desai has been elected by a margin of more than 2,000. So I wish him in the next 10 years, 5 years of his life. And as Bharatiya Janata Party candidate, we welcome him to develop the next 5 years in his ward. एक दिसता की आम्ही जी गोष्टी जसे आम्ही एक्सपेक्टेड काल बसलेले जे आमच्या हितू भितर सो जे एक्सपेक्टेड वोट आशिल्ले तशें पडला हे दाखोवन दिता की लोक जे आसा कितें आसा की दे हॅव तूं घरान वच ना घरा वचनाका लोक डिसायड आपणाचें मत कोणाक मारपाचें पयलीं डिसायड करता आमचे जे ऑपोजीट कॅन्डिडेट आशिल्ले घरान पावना थँक्यू घरान पावनासतना तांकां वोटां पावली सो खुबशे ज्यो गोष्टी जाता पॉलिटिक्सान इलेक्शनाक हेजेर विचार खूब आमकां करूंक पडटले पूण आय एम हॅपी आज सिद्धार्थ बाब गांव देसाय हो जिखून येयलो सगळे आमचे पंच सदस्य जे वाठारांनी काम केले आमचे कार्यकर्ते वाट केले काम केले तांकां सगळ्या मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच आमी फुडें काम करून आमी बाकीचे इलेक्शनां अशेंच लढटले एक खऱ्यांनी सांगतो का एक आमची जी आज विजय आसा तो सगळो कलेक्टिव्ह आमच्या सगळ्यांचो म्हाका दिसता टीम वर्क जे आमी आसा आज हांव भारतीय जनता पक्षाक आमच्या मंडळ भारतीय जनता पक्षाचे आमचे अध्यक्ष दामू नायक आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे सगळे आमचे कार्यकर्त्यांक आमच्या आमदार निलेश बाब काब्राल जे आमचे घराघराक आमच्या भोवले आमचे बरोबर इतले कॅम्पेनिंग जाता आसतना आमचो अध्यक्ष मनोज बाब जेणे इतले एफर्ट्स घेतले म्हाका दिसता टोटल हे सांबाळपाचे आमदाराचे आनीक आमच्या मनोज बाबान सगळे टोटल सांबाळ्या जितले म्हाजे कार्यकर्ते पळोवपाक मेळटात जितले भुरगे सगळे आमचे बरोबर आयज आसा ते खरें मन भरावन वता की इतले अशे अनएक्सपेक्टेड म्हळ्यार आमी सांगपाक शकना की इतले आमकां वोटींग जाता आसलें म्हणून खऱ्यांनी मनांतल्यान हांव सगळ्या कार्यकर्त्याक आमच्या तिनूय पंचायतीच्या मेंबराक आनी प्रत्येक कार्यकर्त्याक प्रत्येक लोकांक आमच्या देव बरें करूं म्हणटा की तुमी इतलो विश्वास जो दवरलो आमच्या काम जे केल्लें आमी आनी काम आमी करपाचें आमी जे सांगलें ते एक उतराचेर आमचो विश्वास दवरून इतली भरघोस मतांनी आमकां निवडून हाडल्या बद्दल हांव सगळ्यांक मनांतल्यान आभारी आसा परतून एकदां आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या गोंय प्रदेशाक सगळ्यांक हांव मनांतल्यान आभारी आसा देव बरें करूं लीड मेळटा तुम्ही लास्ट टाइम कमी लीड मेळ्ळी आतां चड लीड मेळ्ळी ही लीड आमी एक्सपेक्ट आमी फाटीफुडी केल्ली आमी केल्ले आमचे सगळ्याचे कलेक्टिव्ह एफर्ट हांव एकट्याचें म्हणना आमचे आमदार आसात आमचे पंच मेंबर आसात सगळ्याचे कलेक्टिव्ह एफर्ट जितले आमी काम केल्ले जे आमी म्हाका दिसता आमी काम लोकां खातीर केल्ले आनी आमी काम जे केल्ले त्या कामाच्या हितून आमी फुडें गेल्ले की इलेक्शन जे आमी केलां ते लोकांक आमी केल्ली कामाक आमी दाखोवपाक गेल्ले आमी कोणाकूच दुसऱ्याचे अशें तशें उलयनासतना आमी कितें केलां ते लोकां मुखार दवरले आनी तो विश्वास जो लोकांनी आसा तो आमचेर आज दवरलो आसा आनी येणारे आमी काम कितें करतले तेंय सांगलें आसा तो एक विश्वास आमचेर दवरून आमकां लोकांनी इतली भरघोस मतांनी निवडून हाडले आसा तुगे फर्स्ट इलेक्शन एज अ प्रेसिडेंट मंडळ अध्यक्ष जाल्ले कशें दिसता तुका खूब बरें दिसता की आयज हांव पयलीं सुवातेर आमच्या नवनिर्वाचित ZP 20 सेंट्रल सिद्धार्थ गांव ताका भारतीय जनता पार्टीच्या मंडळाच्या वतीन ताका परबीत जावं तशेंच आमचे आमदार निलेश बाब काब्राल दीस रात आमचे बरोबर भोंवले आनी ह्या विजयाचे मोठे शिल्पकार तेय आशिल्ले म्हाजे सगळे बूथ अध्यक्ष 21 बूथ अध्यक्ष आहे बुथावल्या सगळ्या अध्यक्षांक पयलीं सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा तशेंच तिनूय पंचायतीचे सरपंच डेप्युटी सरपंच पंच मेंबर आनी विसरना आसतना सगळे आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे मोठे कार्यकर्ते उत्साहान फाटले 20 दीस आमचे बरोबर दीस रात भोंवले आनी हो विजय आमकां एक पलीकडे पार करून दिला आनी म्हाजे पयलेच फाटी ह्या इलेक्शन आशिल्लें एज अ अध्यक्ष म्हणून हांव पयलीं सुवातेर सगळे आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते मना पासून देव बरें करूं सर ही सगळी फायनल
आमचे समीक्षा नायक यांचो विजय, भारतीय जनता पक्षाचो विजय, देशाचे प्रधानमंत्रीची विचारधाराचो विषय, आमच्या गोंय राज्यान आमचे अध्यक्ष मुख्यमंत्रीचो विजय आणि त्याचबरोबर लोकांचो विजय, आमचे सगळे कार्यकर्त्यांचो विजय आणि बहुजन समाजाचो विजय. बहुजन समाजाचो नारो आम्ही सोडचे ना. हे बहुजन समाजाचे कॅन्डिडेट आणि हे बहुजन समाजाचो आवाज जो उठला, तुम्ही पळयतले की बहुजन समाजाचे हांवें जे कितें सांगला ते 99% पर्यंत प्रत्येक मतदारसंघात जे खंय हांवें नेतृत्व केल्लें आसा, एकान एक कॅन्डिडेट जिखपाक लागल्या. आणि एक हा की कित्याक सामान्य जनतेचो एक विकास आणि एक सामान्य घरची एक टीचर, एक शिकलेली कॅन्डिडेट बहुजन समाजाची आयज फुडें सरले. आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक हांव हात जोडून त्यांचे अक्षरशः हांव आभार व्यक्त करता की त्यांच्या कार्यामुळे आम्ही या तरेचो रिझल्ट हाडू शकले. आयज तुम्ही होंडा पळयात की आम्ही थंय 10,500 लीड घेऊन आम्ही जिखल्या. केरी बी 10,000 वयर वयतली आनी इवन आयचो नगरगांव बी 10,000 वयर आमी काडपाक जाय अशें दिसता म्हाका. आनी उसगांव बी जो रिझल्ट आयला फाटले पेक्षा बरो रिझल्ट ह्या फावट आयला. आनी बरें आहा ओवरऑल पळोवंक गेल्यार की आमचे 4 सीट गोंयान 1, 2, 3, 4 आसतले अशें म्हाका दिसता की त्या तरेचें वातावरण. आनी हें वातावरण परत मिडियाक सांगता हांव, हे एक विश्वजीत राणेचें न्हू तें, एक कार्यकर्तो जो भारतीय जनता पार्टीचो आहा तेणी जे कार्य केलें, तेणी जे देशाचे प्रधानमंत्री विचारधारा गांवांनी घरोघरी हात कश्ट करून भोंवल्या. आणि त्याचबरोबर एक लक्षात घ्या की तुम्हीच एक लक्षात घ्या, मीडिया जे आहा एक समीक्षा नायक आयज फुडें सरले, आमचे सगळे कार्यकर्त्याचे एक कॉन्ट्रिब्युशन. आणि एक लक्षात घ्या की एक बुथाचेर ती फाटी ना, उसगांवचे सगळ्या बुथाचेर ती लिडिंगा म्हणजे सगळ्या लोकांनी आमकां मतदान आनी आमकां कळून दिलो आसा. आमचो हिंदू भाव आसूं, आमचो क्रिस्तांव भाव आसूं आनी हिंदू भाव आसूं, सगळ्या लोकांनी आमकां एक वेगळ्या तरेचो एक मॅन्डेट दिल्लो आसा. आनी तेजेर जबाबदारी बी वाडटा की बाबा आमदारांक कितें शब्द दिला ते पाळपाची गरज आहा. पक्षांच्या आदाराचेर खंय कितें हांवें सांगलां लोकांक ते करपाची गरज आहा. म्हणून मिडियाक हांव इतलें सांगूंक सोदतां, आमी आमचे क्लीन कॅम्पेन आमी चलयलें, बहुजन समाजाचे नेतृत्व घेवन आमी फुडें सरले. आमचे मुद्दे तुमच्या फुड्यान ऑलरेडी आहा, परत तेजेर हांव उलयना. आनी त्याच बरोबर एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय की आमी कोणाचेर टिका करूंक ना. आमी कितें करतले, आमचे विचार कितें आहा ते लोकां मदीं व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी केल्लो आसा. तुम्ही खूप इमोशनल दिसले येत ना वांगडा. इमोशनल हात नाही, कित्याक इमोशनल जातलोच कारण माझे कार्यकर्ते आहा, समीक्षा आहा, अशे बी कांय परिस्थिती घडल्यो, ह्या तरेचे लोक वयर सकयल कांय गोष्टी करतात. त्याच बरोबर आमच्या कार्यकर्त्यांनी आमचो बालेकिल्लो एकदम एक वेगळ्या तरेन धरून आमी प्रत्येका कडेन आमी वचपाचो प्रयत्न केलो. तुमकां पयर बी सांगलें, हांव फादरा कडेन बी गेलो, तेजो आशिर्वाद बी मागला. आमचे मुस्लीम भाव कडेन गेलो, जमातीचे बी हांवें आशिर्वाद मागले. आमचे हिंदू भाव आनी सगळ्यांचे घरोघरी आमी वचून आमच्या कार्यकर्त्यांनी मतदान मागपाचो. इमोशनल जातलो. ह्या तरेची लीड तुमी पळयल्यार, तुमी पत्रकार करता, खंयच्या जिल्हा परिशद इलेक्शनान ह्या तरेचे व्हडले लीड 10,000, 10,500, 12,000ची आमी उलयता, अपेक्षा करता. म्हणजे एक वेगळे आमचे इलेक्शना पेक्षा फुडें लोकांनी कौल दिल्लो आसा. आनी आयज उसगांव म्हाका एक अभिमान आहा की एक बहुजन समाजाची एक महिला आयज फुडें सरल्या. एक गरीब घराण्याची एक सामान्य गरीब म्हणजे कष्ट करून शिकपी आनी शिकून वयर सरलेली एक महिला. आयज आमकां तुमी सगळ्या पत्रकारांक अभिमान आसूंक जाय की ह्या तरेची महिला बी नेतृत्व करूं शकता. तुमकां पयर सांगलें हांव आनी कांय वर्सां नेतृत्व करूं शकता, पूण लोक नेता जो आहा तो लोकूच तयार करता, हांव तयार करूं शकना. लोक आपल्या मनांतल्यान तयार एक नेतृत्व करता. कोणाक खबर तिचे भविश्यान कितें बरयलां तें, फाल्यां कितेंय तिचे भविश्य तिका व्हरूं शकता. हे लक्षांत तुमी घेवंक जाय की ह्या तरेचें नेतृत्व आयज फुडें सरल्या आनी म्हाका अभिमान आहा. आनी आयज हांव इवन ब्रह्मेशानंद स्वामीचे हांव आशिर्वाद आहाच आनी तेजे आशिर्वाद तिका आसचे. हांवें पयर बी सांगलें मिटिंगेक, हांव तिच्या घरा केन्ना गेलो तेन्ना ब्रह्मेशानंद स्वामीचो फोटो तिणें लावन दवरलेलो. पूण एक लक्षांत घ्या, हे भाऊसाहेब बांदोडकरान बहुजन समाजाचे चालू केल्ले ते हांवें परत रिवायव करपाचें काम केल्लें आसा. तो आवाज म्हाजो केन्ना कोणूय आसूं ते बंद करूंक शकचो ना. पहिल्यान पयली देवाच्या आशिर्वादांचो बाबाचो म्हाजा आशिर्वाद पडलो. पार्टीच्या सहकार्यान म्हाका ही तिकेट मेळ्ळी आणि हे इलेक्शन घडोवपा खातीर जेन्ना प्रचार चालू केलो तेन्ना एक कार्यकर्तो पंच शिंदे सर मेन म्हटल्यार आनी मागीर आमचे पंचायत बॉडी आसा, एक्स सरपंच आसा, पंच आसा, झेडपी आसा एक्स, तेज्यान बरोबर आमची सगळी माये मोगाची जनता ही सगळी म्हाज्या वांगडा रावली आणि हेंच्या सगळ्या सहकार्यान हेंच्या सगळ्या आशिर्वादान आयज हो म्हाजो जैत मेळ्ळा. आणि हो जैत हांव म्हाजो म्हणिनासतना आमच्या सगळ्यांचो जैत म्हणटा. आणि आमचे बाबाचे जे कितें विचार आसा ती प्रेरणा घेवन, ती ध्येय घेवन आमी काम करतली आणि आमच्या बाबाचें नांव वयर काडटली आणि पार्टीचें नांव वयर काडटली. इतलें सांगून
आमदार बी येऊन गेले खंय चुकलेचे दिसता तुमकां सीएमाची व्हिजिट जाली न्ही सीएमाची एक विजीट जाल्ली रिस्पॉन्स बरो आयलो दिगंबर आयले जाले म्हणजे कितें आसा पळय आमगेले न्यायामती वॉर्डांत पळय थंय आमी एब्सोल्यूट लीड मेळटा थंय कमी मेळटा म्हणजे हेजे वयल्यान कितें आसा खंय तरी गेम जाल्ली अशी दिसता काम झालं ना तेजेरच मातशें डिफरन्स जालें न्ही त्याच पॉयंटाचेर डिफरन्स जालो बट तुमगेले आनी खंय तरी काम करपाक फाटी चल्ले फाटी चल्ले एगेन्स्ट वोट हेचे खातीर काय वोट केले सत्यविजय दुसरं असेंब्ली इलेक्शनां रेडी असतात जातलो म्हणून दिले काय ना ते आमी कांय ते करना पार्टी कशें ठरत तेजेर आसता पण आयज आमी लास्ट टायम झॅडपी वोटींग जाल्ली पळय ती 4,300 कितें जाली पूण आमी ती हे वाडयल्या 1,000 आतां आमकां 5,700 सुमार जालें दिसता फिगर कितें जालें 5,555 5,555 म्हणजे आमी ती वोटींग वाडयल्या वोटींग वाडयलें म्हणजे तुका सपोर्ट करना हां वोटींग वाडयलें म्हाका सपोर्ट जायना तेच ते आमी आमचे खंय तरी म्हणजे आमच्याच ताणें खंय तरी हें केल्लें आसा गेम केल्ली की तुमच्यांनी तुजी गेम केली हय दॅट इज हांव कांयच सांगपाक शकना पूण कित्याक पार्टीन मागीर आमचे पोट दवरपाक जाय म्हणून आमी सांगतात आमच्यांनी लास्ट इलेक्शन आसतलें हे इलेक्शन लास्ट आसतलें डिपेंडेड ऑन पार्टी न्हू रिसंटली सीएम आयल्लो सीएम आपल्या भाशणान लोकांचेर तापिल्लो बी तुमी लास्ट टायम आमकां लोकसभा इलेक्शनाक वोट करूंक ना परत कम्युनल इश्यूजय जाता दवर्ली रुमडा सेन्सिटीव इश्यू सो लोकांनी तुमकां दिसता बीजेपी आसा म्हणून अशें जाता म्हणून तुमकां वोट करूंक ना अशें दिसता न्हू न्ही कितें आसा डेफिनेटली कितें आसा पळय थोडे लोटस म्हणटा की तुका थोडे एक्सेप्ट करना आनी जो एक नंबराचेर हात आशिल्लो तेवूय आमकां खुबशे मायनस जाले लोकांनी गेले आनी एक नंबराचेर हात घातला आमकां 3 नंबर आशिल्लो सत्यविजय म्हाका दिसता ओबीसी जावन मातशे प्रॉब्लेम जाले नाजाल्यार ते सदांच एक स्प्लीट जाताले ते जावना ओबीसी जावन स्प्लीट जावन मुस्लीम कॅन्डिडेट ना जाले हय हय तो एक मातशे तो एक हें जालो हय जेन्ना मुस्लीम आशिल्ले जाल्यार आमी हें जातालें तो एक फॅक्टर लागला रुमणामळ लीड आसा हय लीड आसा हय थंय 2,900 कितें वोटींग पडला रुमणामळ ते आमी लीड आसा मुस्लिमान मारला 20 पॉयंट प्रोग्राम कितें फर्स्ट टायम मुस्लिमांनी वोटींग केलां पूण आतां हांगा कितें जालें डिफरंस आमचेच जे आमचे वांगडा भाव हे करताले पळय तेणी फाटल्यान चोरी मारले 20 पॉयंट प्रोग्राम कितें जालें 21 ते लायामती कितें आसा एक्चुअली लायामती आमी एब्सोल्यूट लीड दिल्लेली ते म्हणजे 20 पॉयंट प्रोग्राम तेच ते आमचे बीजेपी लिडर आमचे जे बीजेपी लीड आसा पळय खंय तरी हे सीट आमी जिखोंक पावली कांदोली मामीन बरी लीड गेल्ल्या आमचो सरपंचाचो म्हाका फूल सपोर्ट मेळ्ळो प्लेस फर्नांदीस आणि लॉरी आमचो वॉर्ड मेंबर आणि एंटायर टीम कालांगूट पंचायत ऑल द वॉर्ड मेंबर्स आरपोरा नागवा शिकेरेम थँक्यू ईच अँड एव्हरीवन फॉर वोटिंग मी गॉड ब्लेस यू ऑल आज चड देव बरें करूं म्हणून स्वता आमचो MLA मायकल लोबो ताणें म्हाका एक्सटेंड सपोर्ट केला म्हणून ही सीट जिखपाक आणि गॉड इज ग्रेट आणि ऑल द बीजेपी कार्यकर्ताज गॉड ब्लेस यू ऑल थँक्यू Yes, we were trailing. Yeah, we were trailing. Yeah, but we were confident of the result. Yes, because of Kandoli. Yeah, because of Kandoli. Kandoli was the leading. Yeah. एक गजाल पयस जाल्यार हे सायड कलंगूट सगळे ट्रेल जाय दिसले आनी कांदोळे खातीर आयज तुमचो कॅन्डिडेट झेडपी जिखलेलो आसा We are very confident of our people of Kandolim because the work we have done in Kandolim, we have done so much work that I knew that 100% we'll give the lead and she'll win in Kalangut constituency. I have told it in the CM's meeting also that Kandolim will be the decision maker, highest lead, and it's come through. Yeah, thank you. Thank you. Kalangut, I don't know. really grateful. It was a great victory, a support from everyone. तुम्ही कितें म्हणला फर्स्ट राउंड there was a setback, but this setback आम्ही calculate केल्ले because a lot of like our voters which normally vote for us, the vote is little
shifted towards RG. This is the fact that we see on with the sheets that have come. But we knew that Kandolim was always a solid force behind us. So we had expected to be trailing, but we knew Kandolim will sweep the election. And Arpara Nagwa also gave us very good votes like how it was before. So with the support of all three together, we managed to get a victory for us. We are thankful to the people, our MLA, the Sarpanch, Blaze, Lori, Sandra, his entire team, Kalangut Panchayat, Arpara Nagwa Panchayat, and all the Karyakartas who worked very hard. It was a good election. Lot of candidates, 3 candidates, all 3 were all strong, and to come victorious is a very good thing. So with this same enthusiasm, I think, and MLA, not forgetting our MLA Michael Lobo, his backing and his support was crucial in securing this victory. Sorry? No, we had expected it first only because of feedback from the ground. When we do our calculation, I have also the calculations here. We have trailed at between 300 to 500 materials in the first round. So it was planned. But we knew Kandolim was rock solid and remained rock solid. आज सेकंड टाइम जे हांव इलेक्शनाक आमकां तिकेट दिल्ली मोगो पक्षाची पार्टी आमकां ताका हांव सगळ्यांक पयलीं मेन म्हळ्यार जी समिती आसा आमची मोगो पक्षाची ताका सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा तो विश्वासान म्हाका सेकंड टाइम एक तिकेट दिवन तेणी म्हणजे परत एक विश्वास दवरलो की कितें तरी करूं शकता म्हणून. दुसरी गोष्ट म्हणल्यार आज फाटले 10-12 दीस आमी काम करताले दर्म्यान टोटल 4 पंचायती सरपंच, माजी सरपंच, माजी झेडपी, माझी सगळे आजी सगळे सरपंच पंच आणि त्याच बरोबर आमचे बाब मिथिल ढवळकर आणि फुल माझे सांगात दिले म्हाका आणि भरपूर कार्यकर्ते अगो पक्षाचे त्यांचे तर्फे ही आज जी जीत आसा सगळ्यांका लीड आमकां 5087 जो रिकॉर्ड फाटलो 3500 आशिल्ली ती मातशी आज वाडली. हांव सॅटिस्फाय आहा कितले कार्यकर्त्यांनी बरें काम केलां, बरो सपोर्ट दिलो, ताका लागून ही जीत जाल्या. त्याच बरोबर आमचो आमदार बाब सुदीन ढवळकर सर ताका हांव थँक्यू म्हणटा. खूब आर्गां दिता कित्याक तेजो प्लॅन दुसरेच भाशेन आहलो म्हाका हांगासर बसून सांता क्रूज. दुसरें म्हणल्यार हांव तुमकां सांगूंक सोदतां सगळेच कामाक दुरांच्यान जायना दुडू करून आमकां जाय सॅक्रिफायस करून. सो आयज आमी विनींग जाल्यान पीपल पावर आरजी प्लॅन आमचो आमी जाय ते आमी लोकांची कामां पळयल्या आतां भोंवता त्या कॅम्पेनिंगाक. म्हाका चड उमेद हे लोकांचे आमच्या डोर टू डोर भोंवन तेंचे हुस्क्यान बरोवन आनी तांकां कितें आदार म्हजो जावं तो तितलोच तांकां दिवं. सगळ्यात इम्पॉर्टंट खंयचे दिसले तुमकां की बाबा हे पयलीं करपाक जाय काम? हय ओके, खंयचे दिसले? म्हणजे आमी पयलीं कितें करूंक जाय आसलोलें आयज आमचे आज डोर टू डोर आमी भोंवल्या न्हू लोकांचे थोडे इतले आमी हालत पळयल्या न्हू आजून हो जाणा उदकूच ना, लायट ना. हे एक्चुअली आमच्या कितले आदीं जावंक जाय आसलोलें आनी आमी गोंयकार आमी पयले राखूंक जाय. कितें हें आयज पासून आमच्या लोकांक मेळोंक ना तें म्हाका पयलें सॉर्ट आवट करूंक जाय सगळें. ओके, आनी व्हडले तें डेव्हलपमेंट आमचें न्हू आमच्या गोंयकारांक पळय कितें गरजेक हा आनी ती कितें ती तानेतर दुखेता तें गरज म्हाजी करपाक तांकां हांव फुडें सोदतां. ओके, रावंड वनान तुमकां वोट्स कमी आसले तेजे तुमकां कितें दिसतालें? ना आमकां सांगलेलें आमी जाणालो आमचें कॉन्फिडन्स आमचें सांताद्री कितें आहा पळय तें. सो आमकां म्हणलें थिंगा सांता क्रूज तुका आमी दवरता पूण ती मातशी नेक टू नेक फायट जातली म्हणून. सो आमी तितली भिवंक ना कित्याक आमचो सांताद्री सेकंड रावंड आहलो न्हू तेजेर आमकां खूब हें आहलें कॉन्फिडन्स आहलें आमी. तुम्ही सांगितले विनेश एकलो हा आता तू सगळ्यांचा गेला कितलो सपोर्ट? हय हांव आयज जिखला तें हांव जिखोंक ना आमचो सर बिरेशी जिखला. फर्स्ट ऑफ ऑल तो जिखलो आनी तेकाच लागून आयज हांव उबें रावलां. कित्याक ताजे तुमी चोयलां आसतलें तुमकां सांगची गरज ना पूण म्हाका तेजी इतली म्हाका तेजी बरें दिसता कित्याक आमच्या गोंयकारां पासत भावुरता आनी आमच्या गोंयकारांक घेवन भावुरता कळ्ळें. आनी सगळे कितेंकूच उलो माल तो आनी फाटीं रावना पयलो धांवता. बीजेपी MLA has got for the RG. We refute this allegation. We refuse this allegation. I think it's a sour comment. I think it's a very sour comment from an outgoing candidate. I think she shouldn't have said this thing. म्हाका दिसता जे भाशेन पयशाचो गैरवापर जाला सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन खास करून इन सांताक्रूज विलेज फ्रॉम सांताक्रूज Congress as well as BJP, it looks like they were both
working together to defeat our RGP candidates and to defeat MLA Viresh Borkar's candidate. So I think they should look at themselves in the mirror before putting any allegation on RGP candidate. मॅडम फर्स्ट राऊंडान शायनी हायड असली लीड असली आणि खंयच्या हितून चड वोट पडला तुमकां खंयच्या वाटेन? आमकां पडला लिडींग आमी गेले आमचे कुर्का शिगांव पालेम आमचे बातीम आमी लिडींग गेल्ले. सो वी आमी जिखले ऑलमोस्ट बाय 700 votes. वी हॅव डिफिटेड द काँग्रेस सिटींग झॅटी. सगळ्यांक खबर आहा ही जी एलायन्स ही तुटली ही हेच सिटाक लागून तुटली आणि आयज आरजीपीन दाखोवन दिल्या की वी वर राईट. दिस वॉज अ प्रेस्टिजियस बॅटल and RGP has managed to show the entire Congress in Goa that we can defeat anybody who stands against RG. Most important thing जे आम्ही दाखवून दिला की आमचे सांताक्रूजचे लोक आमचे गांवचे लोक हे फुडें सरले आयज चेंज जावपाक. जेन्ना आमी डोर टू डोर भोंवताले तेंच्यांनी एकूच सांगलेलें आमकां चेंज जाय, आमकां BJP नाका आनी आमकां काँग्रेसी नाका. सो जे 1500+ लोक आयज भायर सरले सांताक्रूज विलेजींतले तांकां आमी मोला काळच्यान आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा की तुमी तुमचो विश्वास आमचे कॅन्डिडेट एस्पेरांसाचेर दवरला आनी RGPचेर दवरला. जे लोकांनी जे आमी पळयला स्टार्टींग फर्स्ट राउंड जे लीड येयल्ले आमी जाणा की दीस वॉज स्विंग वोट्स म्हणजे जेन्ना आमी म्हणटा दिसार वोट्स दॅट आर परचेस्ड. आमी जाणा आमी भोंवले 2-3 दीस पयले बिफोर इलेक्शन जेन्ना पयशे वाडटाले तेन्ना फ्लायींग स्क्वॉडान काय करूंक ना. नथिंग वॉज डन. आमी भोंवताले तरी पूण ते जाले आनी आयज आमी दाखोवन दिला की मनी पॉवर कॅनॉट डिफीट RGP. इट इज द पीपल पॉवर हॅव वोटेड RGP इन सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे पांयांचे लोकांक शिड्डोना जे लोकांनी आमकां जो आमी फाटीर उरले ऑलमोस्ट बाय 1000 आमी ट्रेलिंग आहले इन सांताक्रूज. आमी आमचे पांयांचे लोकांनी शिड्डोनकारांनी आमचे कुर्काच्या भुरग्यांनी आमकां लिडींग दिलें आमकां जिखोवन हाडलें. बातीमचे खास करून आमचे बातीमचे जे लोक आहा तांकां देव बरें करूं म्हणटा. इट इज वन ऑफ द मोस्ट म्हाका दिसता एपिक विक्ट्रीज फॉर RGP इन ZP इलेक्शन. जे आमी फर्स्ट टायम वी आर कॉन्टेस्टिंग ऑन अ सिंबल. सो देव बरें करूं म्हणटा सगल्यांक जे लोकांनी आमचेर विश्वास दवरला तो. आनी वन मोर थिंग आमी उत्तर दिल्ले जे भाशेन आमचो MLA डेव्हलपमेंट करपाक भोंवता आनी फुडें सरता डोर टू डोर आमी आमचे उत्तर पाडटले. आमचे कॅन्डिडेट आफ्टर विनिंग इलेक्शन ऑलमोस्ट आफ्टर 1 month शी वील विजीट द प्लेसीस वेर शी हॅज गॉन. हे आमी उत्तर दिता म्हणजे दिता आमी हे उत्तर आमी पाडटले. वी वील नॉट बी एबसंट लायक प्रिवियस कॅन्डिडेट. जे लोक आयज म्हणटा द प्रिवियस कॅन्डिडेट वॉज एबसंट. आवर कॅन्डिडेट वील बी प्रेझंट इन ऑल द वॉर्ड्स ऑफ सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी. कौस्तुभ डॉक्टर ह्याच्याबरोबर 7 दिन अपक्ष जरी आमचा आमदार आसलो तरी दोघांची एकजूट करून एक मताने माझ्या असंख्य कार्यकर्त्यांनी माझे हितचिंतक आणि माझे आमदार स्पीकर हे जे भाऊ असा वल्लभ भाऊ असा यांच्या सगळे बिचोले अख्खी टीम अरुण नायक असा यांचे सगळ्यांच्या सहकार्यान आणि बिचोलेचे भारतीय जनता पार्टीचे जे टीम असा त्यांच्यानी प्रामाणिकपणे जरी ते सिटीन रावले असले आणि सिटीचे वोटर आले तरी त्यांनी प्रामाणिकपणे भारतीय जनता पार्टी काम केले असा आणि त्यांच्यानी आमचे जे संबंध 5वी पंचायतचे वोटर असा त्यांचे पयली धन्यवाद म्हणटा की वयस्क लोकांनी सुद्धा हेल्थ सारखे नसताना सुद्धा माझ्या प्रामाणिकपणाचे मत घालून प्रामाणिकपणान म्हाका निवडून दिल्लो असा. हेका लागून फाटल्याच्या ZPच्या अंडर जे कितें प्रोजेक्ट उरलेले असा किंवा त्यांनी प्रॉमिस केल्ले असा ते 100% हांव करपाचो प्रयत्न करतलो आणि हेका लागून फूल मुख्यमंत्र्याचे आणि आमच्या स्थानिक आमदाराचे पूर्ण सहकार्य असा. म्हाका इतकी म्हाका 100% गॅरंटी असा. हेका लागून वोटरांक हांव किंवा आमचे जे हितचिंतक तांकां खंयच हांव कमी लेखचो ना किंवा तांकां दुख्ख खंयच पावोवंक दिवचो ना. व्हडले विन जाल्लो आसा 461 वोट्सांनी. कितें सांगपाक सोदता? This is the start of
काँग्रेस स्वीप इन सालसेट आनी सालसेटी म्हाका दिसता आयज स्वीप करतले ऑल 9 सीट्स. ओके. येस आमदार आसन बीजेपी तरी पूण काँग्रेस हॅज वन बिकॉज काँग्रेसाचे जे लास्ट टायम डिवायड जाल्ले हे पावटी जावंक ना. काँग्रेस वर्कर्स वोटर्स आर इन काँग्रेस. राया गोवा पार्टी अलायन्स पार्टनर गोवा पार्टी इज लिडिंग. लेट्स सी इवन आय थिंक इट विल बी सालसेटीक बीजेपीक तुम्ही हे करता. काबार जाता काबार. ओके. डेनी कालजांतान देव बरें कर म्हणटा कित्याक स्ट्रॉंग बेज आमी बीजेपीचो उडयलो. डेनी कितल्या वर्सां उपरांत तुमी परत विन जाल्यात हांगा? सेकंड टाइम हांव विन जालां. आनी हांगा ही दवरली पंचायत आफ्टर पंचायत बरी टाप पंचायत किंवा तिंगान लीड मेळप ना तूं चोय बीजेपीच्या घरांक आमी शिंग मारलो आनी बीजेपी काबार गेल्या. पयलीं डिक्लेअर केल्या आनी चड मार्जीन जाता. पयलीं डिक्लेअर केल्या मातशें आनी चड म्हाजें वयतालें कित्याक शॉर्ट टायम 8 दिसांनी इलेक्शनाक कितको जावपा जाता इलेक्शन तरी पूण गावलो आनी आमचे बाबा ही टिकेट दिवपाची आमचे विस्वास दोन टिकेट दिलेली आनी बाबा विजयाक कालजान त्यान देव बरें कर म्हाज्या सपोर्टरांनी म्हाका खूब काम केलें. देव बरें कर म्हणटा बाबा. एलायन्स जाल्यार बऱ्या पडलें. एलायन्सान म्हाका बऱ्या पडलें आनी आमचे आरजीने कॅन्डिडेट गेलो ना आनी आमचे गोवा फॉरवर्डान कॅन्डिडेट गेलो ना आनी आमचे आम आदमी तेणी कॅन्डिडेट गेलो ना म्हणजे तूं चीत हे सगळे डेणी बरोबर रावले. बीजेपी इंडिपेंडंट सपोर्ट आता कशें ना इंडिपेंडंट बसलेले म्हाका फायदो आलो ना त्या वयर तिगांनी हिंदू आसलेले आनी हांवें क्रिश्चन आसलेलो म्हणटच तितून म्हाका जायतो फायदो जालो. I'm happy that people have shown trust in Bharatiya Janata Party. And Siddharth Rao Desai has been elected by a margin of more than 2,000. So I wish him in the next 5 years of his life. And as Bharatiya Janata Party candidate, we welcome him to develop the next 5 years in his ward. contested as independent. Okay, हांवें उणें 4,800 वोट काडले, नियरींग 5,000. आमकां डिफीट इल्लें जालें हाडपडलें आमी दाबोलीम कॉन्स्टिट्युन्सी सांकवाल पंचायतीन आमी जिखले. ओके, दो बीजेपी गेव सीएमान पर्सनली कॅम्पेन केलें, मोविनान कॅम्पेन केलें, बीजेपीन इकरा लाख लमाणी कॅम्पान निवडान दिले, तरी कांय इफेक्ट जावना तेजो. लमाणी कॅम्पान सकयल पार्ट आमी लीड येयली आनी वयर पार्ट आमी जस्ट मिस्ड बाय 32 वोट्स. आनी आमगे वर्करान डिटेन केले इलिगली, आमगे वर्करां ऑन पुलीस स्टेशनार बसोवपाक लागले आनी खूब त्रास केले. तरी आमी इतू वोट काडले, आमकां खंयचे कांयच्यान दिसना आमी पिड्यार जाले. आमगे आमी एसेंब्ली कॉन्स्टिट्युन्सी सांगवाल लागोत, आमकां चिकालीम लागोना. सो थिंग आमकां ग्रावंड लेवलाचे वर्कर नासलोले, कांय नासलोले. सो सीएमान कॅम्पेन कोन्न, मोविनान कॅम्पेन कोरून समज आमच्यान तांकां डिफीट करूंक जाता जाल्यार आय एम रियली प्राउड ऑफ माय बॉयज, माय टीम आनी माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स हू ऑल वर्क फॉर मी ऑन द ग्राउंड. ओके, विदाउट एनीथींग. आनी बरो लिडर कोण आसलो रे, आमगे सॉरी आमगे भुरगीं जे आसलोले, आमगे फ्रेंड सर्कल आसलो तेच लिडर आसलोले. आनी वीथ सच दिस थिंग आनी आमकां 7 दीस मेळ्ळे कॅम्पेन करपाक. समज
डायरेक्ट सांकवाल टू सांकवाल फायट जालो ते न्हू जो रिजल्ट तुमचो कितें मरे कितलो गिरीश कितले तें नांव घेवपा नाका म्हाका सगळे गाडी आसून आनी आमी हे गाडी रावना वी हॅव डिफिटेड द BJP इंडिपेंडंटली आनी काँग्रेसी म्हणटा थंय चोयन आमी खंय हाडवचेचे तेणी आमचे तांकां MP आसलो ते तांगे MLAs आसलो ते तरी ते हाफ देखून वोट काडून जालो ना जो हांवें काडलो ते स्टूड BJP विक्ट्री इज जस्ट दिस थिंग ते मवीन ना आनी दाबोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी नासलो ते न्हू वी वूड हॅव स्विफ्ट इट ओके आनी ते गव्हर्मेंट मेशिनरी पयशे उजार करून आमी इतू वोट काडप आनी 532 इज आन्सर फॉर द BJP तेच वोटान तेणी ते इकरे लाख प्रॉमीस केले दिवडांक 22 lakhs आनी तरी इतू लोक हांचे बरा रावलो आय डोंट एक्सेप्ट इट एज अ डिफीट वी हॅव वन इट ओके आनी मुखार असेंब्ली इलेक्शनां करता तुमकां कित्याक काँग्रेसी आमी खंय हाडवले ते चोय इंडिपेंडंटली लायक टू फ्रॉम द डीपेस्ट बॉटम ऑफ माय हार्ट लायक टू थँक द पीपल ऑफ द चिकालीम पंचायत स्पेशली दाबोलीम चिकालीम माय फ्रेंड्स इन चिकालीम मुगे कोण फ्रेंड म्हजे पासो असो ते हांबीश म्हजे बारा पळोवपी रावले आनी आमगे सांकवाडकार सगळे बिल्लां सामके इरिस्पेक्टीव ऑफ द सिंबल ते मारयान म्हूण मारयाना बारा उब रावले हांव तें काळजानसून देव बरें कर म्हणटा आनी हांव तेंचे पासो सदां उबो आसतलो एक राउंड आफ्टर completion of first round, Congress candidate lead by 755 votes. आणि सेकंड राउंड आता चालू आसा आणि माझ्या माहितीप्रमाणे साधारणशी आम्ही 1,500 पर्यंत लीड वयतले. टफ आशिल्ले इलेक्शन CM बी कांयच अवसर गावना CM सुद्दां ज्या बुथार CMान व्हडली पब्लीक मिटींग केल्ली त्या बुथाचेर काँग्रेस कॅन्डिडेट अरावंड 90 votes लीड आसा. तुम्ही प्रेस कॉन्फरन्स घेऊन सांगितले की तुम्हाला चॅलेंज कितें जालें चॅलेंज केल्ले आमकां बाबून चॅलेंज केली सो कांयच असर पडना तांचे उलट त्यांच्या चांगला टाईम चॅलेंजीक प्रत्युत्तर तूं कितें दिवपाक सोदता प्रत्युत्तर आता लोकांनी दिल्ले आसा. अरे जो जीता वही सिकंदर आणि उतर आणि ते तापट मारे इल्ले ते थिंगा कोट्यांनी बॅग घेन इल्ले पैसे घेन आणि चाय पिया समोसा खाया इतना चर्चा किया क्या हो गया कुछ नहीं हुआ उनको भेजा घर म्हणजे जे मतदारसंघात ज्या बुथाचेर मुखेलमंत्री येयल्लो त्या बुथार पासून आमी जिखले हितून दाखोवन दिता लोकांचो प्रेम जे काम आणि कर्तव्य जबाब संजू जे आमी ह्या मतदारसंघात केलेले आसा थोडेशे डायवर्ट करपाक जायती चर्चा जाल्ली आय वॉज कॉन्फिडंट अँड आफ्टर 15 years वी हॅव वन दीस सीट अँड वी आर कॉन्फिडंट दॅट द काँग्रेस पार्टी विल विन सेव्हरल मोर सीट. No, Achhe Din for the Congress and for Goenkar in 27 is definitely coming. But for Achhe Din, all of us should also realize and identify where we have failed, what failed us, why we failed, who were the elements, internal, external, whoever, they need to be basically chalked out, checked systematically. And आमकां confidence हा आज लोक या BJP सरकारा विरुद्ध आसा कितले पैसे दिवं कितले दुडू दिवं कितली धमकी दिवं लोक भायर सरलेले आसा अगेन्स्ट दीस गव्हर्मेंट अँड वी विल मेक शुअर दॅट 27 वी विन दीस द स्टेट ऑफ गोवा अंडर ग्रँड ऑपोजिशन आहे. गोवा म्हणटे मेन हे गोंयकारा पासून गोवा जायच एकठांय जाले जाल्यार हे मुखार आमी 27 विल विन इट हँड्स डावन. कुडचड्यार अमित पाटकर तुमचे प्रेसिडेंट आसा आनी कुडचड्यार तुमची सीट पडिल्ली आसा कशें पळयता तुमी? No, definitely wherever we have lost, Amit Patkar himself has travelled all across the state. His role as party president is to travel all across the state. So definitely whatever needs to be done in the interest of the Congress party will be done. We need to introspect. Let the results come. Personally, I believe what happened in Kurcharem, he would possibly be better to explain. But we are confident that all the seats that we are winning with good majority. आणि आज लोकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा they have basically shown जे आमचे मध्ये डिवायड करपाक सोदताले थोडेशे हे अजेंडा घेवन they have given them a briefing. तरी बाबा तूं काँग्रेस आनी गोवा बोर्ड अलायन्स केल्ले आसा आनी खंय तरी तुमकां चेअरमॅन करपाक खंय तरी आबाय सपोर्ट लागले 2 कॅन्डिडेट लागले तुमी आबा सपोर्ट घेतले. No, 100% ऑपोजिशन आहाय आमी रुलिंगा नाही ऑपोजिशना बांका बसप ओ रुलिंगा बसप मत बसोवन फायट ना. ऑपोजिशना मध्ये जरी तो लोकांनी मॅन्डेट दिल्या जाल्यार सगळे जे पड कितें करपाक जाय ऑपोजिशन पार्टी आमी एकठांय जावन ह्या BJPच्या विरोध करपाक जाय.
आमदार बी येऊन गेले खंय चुकलेशें दिसता तुमकां सीएमाची विजीट जाली न्ही सीएमाची एक विजीट जाल्ली रिस्पॉन्स बरो आयलो दिगंबर आयले जाले म्हणजे कितें आसा पळय आमगेले न्यायामती वॉर्डांत पळय थंय आमी एब्सोल्यूट लीड मेळटा थंय कमी मेळटा म्हणजे हेजे वयल्यान कितें आसा खंय तरी गेम जाल्ले अशें दिसता काम झालं ना तेजेरच मातशें डिफरन्स जालें न्ही त्याच पॉयंटाचेर डिफरन्स जालो बट तुमगेले आनी खंय तरी काम करपाक फाटी चल्ले फाटी चल्ले एगेन्स्ट वोट हेचे खातीर सत्यविजय दुसरं असेंब्ली इलेक्शना रेडी असतो बटलो म्हणून दिले काय ना ते आमी कांय ते करना पार्टी कशें ठरत तेजेर आसता पूण आयज आमी लास्ट टायम झॅडपी वोटींग जाल्ली पळय ती 4,300 कितें जाली पूण आमी ती हे वाडयल्या 1000 आतां आमकां 5,700 सुमार जाले फिगर कितें जाली 5,555 5,555 म्हणजे आमी ते वोटींग वाडयल्या वोटिंग वाडयलें म्हणजे तुका सपोर्ट केला हां वोटिंग वाडयलें म्हाका सपोर्ट जायना तेच ते आमी आमचे खंय तरी म्हणजे आमच्याच ताणें खंय तरी हें केल्लें आसा गेम केल्लें आसा एक्सेप्ट की तुमच्यांनी तुजी गेम केली हय दॅट इज हांव कांयच सांगपाक शकना पूण कित्याक पार्टीन मागीर आमचे पोट दवरपाक जाय म्हणून आमी सांगता आमच्यांनी लास्ट इलेक्शन आसतलें हे इलेक्शन लास्ट आसतलें डिपेंडेड ऑन पार्टी न्हू रिसंटली सीएम आयल्लो सीएम आपल्या भाशणान लोकांचेर तापिल्लो बी तुमी लास्ट टायम आमकां लोकसभा इलेक्शनाक वोट करूंक ना परत कम्युनल इश्यूजय जाता दावर्ली रुमडाम सेन्सिटीव इश्यू सो लोकांनी तुमकां दिसता बीजेपी आसा म्हणून अशें जाता म्हणून तुमकां वोट करूंक ना अशें दिसता न्हू न्ही कितें आसा डेफिनेटली कितें आसा पळय थोडे लोटस म्हणटकीर तुका थोडे एक्सेप्ट करना आनी जो एक नंबराचेर हात आशिल्लो तेवूय आमकां खुबशे मायनस जाले लोकांनी गेले आनी एक नंबराचेर हात घातला आमकां 3 नंबर आशिल्लो सत्यविजय म्हाका दिसता ओबीसी जावन मातशे प्रॉब्लेम जाले नाजाल्यार ते सदांच एक स्प्लीट जाताले ते जावना ओबीसी जावन स्प्लीट जावन मुस्लीम कॅन्डिडेट ना जाले हय तो एक मातशें तो एक हें जालो जेन्ना मुस्लीम आशिल्ले जाल्यार आमी हें जातालें तो एक फॅक्टर लागला रुमडामळ लीड आसा हय लीड आसा थंय 2,900 कितें वोटींग पडला रुमडामळ ते आमी लीड आसा मुस्लिमान मारला 20 पॉयंट प्रोग्राम कितें फर्स्ट टायम मुस्लिमांनी वोटींग केलां पूण आतां हांगा कितें जालें डिफरंस आमचेच जे आमचे वांगडा भाव हें करताले पळय तेणी फाटल्यान चोरी मारले 20 पॉयंट प्रोग्राम कितें जालें 21 ते लायामती कितें आसा एक्चुअली लायामती आमी एब्सोल्यूट लीड धरलेली ते म्हणजे 20 पॉयंट प्रोग्राम तेच ते आमचे बीजेपी लिडर आमचे जे बीजेपी लीड आसा पळय खंय तरी हें हे सीट आमी जिखोंक पावली कांदोलीम आमी बरी लीड गेल्ल्या आमचो सरपंचाचो म्हाका फूल सपोर्ट मेळ्ळो प्लेस फर्नांदीस आनी लॉरी आमचो वॉर्ड मेंबर आनी एंटायर टीम कालांगूट पंचायत ऑल द वॉर्ड मेंबर्स आरपोरा नागवा शिकेरेम थँक्यू ईच अँड एवरी वन फॉर वोटींग मी गॉड ब्लेस यू ऑल आज चड देव बरें करूं म्हणून स्वता आमचो MLA मायकल लोबो ताणें म्हाका एक्सटेंड सपोर्ट केला म्हणून ही सीट जिखपाक आणि गॉड इज ग्रेट आणि ऑल द बीजेपी कार्यकर्ताज गॉड ब्लेस यू ऑल थँक्यू First round, you were sure of the victory also. Yes, we were. Country, you were trailing. Yeah, we were trailing. Yeah, but still you were confident of the victory. Yes, we were confident. Yeah, because of Kandolim was a leading. Yeah. एक गजाल पयत जाल्यार हे सायड कलंगूट सगळे ट्रेल जाय दिसले आणि कांदोळे खातीर आयज तुमचो कॅन्डिडेट झेडपी जिखलेलो आसा We are very confident of our people of Kandolim because the work we have done in Kandolim.
We have done so much work that I knew that 100% will give the lead and she'll win in Kalangut constituency. I have told it in the CM's meeting also that Kandolim will be the decision maker, highest lead. And it's come through. Yeah, thank you. Thank you. Kalangut, I don't know. Really grateful. It was a great victory, a support from everyone. तुम्ही कितें म्हणला like first round there was a setback, but this setback आम्ही calculate केल्ले because a lot of like our voters which normally vote for us, the vote has little shifted towards RG. This is the fact that we see on the sheets that have come. But we knew that Kandolim was always our solid force behind us. So we expected to be trailing, but we knew Kandolim will sweep the election. And Arpara Nagwa also gave us very good votes like how it was before. So with the support of all three together, we managed to get a victory. We are thankful to the people, our MLA, the Sarpanch, Blaze, Lori, Sandra, his entire team, Kalangut Panchayat, Arpara Nagwa Panchayat, and all the Karyakartas who worked very hard. It was a good election. Lot of candidates, 3 candidates, all 3 were all strong, and to come victorious is a very good thing. So with this same enthusiasm, I think, and MLA, not forgetting our MLA Michael Lobo, his backing and his support was crucial in securing this victory. Sorry? No, we had expected it first only because of feedback from the ground. When we do our calculation, I have also the calculations here. We have trailed at between 300 to 500 materials in the first round. So it was planned. But we knew Kandolim was rock solid and remained rock solid. आज सेकंड टाइम जे हांव इलेक्शनाक आमकां तिकेट दिल्ली मोगो पक्षाची पार्टी आमकां ताका हांव सगळ्यांक पयलीं मेन म्हळ्यार जी समिती आसा आमची मोगो पक्षाची ताका सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा तो विश्वासान म्हाका सेकंड टाइम एक तिकेट दिवन तेणी म्हजे परत एक विश्वास दवरलो की कितें तरी करूं शकता म्हणून. दुसरी गोष्ट म्हणल्यार आज फाटले 10-12 दीस आमी काम करताले प्रचारा दरम्यान टोटल 4 पंचायती सरपंच, माजी सरपंच, माजी झेडपी, माझी सगळे आजी सगळे सरपंच पंच आणि त्याच बरोबर आमचे बाब निखिल ढवळकर आणि फुल माझे सांगात दिले म्हाका आणि भरपूर कार्यकर्ते अगो पक्षाचे त्यांचे तर्फे ही आज जी जीत आसा सरांका लीड आमकां 5087 जो रिकॉर्ड फाटलो 3500 आशिल्ली ती मातशी आज वाडली. हांव सॅटिस्फाय आहा कितले कार्यकर्त्यांनी बरें काम केलां, बरो सपोर्ट दिलो, ताका लागून ही जीत जाली. त्याच बरोबर आमचो आमदार बाब सुदीन ढवळकर सर ताका हांव थँक्यू म्हणटा. खूब आर्गां दिता कित्याक तेजो प्लॅन दुसरेच भाशेन आहलो म्हाका हांगासर बसून सांता क्रूज. दुसरें म्हणल्यार हांव तुमकां सांगूंक सोदतां सगळेच कामां दुरांच्यान जायना दुडू करून आमकां जाय सॅक्रिफायस करून. सो आयज आमी विनींग जाल्यान पीपल पावर आरजी प्लॅन आमचो आमी जाय ते आमी लोकांची कामां पळयल्या आतां भोंवता तेंच्या कॅम्पेनिंगाक. म्हाका चड उमेद हे लोकांचे आमच्या डोर टू डोर भोंवन तेंच्या हुस्क्यान बरोवन आनी तांकां कितें आदार म्हजो जावं तो तितलोच तांकां दिवं. सगळ्यात इम्पॉर्टंट खंयचे दिसले तुमकां की बाबा हे पयलीं करपाक जाय काम? हय ओके, खंयचे दिसले? म्हणजे आमी पयलीं कितें करूंक जाय आसलोलें आयज आमचे डोर टू डोर आमी भोंवल्या न्हू लोकांचे थोडे इतले आमी हालत पळयल्या न्हू आजून हो जाणा उदकूच ना, लायट ना. हे एक्चुअली आमच्या कितले आदीं जावंक जाय आसलोलें आनी आमी गोंयकार आमी पयले राखूंक जाय. कितें हें आयज पासून आमच्या लोकांक मेळोंक ना तें म्हाका पयलें सॉर्ट आवट करूंक जाय सगळें. ओके, आनी व्हडले डेव्हलपमेंट आमचें न्हू आमच्या गोंयकारांक पडे कितें गरजेक हा आनी ती कितें ती तानेतर दुखेता तें गरज म्हाजी करपाक तांकां हांव फुडें सोदतां. ओके, रावंड वनान तुमकां वोट्स कमी आसले तेजे तुमकां कितें दिसतालें? ना आमकां सांगलेलें आमी जाणालो आमचें कॉन्फिडन्स आमचें सांताद्री कितें आहा पळय तें. सो आमकां म्हणलें थिंगा सांता क्रूज तुका आमी दवरता पूण ती मातशी नेक टू नेक फायट जातली म्हणून. सो आमी तितली भिवंक ना
कितें आमचें स्वातंत्र्य सेकंड रावंड आहलो न्हू तेजेर आमकां खूब हें आहलें कॉन्फिडन्स जाल्लें आमकां. तुम्ही सांगितले विनेश एकलो हा आता तू सांगायचा गेला कितलो सपोर्ट हय हांव आयज जिखला ते हांव जिखोंक ना आमचो सर बिरेशी जिखला फर्स्ट ऑफ ऑल तो जिखलो आनी तेकाच लागून आयज हांव उबें रावलां कित्याक ताजे तुमी चोयलां आसतलें तुमकां सांगची गरज ना पूण म्हाका तेजी इतली म्हाका तेजी बरें दिसता कित्याक तो आमच्या गोंयकारां पासत भावुरता आनी आमच्या गोंयकारांक घेवन भावुरता कळ्ळें आनी सगळे कित्याकूच उलो माल तो आनी फाटीं रावना पयलो धांवता. BJP MLA has worked for the RG. We refute this allegation. Hoy. We refuse this allegation. I think it's a sour comment. Yeah, I think it's a very sour comment from an outgoing candidate. I think she shouldn't have said this thing. म्हाका दिसता जे भाशेन पयशाचो गैरवापर जाला सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन खास करून इन सांताक्रूज विलेज फ्रॉम सांताक्रूज Congress as well as BJP, it looks like they were both working together to defeat our RGP candidate and to defeat MLA Vireshis Borkar's AMC candidate. So I think they should look at themselves in the mirror before putting any allegations on RGP candidate. मॅडम फर्स्ट राऊंडान शायनी हायड असली लीड असली आणि खंयच्या हितून चड वोट पडला तुमकां खंयच्या वाटेन? आमकां पडला लिडींग आमी गेले आमचे कुर्का सिगांव पालेम आमचे बातीम आमी लिडींग गेल्ले सो वी आमी जिखले ऑलमोस्ट बाय 700 votes. वी हॅव डिफिटेड द काँग्रेस सिटींग झॅपी. सगळ्यांक खबर आहा ही जी एलायन्स ही तुटली ही हेच सिटाक लागून तुटली आनी आयज आरजीपीन दाखोवन दिल्या की we were right. This was a prestigious battle and RGP has managed to show the entire Congress in Goa that we can defeat anybody who stands against RG. Most important thing जे आम्ही दाखवून दिला की आमचे सांताक्रूजचे लोक आमचे गांवचे लोक हे फुडें सरले आयज चेंज जावपाक. जेन्ना आमी डोर टू डोर भोंवताले तेंच्यांनी एकूच सांगलेलें आमकां चेंज जाय आमकां BJP नाका आनी आमकां काँग्रेसी नाका. सो जे 1500+ लोक आयज भायर सरले सांताक्रूज विलेजींतले तांकां आमी मोला काळच्यान आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा की तुमी तुमचो विश्वास आमचे कॅन्डिडेट एस्पेरांसाचेर दवरला आनी RGPचेर दवरला. जे लोकांनी जे आमी पळयला स्टार्टींग फर्स्ट राउंड जे लीड येयल्ले आमी जाणा की दीस वॉज स्विंग वोट्स पूण जेन्ना आमी म्हणटा दिसार वोट्स दॅट आर परचेस्ड आमी जाणा आमी भोंवले 2-3 दीस पयले बिफोर इलेक्शन जेन्ना पयशे वाडटाले तेन्ना फ्लायींग स्क्वॉडान काय करूंक ना नथींग वॉज डन. आमी भोंवताले तरी पूण ते जाले आनी आयज आमी दाखोवन दिला की मनी पॉवर कॅनॉट डिफीट RGP. इट इज द पीपल पॉवर हॅव वोटेड RGP इन सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे पांयांचे लोकांक शिड्डो ना जे लोकांनी आमकां जो आमी फाटीर उरले ऑलमोस्ट बाय 1000 आमी ट्रेलिंग आहले इन सांताक्रूज. आमी आमचे पांयांचे लोकांनी शिड्डोनकारांनी आमचे कुर्काचे भुरग्यांनी आमकां लिडींग दिलें आमकां जिखोवन हाडलें. बातीमचे खास करून आमचे बातीमचे जे लोक आहा तांकां देव बरें करूं म्हणटा. इट इज वन ऑफ द मोस्ट म्हाका दिसता एपिक विक्ट्रीज फॉर RGP इन ZP इलेक्शन जे आमी फर्स्ट टायम वी आर कॉन्टेस्टिंग ऑन अ सिंबल. सो देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक जे लोकांनी आमचेर विश्वास दवरला तो. आनी वन मोर थिंग आमी उत्तर दिल्ले जे भाशेन आमचो MLA डेव्हलपमेंट करपाक भोंवता आनी फुडें सरता डोर टू डोर आमी आमचें उत्तर पाडटले. आमचे कॅन्डिडेट आफ्टर विनिंग इलेक्शन ऑलमोस्ट आफ्टर 1 month शी वील विजीट द प्लेसीस वेर शी हॅज गॉन. हे आमी उत्तर दिता म्हणजे दिता आमी हे उत्तर आमी पाडटले. वी वील नॉट बी एबसंट लायक प्रिवियस कॅन्डिडेट. जे लोक आयज म्हणटा द प्रिवियस कॅन्डिडेट वॉज एबसंट. Our candidate will be present in all the wards of Santa Cruz constituency. तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. भारतीय जनता पार्टी का कस्तूर डॉक्टर ह्याच्याबरोबर 7 दिन अपक्ष जरी आमचो आमदार आसलो तरी दोघांची एकजूट करून एक मतांनी माझ्या असंख्य कार्यकर्त्यांनी माझे हितचिंतक आणि माझे आमदार स्पीकर
हे जे भाऊ आसा वल्लभ भाऊ आसा यांच्या सगळे बिचोले अख्खी टीम अरुण नायक आसा यांचे सगळ्यांच्या सहकार्यान आणि बिचोलेचे भारतीय जनता पार्टीचे जे टीम आसा त्यांच्यानी प्रामाणिकपणे जरी ते सिटीन रावले असले आणि सिटीचे वोटर आसले तरी त्यांनी प्रामाणिकपणे भारतीय जनता पार्टीत काम केले आसा आणि त्यांच्यानी आमचे जे संबंध 5वी पंचायतचे वोटर आसा यांचे पयली धन्यवाद म्हणटा की वयस्क लोकांनी सुद्धा हेल्थ सारखे नसताना सुद्धा माझ्या प्रामाणिकपणाचेर मत घालून प्रामाणिकपणान म्हाका निवडून दिल्लो आसा. हेका लागून फाटल्याच्या झेडपीच्या अंडर जे कितें प्रोजेक्ट उरलेले आसा किंवा त्यांनी प्रॉमिस केल्ले आसा ते 100% हांव करपाचो प्रयत्न करतलो आणि हेका लागून फूल मुख्यमंत्र्याचे आणि आमच्या स्थानिक आमदाराचे पूर्ण सहकार्य आसा म्हाका. इतकी म्हाका 100% गॅरंटी आसा. हेका लागून वोटरांक हांव किंवा आमचे जे हितचिंतक तांकां खंयच हांव कमी लेखचो ना किंवा तांकां दुख्ख खंयच पावोवंक दिवचो ना. समीक्षा नायक यांचो विजय, भारतीय जनता पक्षाचो विजय, देशाचे प्रधानमंत्रीची विचारधाराचो विषय, आमच्या गोंय राज्यात आमचे अध्यक्ष मुख्यमंत्रीचो विजय आणि त्याचबरोबर लोकांचो विजय, आमचे सगळे कार्यकर्त्यांचो विजय आणि बहुजन समाजाचो विजय. बहुजन समाजाचो नारो आम्ही सोडचे ना. हे बहुजन समाजाचे कॅन्डिडेट आणि हे बहुजन समाजाचो आवाज जो उठला तुम्ही पळयतले की बहुजन समाजाचे हांवें जे कितें सांगला ते 99% पर्यंत प्रत्येक मतदारसंघात जे खंय हांवें नेतृत्व केल्लें आसा एकान एक कॅन्डिडेट जिखपाक लागल्या आणि एक हा की कित्याक सामान्य जनतेचो एक विकास आणि एक सामान्य एक टीचर एक शिकलेली कॅन्डिडेट बहुजन समाजाची आयज फुडें सरले. आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक हांव हात जोडून त्यांचे अक्षरशः हांव आभार व्यक्त करता की त्यांच्या कार्यामुळे आम्ही या तरेचो रिझल्ट हाडू शकले. आयज तुम्ही होंडा पळयात की आम्ही थंय 10,500 लीड घेऊन आम्ही जिखल्या. केरी बी 10,000 वयर वयतली अँड इवन आयचो नगरगांव बी 10,000 वयर आम्ही काडपाक जाय अशें दिसता म्हाका. आनी उसगांव बी जो रिझल्ट आयला फाटले पेक्षा बरो रिझल्ट एफावट आयला आनी बरें ओवरऑल पळोवंक गेल्यार की आमचे 4 सीट गोंयांत 1, 2, 3, 4 आसतले अशें म्हाका दिसता की त्या वातावरण आनी हें वातावरण परत मिडियाक सांगता हांव. एक विश्वजीत राणेचें न्हू तें एक कार्यकर्तो जो भारतीय जनता पार्टीचो आहा तेणी जे कार्य केलें तेणी जे देशाचे प्रधानमंत्री विचारधारा गांवांनी घरोघरी हात कश्ट करून भोंवल्या. आणि त्याचबरोबर एक लक्षात घ्या की तुम्हीच एक लक्षात घ्या मिडिया जे आहा एक समीक्षा नायक आयज फुडें सरले आमचे सगळे कार्यकर्त्याचे एक कॉन्ट्रिब्युशन आणि एक लक्षात घ्या की एक बुथाचेर ती फाटीना उसगांवचे सगळ्या बुथाचेर ती लिडिंगा म्हणजे सगळ्या लोकांनी आमकां मतदान दिल्लो आसा. आमचो हिंदू भाव आसूं आमचो क्रिस्तांव भाव आसूं आनी हिंदू भाव आसूं सगळ्या लोकांनी आमकां एक वेगळ्या तरेचो एक मॅन्डेट दिल्लो आसा आनी तेजेर जबाबदारी बी वाडटा की बाबा आमदारांक कितें शब्द दिला ते पाळपाची गरज आहा. पक्षांच्या आदाराचेर खंय कितें हांवें सांगलां लोकांक ते करपाची गरज आहा. पूण मिडियाक हांव इतलें सांगूंक सोदतां आमी आमचे क्लीन कॅम्पेन आमी चलयलें. बहुजन समाजाचे नेतृत्व घेवन आमी फुडें सरले. आमचे मुद्दे तुमच्या फुड्यान ऑलरेडी आहा परत तेजेर हांव उलयना. आनी त्याच बरोबर एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय की आमी कोणाचेर टिका करूंक ना. आमी कितें करतले आमचे विचार कितें आहा ते लोकां मदीं व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी केल्लो आसा. तुम्ही खूप इमोशनल दिसले येतना वांगडा. इमोशनल हात नाही कित्याक इमोशनल जातलो कारण माझे कार्यकर्ते आहा समीक्षा आहा अशे बी कांय परिस्थिती घडल्यो ह्या तरेचे लोक वयर सकयल कांय गोष्टी करतात. त्याच बरोबर आमच्या कार्यकर्त्यांनी आमचो बालेकिल्लो एकदम एक वेगळ्या तरेन धरून आमी प्रत्येका कडेन आमी वचपाचो प्रयत्न केलो. तुमकां पयर बी सांगलें हांव फादरा कडेन बी गेलो तेजो आशिर्वाद बी मागला. आमचे मुस्लीम भाव कडेन गेलो जमातीचे बी हांवें आशिर्वाद मागले. आमचे हिंदू भाव आनी सगळ्यांचे घरोघरी आमी वचून आमच्या कार्यकर्त्यांनी मतदान मागपाचो इमोशनल जातलो. ह्या तरेची लीड तुमी पळयल्यार तुमी पत्रकार करता खंयच्या जिल्हा परिशद इलेक्शनान ह्या तरेचे व्हडले लीड 10,000, 10,500, 12,000ची आमी उलयता अपेक्षा करता. म्हणजे एक वेगळे आमचे इलेक्शना पेक्षा फुडें लोकांनी कौल दिल्लो आसा. आनी आयज उसगांव म्हाका एक अभिमान आहा की एक बहुजन समाजाची एक महिला आयज फुडें सरल्या. एक गरीब घराण्याची एक सामान्य गरीब म्हणजे कष्ट करून शिकपी आनी शिकून वयर सरलेली एक महिला. आयज आमकां तुमी सगळे पत्रकारांक अभिमान आसूंक जाय की ह्या तरेची महिला बी नेतृत्व करूं शकता. तुमकां पयर सांगलें हांव आनी कांय वर्सां नेतृत्व करूं शकता पूण लोक नेता जो आहा तो लोकूच तयार करता. हांव तयार करूं शकना. लोक आपल्या मनांतल्यान तयार एक नेतृत्व करता. कोणाक खबर तिचे भविश्यान कितें बरयलां तें फाल्यां कितेंय तिचे भविश्य तिका व्हरूं शकता. हे लक्षांत तुमी घेवंक जाय की ह्या तरेचें नेतृत्व आयज फुडें सरल्या. आनी म्हाका अभिमान आहा
आनी आयज हांव इवन ब्रह्मेशानंद स्वामीचे हांव आशिर्वाद आहाच आनी तेजे आशिर्वाद तिका आसचे. हांवें पयर बी सांगलें मिटिंगेक, हांव तिच्या घरा केन्ना गेलो तेन्ना ब्रह्मेशानंद स्वामीचो फोटो तिणें लावन दवरलेलो. पूण एक लक्षात घ्या, हे भाऊसाहेब बांदोडकरान बहुजन समाजाचे चालू केल्ले ते हांवें परत रिवायव करपाचें काम केल्लें आसा. तो आवाज म्हाजो केन्ना कोणूय आसूं ते बंद करूं शकचो ना. पहिल्यान पयली देवाच्या आशिर्वादांचून बाबाचो म्हाजे आशिर्वाद पडलो. पार्टीच्या सहकार्यान म्हाका ही तिकेट मेळ्ळी आणि हे इलेक्शन घडोवपा खातीर जेन्ना प्रचार सुरू केलो तेन्ना एक कार्यकर्तो पंच शिंदे सर मेन म्हटल्यार आणि मागीर आमचे पंचायत बॉडी आसा, एक्स सरपंच आसा, पंच आसा, झेडपी आसा एक्स, तेज्यान बरोबर आमची सगळी माये मोगाची जनता ही सगळी म्हाज्या वांगडा रावली आणि हेंच्या सगळ्या सहकार्यान हेंच्या सगळ्या आशिर्वादान आयज हो म्हाजो जैत मेळ्ळा. आणि हो जैत हांव म्हाजो म्हणिनासतना आमच्या सगळ्यांचो जैत म्हणटा आणि आमचे बाबाचे जे कितें विचार आसा ती प्रेरणा घेवन ती ध्येय घेवन आमी काम करतली आणि आमच्या बाबाचें नांव वयर काडटली आणि पार्टीचें नांव वयर काडटली. इतलें सांगून व्हडले विन जाल्लो आसा 461 वोट्सांनी. कितें सांगपा सोदता? This is the start of Congress sweep in Salsette. And Salsette म्हाका दिसता I sweep करतले. All 9 seats. ओके. Yes. See, आमदार आसन BJP तरी पूण काँग्रेस has won. Because काँग्रेसाचे जे लास्ट टाइम डिवायड जाल्ले हे पावटी जावंक ना. काँग्रेस वर्कर्स voters have in Congress. Raya, Goa Forward is alliance partner. Goa Forward is leading. Let's see. Even I think it will be. सांगसेटीक बीजेपीक तुमी हे करता. खबर जाता खबर. ओके. Yes. बेनी कालजांतान देव बरें कर म्हणटा, कित्याक स्ट्रॉंग बेज आमी बीजेपीचो उडयलो. बेनी कितल्या वर्सां उपरांत तुमी परत विन जाल्यात हांगा? सेकंड टाइम विन जाला. आणि हांगा ही दवरली पंचायत आफ्टर पंचायत बरी टाप पंचायत किंवा तिंगा लीड मेळप ना तूं चोय. बीजेपीच्या घरांक आमी शिंग मारलो उगडायचो आणि बीजेपी काबार केल्या. पयलीं डिक्लेअर केल्या आणि चड मार्जिन जाता. पयलीं डिक्लेअर केल्या मातशें आनी चड म्हाजें मेळटालें, कित्याक शॉर्ट टायम 8 दिसांनी इलेक्शनाक कितको जावपा जाता इलेक्शन. तरी पूण धांवलो आनी आमचे बाबाक ही तिकेट दिवपाची आनी आमचे विस्वास दोन तिकेट दिलेली. आनी बाबा विजयाक काल जामकान देव बरें कर. म्हाज्या सपोर्टरांनी म्हाका खूब काम केलें. देव बरें कर म्हणटा बाबा. एलायन्स जाल्यार बऱ्या पडलें. एलायन्सान म्हाका बऱ्या पडलें आनी आमचे आरजीने कॅन्डिडेट गेलो ना आनी आमचे गोवा फॉर्वर्डान कॅन्डिडेट गेलो ना आनी आमचे आम आदमी तेणी कॅन्डिडेट गेलो ना. म्हणजे तूं चीत हे सगळे तेणी बरोबर रावले. बीजेपी इंडिपेंडंट सपोर्ट करता आता कशें ना इंडिपेंडंट बसलेले म्हाका फायदो आलो ना. त्या वयर तिगांनी हिंदू आसलेले आनी हांवें क्रिश्चन आसलेलो म्हणटच तितून म्हाका जायतो फायदो जालो. I'm happy that people have shown trust in Bharatiya Janata Party. And Siddharth Rao Desai has been elected by a margin of more than 2,000. So I wish him all the best in the
in the next 10 years, 5 years of his life. And as Bharatiya Janata Party candidate, we welcome him to develop the next 5 years in his ward. आणि एक दिसता की आम्ही जी गोष्टी जसे आम्ही एक्सपेक्टेड काल बसलेले जे आमच्या हितू भितर सो जे एक्सपेक्टेड वोट आशिल्ले तशें पडला हे दाखोवन दिता की लोक जे आसा कितें आसा की दे हॅव तूं घरान वच ना घरा वचनाका लोक डिसायड आपणाचें मत कोणाक मारता तें पयलीं डिसायड करता आमचे जे ऑपोजीट कॅन्डिडेट आशिल्ले घरान पावना थँक्यू घरान पावनासतना तांकां वोटां पावली सो खुबशे ज्यो गोष्टी जाता पॉलिटिक्सान इलेक्शनाक हेजेर विचार खूब आमकां करूंक पडटले पूण आय एम हॅपी आज सिद्धार्थ बाब गांवस देसाय हो जिखून येयलो सगळे आमचे पंच सदस्य जे वाठारांनी काम केले आमचे कार्यकर्ते वाट केले काम केले तांकां सगळ्या मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच आमी फुडें काम करून आमी बाकीचे इलेक्शनां अशेंच लढटले एक खऱ्यांनी सांगता तुका एक आमची जी आज विजय आसा तो सगळो कलेक्टिव्ह आमच्या सगळ्यांचो म्हाका दिसता टीम वर्क जे आमी आसा आज हांव भारतीय जनता पक्षाक आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे आमचे अध्यक्ष दामू नायक आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे सगळे आमचे कार्यकर्त्यांक आमच्या आमदार निलेश बाब काब्राल जे आमचे घराघराक आमच्या भोवले आमचे बरोबर इतले कॅम्पेनिंग जाता आसतना आमचो अध्यक्ष मनोज बाब जेणे इतले एफर्ट्स घेतले म्हाका दिसता टोटल हे सांबाळपाचे आमदाराचे आनीक आमच्या मनोज बाबान सगळे टोटल सांबाळ्या जितले म्हाजे कार्यकर्ते पळोवपाक मेळटात जितले भुरगे सगळे आमचे बरोबर आयज आसा ते खरें मन भरावन वता की इतले अशे अनएक्सपेक्टेड म्हळ्यार आमी सांगपाक शकना की इतले आमकां वोटींग जाता आसलें म्हणून खऱ्यांनी मनांतल्यान हांव सगळ्या कार्यकर्त्याक आमच्या तिनूय पंचायतीच्या मेंबराक आनी प्रत्येक कार्यकर्त्याक प्रत्येक लोकांक आमच्या देव बरें करूं म्हणटा की तुमी इतलो विश्वास जो दवरलो आमच्या काम जे केल्लें आमी आनी काम आमी करपाचें आमी जे सांगलें ते एक उतराचेर आमचो विश्वास दवरून इतली भरघोस मतांनी आमकां निवडून हाडल्या बद्दल हांव सगळ्यांक मनांतल्यान आभारी आसा परतून एकदां आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या गोंय प्रदेशाक सगळ्यांक हांव मनांतल्यान आभारी आसा देव बरें करूं. लीड मेळटा तुम्ही लास्ट टाइम कमी लीड मेळ्ळी आतां लीड मेळ्ळी ही लीड आमी एक्सपेक्ट आमी फाटीफुडी केल्ली आमी केल्ले आमचे सगळ्याचे कलेक्टिव्ह एफर्ट हांव एकट्याचे म्हणना आमचे आमदार आसात आमचे पंच मेंबर आसात सगळ्याचे कलेक्टिव्ह एफर्ट जितले आमी काम केल्ले जे आमी म्हाका दिसता आमी काम लोकां खातीर केल्ले आनी आमी काम जे केल्ले त्या कामाच्या हितून आमी फुडें गेल्ले की इलेक्शन जे आमी केलां ते लोकांक आमी केल्ली कामाक आमी दाखोवपाक गेल्ले आमी कोणाकूच दुसऱ्याचे अशें तशें उलयनासतना आमी कितें केलां ते लोकां मुखार दवरले आनी तो विश्वास जो लोकांनी आसा तो आमचेर आज दवरलो आसा आनी येणारे आमी काम कितें करतले तेंय सांगलें आसा तो एक विश्वास आमचेर दवरून आमकां लोकांनी इतली भरघोस मतांनी निवडून हाडले आसा. मनोज तुगे फर्स्ट इलेक्शन एज अ प्रेसिडेंट मंडळ अध्यक्ष जाल्ले कशें दिसता तुका खूब बरें दिसता की आयज हांव पयले सुवातेर आमच्या नवनिर्वाचित ZP20 सेल्डेमाक सिद्धार्थ गांव तेका भारतीय जनता पार्टीच्या मंडळाच्या वतीन हांव तेका परबीत जावं तशेंच आमचे आमदार निलेश बाब काब्राल दीस रात आमचे बरोबर भोंवले आनी ह्या विजयाचो मोठे शिल्पकार तेय आशिल्ले म्हाजे सगळे बूथ अध्यक्ष 21 बूथ अध्यक्ष आहे बुथावल्या सगळ्या अध्यक्षांक पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा तशेंच तिनूय पंचायतीचे सरपंच डेप्युटी सरपंच पंच मेंबर आनी विसरना आसतना सगळे आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे मोठे कार्यकर्ते उत्साहान फाटले 20 दीस आमचे बरोबर दीस रात भोंवले आनी हो विजय आमकां एक पलीकडे पार करून दिला आनी म्हाजे पयलेच फाटी इलेक्शन आशिल्लें एज अ अध्यक्ष म्हणून हांव पयले सुवातेर सगळे आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते मना पासून देव बरें करूं सर ही सेमी फायनल
विजय सरदेसाय आमगे सर तेगे पार्टींतल्यान हांव जिखलें आनी थँक्यू व्हेरी मच फॉर दिस आनी सगळ्या लोकांक हांव काळजांतल्यान कितें आसा काम बी कशें करून करपाक इलेक्शन टफ आशिल्लें तुका राय भितर तुका काय कॅन्डिडेट बी दुसरो टफ आशिल्लो खूप काम आशिल्लें म्हाका सगळे लोकांच्या घरांनी भोंवन आनी सगळ्याचे प्रश्न हांवें आयकिल्ले आनी सगळ्या लोकांनी म्हाका बरें एप्रिशिएट केलें पण नान सिंबल आसलो म्हूण बऱ्याक पडलो तुका होय माय सिंबल विजया 9 कॅन्डिडेट जातिल्ले तातूंत भितर विनींग फर्स्ट टू जाल्ले तातूंत कशें दिसता फर्स्ट कॅन्डिडेट विनींग जालो विजया सायडीचा आय एम व्हेरी हॅप्पी बिकॉज ऑफ सर आनी जनतेक सांगपाक कितें सोदता पब्लिकाक लोकांक सगळ्याक देव बरें करूं म्हणटा तेंच्यांनी म्हाका इतली वोटांनी जिखून हाडले As she says, praise the Lord. We also praise the Lord. And I thank the people. लोकांक BJPच्या सरकाराचेर जो राग आशिल्लो वो चॅनलायज करपाक आमी यशस्वी जाली आमी व्हडली अशी मॅजीक काय केली पुणून रायचे लोक BJP बरोबर ना BJPन सपोर्ट केल्लो कॅन्डिडेट फ्री आयिल्लो हे क्लियर कट BJP करपाक जाय की डिवायड एंड रूल चलचे ना आनी काँग्रेसीक लेसन म्हणटे अशें की नंबर 2 आहा तो आमचोच तो कॅन्डिडेट फुडले खेपे जर एक जाले तर खूब वोटांनी जिखूंक जाता हो एक जावप आनी बेगीन एक जावप हें गरजेचें हें लेट जें जाता पळय काँग्रेसीचें दुयेंस तें हेच वर्सान वचूं म्हणून हांव देवा कडेन मागता विजय बाब जिल्हा पंचायतीक पावस नाही कितलीशे वर्सां जिल्हा पंचायत घडीक सो तुमकां आमकां 27 आमचो सरकार दी आमी RDA म्हणतो डिपार्टमेंट डिसबँड करतात आनी RDA डिपार्टमेंटाचे पावर्स आनी ताचे फंड्स डायवर्ट करून जिल्ल्याक दितात दीस इज मेकिंग जिल्ला एक्च्युअल एम्पावर आमचो सरकार जर 27 आयलो जाल्यार हो आमचो ही आमची प्रॉमीस आहा जिल्ला लोकांक आज BJPचे इतले जिल्ला जिखल्या तांकां विचार तांची पावर कितें तांची पावर तांकां कदंगांक दिवपाची वो आनी कितें तें बाग घालपाचें बाग घालपा खातीर इतलो त्रास घेवना आमी तांकां खरें पावर्स दिवपाक जाय प्लॅनिंगाचे गांवांचे डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट म्हणून तो मॉडल हाडूंक जाय आनी हाडटले तर जाल्यार तांकां पावर मेळूंक जाय अंडर द 73rd कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट हो पावर आमी दितले श्री विजय सरदेसाय इज अ प्री पोल अलायन्स पार्टनर पयलेंय सांगलां आतांय सांगता सो it is very important that Vijay is with the Congress. And I congratulate for getting this, opening the account in Raya. Amche Dawali jikla, and it looks like it's going to be a clean sweep in Salsette. सपोर्ट असतो त्यांचं ते सुद्धा माझ्याबरोबर डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाक भोवल्ले आसा आणि कोणाचो मेजर सिग्निफिकंट सपोर्ट तुमकां सपोर्ट माझ्या पंचायतीचो तशेंच आमचे पालये कोरगांव आमचे हरमल केरी हांगाचे असा भावांचो सपोर्ट आसा राधिका एका सायडीन 2 आमदार एक आजी माजी आमदारय आसलो आणि इतलो विरोध आसून सुद्धा तुम्ही निवडून आयले कितें एक्झॅक्टली सांगपाक सोदता कोणाचो विजय असो कार्यकर्त्यांचो विजय मतदारांचो विजय किंवा जे सत्ते विरोधान पडलेली अशी मतां अशी कितें आसा काय कितें ना हो विजय सगळो माझ्या कार्यकर्त्यांचो कित्याक तेंच्यांनी खूब त्रास घेतलेलो ह्याच्या खातीर ह्या इलेक्शना खातीर खूब त्रास घेतलेलो आमच्या बरोबर कित्याक आमच्या बरोबर कोणच व्हडले दिग्गज आमच्या बरोबर नासले किंवा आमी खंयची कोपरी मिटींग सुद्दां घेवंक ना कारण मुख्यमंत्री सुद्धा ह्या मतदारसंघात तुमच्या विरोधान उभे असलेले आणि ते असताना सुद्धा तुम्ही निवडून आयल्यात सो कार्यकर्त्यांक म्हणजे कोरगाव पंचायत म्हणू शकता तर एंटायर तुमच्या बरोबर रावली त्याच्या संदर्भात थोडेसे सांगा हय
फूल आमची एंटायर पंचायत आमच्या बरोबर असली आणि तेकाच लागून आणि सगळे जे वोटर्स जेंच्यानी आमकां सपोर्ट केलो तांकां लागून आमी निवडून येयले. तुमकां मतदान करपाक कितें कारण तुमकां दिसता लोकांनी तुमकां कित्याक मतदान मतदान तेंचे फुडें डेव्हलपमेंट तेची सेवा करच्या खातीर तेंच्यांनी म्हाका निवडून काडलेले आसा. काहीतरी अनहॅपीनेस आसलें अनहॅपीनेस मातशें जी आमी रिगार्डिंग मार्जिन कोणाच्या माझ्या विरोधात कोणाच्या ना आमी केन्नाच कोणाच्या विरोधात उलोवंक ना पण ना. लोकांचे कितें हें आसलें देवर अगेन्स्ट द पार्टी रुलींग पार्टी अशें कितें दिसलें पार्टी अगेन्स्ट अशें ना हां म्हणजे तांकां दिसताली की जी तेंची कामां उरल्या खंय तरी पेंडिंग बी उरल्या ती हांवें फुडें सरून मागीर निवडून येवन करपाची. पालये गांव तुजो दोनूय आमदार पेडणे मतदारसंघाचो आणि मांद्र्याचो कामां करतात अशें तुमकां दिसता. तेंचे कॅन्डिडेट आसले युतीचे आणि तुमकां लोकांनी बहुमतान निवडून दिले. पालये गांव तुजो पालये देवूय तुमचो संबंध गांवूय म्हटल्यार तुमचो पालयेकर तुमचे सरनेम ताचो तुमकां कितपरे फायदो जालो? खूब फायदो जाला कित्याक आमी मुळांतली पालयांची आनी ते सगळे भावांनी भयणींनी मेळून आमकां मतदान करून फुडें काडला जातालें. केरी गांव तुमच्या बरोबर कसो काय कितें रावलो फाटल्यान? कारण केरी आतां पर्यंत आमदार जिताचो आणि खुद्द पार्सेकराचो किंवा बीजेपीच्या सायडीन आसलेलो तुमच्या बरोबर कशें कितें रावलें? आमच्या बरोबर आसा तेंचो सपोर्ट आसा पूण मे बी कोणाक वयल्यान प्रेशरायज बी केलें जाल्यार तेंच्यांनी एक वेळ खंय तरी कमी मार्जिनान आमी येयले आसतली. कोरगांवचे एकूण 3 उमेदवार आसले आणि तुम्ही आता काउंटिंग पळयलें तुमकां कोरगांवचो कितको सपोर्ट बरोबर सुद्दां आमकां बरो सपोर्ट आसलो. बरो म्हणजे कंपॅरेटिव्ह 60, 70, 80% कोरगांव 50-60%. 60%. ओके म्हणजे कोरगांव तुझ्या बरोबर रावले म्हणून तुझी जीत ही फायनल जाल्ली. येस पंचायत येस ओके म्हणून झालं आशीर्वादांनी तेंच्यांनी मे बी छुपा पाठिंबा छुपा पाठिंबा पार्सेकर सरांचो छुपा आसलो. पाठिंबा असो ना ओपन तेंच्यांनी म्हाका सांगलेलें सायलंट पाठिंबा तेंच्यांनी म्हाका सांगलेलें तुम्ही आता तुम्ही स्वतः नाव घेतलं पार्सेकर तेच सरांचे न्हू तेंचो आशीर्वाद आसलो म्हाज्या फाटल्यान. व्हेरी गुड. खंय तरी हेल्प करू इनडायरेक्टली त्यांची मतां तुमकां पडली अशें म्हणपाचें आहा तुमकां असू शकता तशें. असू शकता. व्हेरी गुड थँक्यू व्हेरी मच. खंडाळा अपक्ष उमेदवार म्हणून हांव निवडणुकीर सुनील धर्मा जल्मी आयज जो विजय जाल्लो आसा संपूर्ण बेतकी खंडाळाच्या मतदारसंघांनी हो विजय आयज लोकांक जनते मुखार दाखोवन दिल्लो आसा आनी हो जो विजय आसा पुराय परिवर्तनाचो विजय आसा. जे परिवर्तन जे लोक बेतकी खांडोळाचे लोक तुरेन वाट पळयताले आनी शहाजनान ओडोवपाक कठीण आशिल्लें शहाजनान जे कितें आशिल्लें आयज लोकांनी आयज जनतेन दाखयल्लें आसा बेतकी खांडोळा मतदारसंघात आनी जे म्हाजे बरोबर आशिल्ले सगळे कार्यकर्ते जे कोण मानाय न्हू जे स्वाभिमानी आनी अभिमानी कार्यकर्ते जे आसा जे आयज ताट मानेन आयज भायर सरलेले आसा आनी तेणी आयज दाखोवन दिलेले आसा बेतकी खांडोळा मतदारसंघात पुराय पिरोळ मतदारसंघात आयज संपूर्ण वाठारासून म्हाका तेको मेळ्ळो आनी आयज हो विजय सगळो आसा तो पिरोळ मतदारसंघाचो विजय आसा. सो तुझ्या तो विकास कामाच्या दृष्टिकोनांतल्यान काम जावं जाय सो कितें जो विकास कामां ज्या वेळाचेर आमी कॅम्पेनिंगाक लोकांक एश्युरन्स दिल्ली ती फुलफील करपाक हांव सगळ्या म्हाज्या मतदारांक घेवन फुडें वतलो. म्हाजे वांगडी आशिल्ले सगळे पंच सदस्य पंचायत सरपंच सगळ्यांक घेवन फुडें वचून तेंची कामां फुलफील करपा खातीर. आतां पळय युवक सामके तुका सामके आशेन आयल्या तुज्या बरोबर त्या युवका खातीर कितें करतलो? युवकां खातीर म्हाजे खूब तेंच्या खातीर म्हाजें स्पेशली तेंकां जॉब्स क्रिएट करपाचें हेंवूय म्हाजें काम चालू आसलें. थोडे लोक वेवसायिकाक वयतले वेवसाय खातीर तेंकां वेवसायीक खातीर बुस्टिंग करपाचें हेंवूय म्हाजें तेंच्या खातीर चालू आसलें काम. आतां तूं इंडिपेंडंट म्हणून आयला फुडलो कितें आसतलो प्लॅनिंग? फुडलो प्लॅनिंग मागीर लोकां बरोबर बसून रावन चिंतून डिसायड करतलो. कारण आयज मतदारांनी म्हाका इंडिपेंडंट निवडून करून दिल्लेलो आसा. मतदारांक विश्वासान घेवन फुडलें डिसिजन घेवपाक लागता. एमजीपीन तुमकां सपोर्ट केल्लो काय म्हणटा एका इलेक्शना ह्या? म्हाका सगळ्या पक्षाचो सपोर्ट आशिल्लो. सगळे म्हाजे फ्रेंड सर्कल मित्र मंडळाचो सपोर्ट मोठ्या संख्येन म्हाका लागलो. सुनील भामकरचा I had contested as independent. Okay, हांवें उणें 4,800 वोट काडले, नियरींग 5,000. आमकां डिफीट इल्लें जालें हाडकोळ्ळे आमी दापोलीम कॉन्स्टिट्युन्सी सांकवाल पंचायतीन आमी जिखले. ओके, दो बीजेपी सीएमान पर्सनली कॅम्पेन केलें, मोविनान कॅम्पेन केलें, बीजेपीन 1 लाख लमाणी कॅम्पान निवडान दिले तरी कांय इफेक्ट जावना तेजो.
लमाणी कॅम्पान सकयल पार्ट आमी लीड येयली आनी वयर पार्ट वी जस्ट मिस्ड बाय 32 votes. आनी आमगे वर्करान डिटेन केले इलिगली. आमगे वर्करां ऑन पुलीस स्टेशनार बसोवपाक लागले आनी खूब त्रास केले. तरी आमी इतू वोट काडले आमकां खंयच्या कांयच्यान दिसना आमी पिड्यार जाले. आमगे ते आमगे एसेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी सांगपाक लागोत आमकां चिकालीम लागोना. सो थिंग आमकां ग्रावंड लेवलाचे वर्कर नासलोले कांय नासलोले. सो सीएमान कॅम्पेन करून नविनान कॅम्पेन करून समज आमच्यान तांकां डिफीट करून जाता जाल्यार आय एम रियली प्राऊड ऑफ माय बॉयज माय टीम आनी माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स हू ऑल वर्क फॉर मी ऑन द ग्राउंड. ओके विदाउट एनीथींग. आनी बरो लिडर कोण आसलो रे आमगे सगळे आमगे भुरगीं जे आसलोले आमगे फ्रेंड सर्कल आसलो तेच लिडर आसलोले. आनी वीथ सच दिस थिंग आनी आमकां 7 दीस मेळ्ळे कॅम्पेन करपाक. समज डायरेक्ट सांकवाल टू सांकवाल फायट जालो ते न्हू रिजल्ट तुमचो कितें मरे कितलो गिरीश ते नांव घेवपा नाका म्हाका सगळे गाडी आसतना आनी आमी हे गाडयेन रावना. वी हॅव डिफिटेड द BJP इंडिपेंडंटली. आनी काँग्रेसी म्हणटा थंय चोयन आमी खंय आंडोवचेचे तेणी आमचे तांकां MP आसलोले तेंगे MLAs आसलोले तरी ते कडेन हाफ देखून वोट काडूंक जालना जो हांवें काडलो. ते स्टूड BJP विक्ट्री इज जस्ट दिस थिंग. ते मवीन ना आनी दाबोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी नासलोली न्हू वी वूड हॅव स्वीप्ड इट. ओके आनी ते गव्हर्मेंट मेशिनरी पयशे उजार करून आमी इतू वोट काडप आनी 532 इज आन्सर फॉर द BJP. तेच वोटान तेणी ते इकरे लाख प्रॉमीस केले दिवडांक 22 lakhs आनी तरी इतू लोक आमचे बरा रावलो. आय डोंट एक्सेप्ट इट एज अ डिफीट. वी हॅव वन इट. ओके आनी मुखार एसेंब्ली इलेक्शनाक व्हरता तुमकां कित्याक काँग्रेसी आमी खंय आंडोवले तेचो इंडिपेंडंटली. लायक टू फ्रॉम द डीपस्ट बॉटम ऑफ माय हार्ट लायक टू थँक द पीपल ऑफ द चिकालीम पंचायत स्पेशली दाबोलीम चिकालीम माय फ्रेंड्स इन चिकालीम. मुगे कोण फ्रेंड म्हजे पासो असो ते हांबीश म्हजे बारा पळोवपी रावले आनी आमगे सांकवाडकार सगळे बिल्ला सामके इरिस्पेक्टीव ऑफ द सिंबल ते मारयान म्हूण मारयाना मारा उप रावले. हांव काळजांसून देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव तेंचे पासो सदां उबो आसतलो. After completion of first round, Congress candidate lead by 755 votes. And second round आता चालू आसा आनी म्हाज्या म्हायती प्रमाणे सादारणशी आमी 1,500 पर्यंत लीड वयतले. कितें टफ आशिल्ले इलेक्शन CM बी कांयच अस्सार जावना. CM सुद्दां ज्या बुथार CMान व्हडली पब्लीक मिटींग केल्ली त्या बुथाचेर काँग्रेस कॅन्डिडेट अरावंड 90 votes लीड आसा. तुम्ही प्रेस कॉन्फरन्स घेऊन सांगितले की मग चॅलेंज केली कितें जालें चॅलेंज केल्ले आमकां बाबून चॅलेंज केली. सो कांयच असर पडना तांचे उलट तांचेच अंगलट आयले. चॅलेंजीक प्रत्युत्तर तूं कितें दिवपाक सोदता? प्रत्युत्तर आतां लोकांनी दिल्लें आसा. अरे जो जीता वही सिकंदर आनी उतर आनी तेका पट सापट मरे येयल्ले ते थिंगा कोट्यांनी बॅग घेन येयल्ले पयशे घेन आणि चाय पिया समोसा खाया इतना चर्चा किया क्या हो गया? कुछ नहीं हुआ. उनको भेजा घर. म्हणजे जे मतदारसंघात ज्या बुथाचेर मुखेलमंत्री येयल्लो त्या बुथार पासून आमी जिखले. हितून दाखोवन दिता लोकांचो प्रेम जे काम आणि कर्तव्य जबाब संजू जे आमी ह्या मतदारसंघात केलेले आसा थोडेशे डायवर्ट करपाक जायती चर्चा जाल्ली. आय वॉज कॉन्फिडंट अँड आफ्टर 15 years वी हॅव वन दिस सीट and we are confident that the Congress party will win several more seats. Do you see Achhe Din in the coming 420 election for the Congress? No, Achhe Din for the Congress and for Goenkar in 27 is definitely coming. But for Achhe Din, all of us should also realize and identify where we have failed, what failed us, why we failed, who were the elements, internal, external, whoever, they need to be basically chalked out, checked systematically. And आमकां कॉन्फिडन्स आहा आज लोक या BJP सरकारा विरुद्ध आसा. कितले पयशे दिवं कितले दुडू दिवं कितली धमकी दिवं लोक भायर सरलेले आसा अगेन्स्ट दीस गव्हर्मेंट. एंड वी विल मेक शुअर दॅट 27 वी विन दीस द स्टेट ऑफ गोवा अंडर ग्रँड ऑपोजिशन. गोवा म्हणटे मेन हे गोंयकारा पासून गोवा जायच एकठांय जाले जाल्यार हे मुखार आमी 27 विल विन इट हँड्स डावन. कुडचड्यार अमित पाटकर तुमचे प्रेसिडेंट आसा कुडचड्यार तुमची सीट पडिल्ली आसा कशें पळयता? No, definitely wherever we have lost
Amit Patkar himself has traveled all across the state. His role as party president is to travel all across the state. So definitely whatever needs to be done in the interest of the Congress party will be done. We need to introspect. Let the results come. Personally, I believe what happened in Kurchorem, he would possibly be better to explain. But we are confident that all the seats that we are winning with good majority. आणि आज लोकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा, they have basically shown जे आमचे मदें डिवायड करपाक सोदताले थोडेशे हे अजेंडा घेवन they have given them a briefing. तरी बाबा तूं काँग्रेस आनी गोवा बोर्ड एलायन्स चल्ला आसा आनी खंय तरी तुमकां चेअरमॅन करपाक खंय तरी आबायक सपोर्ट लागले, 2 कॅन्डिडेट लागले, तुमी आबा सपोर्ट घेतले. No, 100% ऑपोजिशन आहाय आमी, रुलिंगा नाही. ऑपोजिशना बांका बसप ओ रुलिंगा बसप, मत बसोवन फायद ना. ऑपोजिशनामध्ये जरी तो लोकांनी मॅन्डेट दिल्या जाल्यार सगळे जे पड कितें करपाक जाय ऑपोजिशन पार्टी आमी एकठांय जावन ह्या बीजेपीच्या विरोध करपाक जाय. आमदार बी येऊन गेले खंय चुकले सीएमाची व्हिजिट जाली न्ही सीएमाची विजीट जाल्ली रिस्पॉन्स बरो आयलो दिगंबर आयले खंयचे कोण मिस्टेक केली जाले म्हणजे कितें पळय आमगेले न्यायामती वॉर्डात पळय थंय आमी एब्सोल्यूट लीड मेळटा थंय कमी मेळटा हाजे वयल्यान कितें आसा खंय तरी गेम जाल्ले अशें दिसता. काम जालें ना तुमच्याच कडांनी तुमचोच सपोर्ट करून तेजेरच मातशें डिफरन्स जालें न्ही तें त्याच पॉयंटाचेर डिफरन्स जालें. बट तुमगेले आनी खंय तरी काम करपाक फाटी चल्ले फाटी चल्ले एगेन्स्ट वोट हेचे खातीर सत्यविजय दुसरं असेंब्ली इलेक्शना रेडी असतो दिले काय ना ते आमी कांय ते करना पार्टी कशें ठरत तेजेर आसता. पूण आयज आमी लास्ट टायम झॅडपी वोटींग जाल्ली पळय ती 4,300 कितें जाली पूण आमी ती हे वाडयल्या 1000 आतां आमकां 5,700 सुमार जाले फिगर कितले 5,555 5,555 म्हणजे आमी ते वोटींग वाडयल्या मेळ्ळें. वोटींग वाडयलें म्हणजे तुका सपोर्ट जालें ना हां वोटींग वाडयलें म्हाका सपोर्ट जायना तेच ते आमी आमचे खंय तरी म्हणजे आमच्याच तरी खंय तरी हें केल्लें आसा गेम केल्ली आसा. एक्सेप्ट करता की तुमच्यांनी तुजी गेम केली हय दॅट इज हांव कांयच सांगपाक शकना पूण कित्याक पार्टीन मागीर आमचे पोट दवरपाक जाय म्हणून आमी सांगता आमच्यांनी लास्ट इलेक्शन आसतलें हे इलेक्शन लास्ट आसतलें म्हणजे डिपेंडेड ऑन पार्टी न्हू. रिसंटली सीएम आयल्लो सीएम आपल्या भाशणान लोकांचेर तापिल्लो बी तुमी लास्ट टायम आमकां लोकसभा इलेक्शनाक वोट करूंक ना परत कम्युनल इश्यूजय जाता दावर्ली रुमडाम सेन्सिटीव इश्यू सो लोकांनी तुमकां दिसता बीजेपी आसा म्हणून अशें जाता म्हणून तुमकां वोट करूंक ना अशें दिसता न्ही कितें आसा डेफिनेटली कितें आसा पळय थोडे लोटस म्हणटकीर तुका थोडे एक्सेप्ट करना आनी जो 1 नंबराचेर हात आशिल्लो तेवूय आमकां खुबशे मायनस जाले. लोकांनी गेले आनी 1 नंबराचेर हात घातला आमकां 3 नंबर आशिल्लो. सत्यविजय म्हाका दिसता ओबीसी जावन मातशे प्रॉब्लेम जाले नाजाल्यार ते सदांच एक स्प्लीट जाताले ते जावना ओबीसी जावन स्प्लीट जावन मुस्लीम कॅन्डिडेट ना जाले हय तो एक मातशें तो एक हें जालो हय जेन्ना मुस्लीम आशिल्ले जाल्यार आमी हें जाता तो एक फॅक्टर लागला. रुमणामळ लीड आसा हय लीड आसा थंय 2,900 कितें वोटींग पडला रुमणामळ ते आमी लीड आसा मुस्लिमान मारला 20 पॉयंट प्रोग्राम फर्स्ट टायम मुस्लिमांनी वोटींग केलां पूण आतां हांगा कितें जालें डिफरंस आमचेच जे आमचे वांगडा भाव हें करताले पळय तेणी फाटल्यान चोरी मारले. 20 पॉयंट प्रोग्राम कितें जालें 21 लायामती कितें आसा एक्चुअली लायामती आमी एब्सोल्यूट लीड धरलेली 20 पॉयंट प्रोग्राम तेच ते आमचे बीजेपी लिडर आमचे जे बीजेपी लीड आसा पळय खंय तरी हें हे सीट आमी जिखोंक पावली कांदोली मामीन बरी लीड गेल्ल्या
आमचो सरपंचाचो म्हाका फुल सपोर्ट मेळ्ळो आपले सनांदीस आणि लॉरी आमचो वॉर्ड मेंबर आणि एंटायर टीम कालांगूट पंचायत ऑल द वॉर्ड मेंबर्स आरपोरा नागवा शिकेरेम थँक यू ईच अँड एव्हरीवन फॉर वोटिंग मी गॉड ब्लेस यू ऑल. आज चड देव बरें करूं म्हणून स्वता आमचो MLA मायकल लोबो ताणें म्हाका एक्सटेंड सपोर्ट केला म्हणून ही सीट जिखपाक आणि गॉड इज ग्रेट आणि ऑल द BJP कार्यकर्ताज गॉड ब्लेस यू ऑल. थँक्यू. First round, you were sure of the victory also. Yes, we were. Country, you were trailing. Yeah, we were trailing. Yeah, but you were confident of the victory. Yes, because of we were confident. Yeah, because of Kandolim. Kandolim was the leading. Yeah. एक गजाल पळयत जाल्यार हे सायडीक कलंगूट सगळे ट्रेल जाय दिसले आनी कांदोळे खातीर आयज तुमचो कॅन्डिडेट ZP जिखलेलो आसा. We are very confident of our people of Kandolim because the work we have done in Kandolim, we have done so much work that I knew that 100% will give the lead and she'll win in Kalangut constituency. I have told it in the CM's meeting also that Kandolim will be the decision maker, highest lead, and it's come through. Yeah, thank you. Thank you. Kalangut, I don't know. We are really grateful. It was a great victory, a support from everyone. तुम्ही कितें म्हणला first round there was a setback, but this setback आम्ही calculate केल्ले because a lot of like our voters which normally vote for us, the vote has little shifted towards RG. This is the fact that we see on with the sheets that have come. But we knew that Kandolim was always our solid force behind us. So we had expected to be trailing, but we knew Kandolim will sweep the election. And Arpara Nagwa also gave us very good votes like how it was before. So with the support of all three together, we managed to get a victory for us. We are thankful to the people, our MLA, the Sarpanch, Blaze, Lori, Sandra, his entire team, Kalangut Panchayat, Arpara Nagwa Panchayat, and all the Karyakartas who worked very hard. It was a good election. Lot of candidates, 3 candidates, all 3 were all strong, and to come victorious is a very good thing. So with this same enthusiasm, I think, and MLA, not forgetting our MLA Michael Lobo, his backing and his support was crucial in securing this victory. Sorry? No, we had expected it first only because of feedback from the ground. When we do our calculation, I have also the calculations here. We have trailed at between 300 to 500 materials in the first round. So it was planned. But we knew Kandolim was rock solid and remained rock solid. आज सेकंड टाइम जे हांव इलेक्शनाक आमकां तिकेट दिल्ली दोगो पक्षाची पार्टीन आमकां ताका हांव सगळ्यांक पयलीं मेन म्हळ्यार जी समिती आसा आमची दोगो पक्षाची ताका सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. जो विश्वासान म्हाका सेकंड टाइम तिकेट दिवन तेणी म्हजे परत एक विश्वास दवरलो की कितें तरी करूं शकता म्हणून. दुसरी गोष्ट म्हणल्यार आज फाटले 10-12 दीस आमी काम करताले प्रचारा दरम्यान टोटल 4 पंचायती सरपंच, माजी सरपंच, माजी ZP, माजी सगळे आजी सगळे सरपंच पंच आणि त्याच बरोबर आमचे बाब मिथिल ढवळकर आणि फूल आधी सांगात दिली म्हाका आणि भरपूर कार्यकर्ते दोगो पक्षाचे त्यांचे तर्फे ही आज जी जीत आसा सरांचा लीड आमकां 5087 जो रिकॉर्ड फाटलो 3500 आशिल्ली ती मातशी आज वाडली. हांव सॅटिस्फाय आहा कितले कार्यकर्त्यांनी बरें काम केलां, बरो सपोर्ट दिलो, ताका लागून ही जीत जाल्या. त्याच बरोबर आमचो आमदार बाब सुदीन ढवळकर सर ताका हांव थँक्यू म्हणटा. खूब आर्गां दिता कित्याक तेजो प्लॅन दुसरेच भाशेन आहलो म्हाका हांगासर बसून सांता करून. दुसरें म्हणल्यार हांव तुमकां सांगूंक सोदतां सगळेच कामाक दुडांच्यान जायना दुडू करून आमकां जाय सॅक्रिफायस करून. सो आयज आमी विनींग जाल्यान पीपल पावर RG प्लॅन आमचो आमी जाय ते आमी लोकांची कामां पळयल्या आतां भोंवता तेंच्या कॅम्पेनिंगाक. म्हाका चड उमेद हे लोकांचे आमच्या डोर टू डोर भोंवन तेंच्या हुस्क्यान बरोवन आनी तांकां कितें आदार म्हजो जावं तो तितलोच तांकां दिवं. सगळ्यात इम्पॉर्टंट खंयचे दिसले तुमकां की बाबा हे पयलीं करपाक जाय काम? हय ओके, खंयचे दिसले? खंयचे म्हणजे आमी पयलीं कितें करूंक जाय आसलें आयज आमचे डोर टू डोर आमी भोंवल्या न्हू
लोकांचे थोडे इतले आमी हालत पळयल्या न्हू अजून वतना उदकूच ना लायट ना हे एक्चुअली आमच्या कितले आदी जावं जाय आसलें आनी आमी गोंयकार आमी पयले राखूंक जाय कितें हे आयज पासून आमच्या लोकांक मेळोंक ना ते म्हाका पयलें सॉर्ट आउट करूंक जाय सगळें ओके आनी व्हडले ते डेव्हलपमेंट आमचें न्हू आमच्या गोंयकारांक पडे कितें घरचें खा आनी ती कितें ती तानेतर बुकेता ते गरज म्हाजी करपाक तांकां हांव फुडें सोदतां ओके राउंड वनान तुमकां वोट्स कमी असले तेजे तुमकां कितें दिसतालें ना आमकां सांगलेलें आमी जाणालो आमचें कॉन्फिडन्स आमचें सांताद्री कितें आहा पळय तें सो आमकां म्हणलें तिका सांताक्रूज तुका आमी दवरता पूण ती मातशी नेक टू नेक फायट जातली म्हणून सो आमी तितली भियोंक ना कितें आमचें सांताद्री सेकंड राउंड आहलो न्हू तेजेर आमकां खूब हें आहलें कॉन्फिडन्स आहलें आमी तुम्ही सांगितले विदेश एकलो हा आता तू सांगायचा गेला कितलो सपोर्ट हय हांव आयज जिंकला ते हांव जिखोंक ना आमचो सर बिरेशी जिंकला फर्स्ट ऑफ ऑल तो जिंकलो आनी तेकाच लागून आयज हांव उबें रावलां कित्याक ताजे तुमी चोयलां आसतलें तुमकां सांगची गरज ना पूण म्हाका तेजी इतलें म्हाका तेजी बरें दिसता कित्याक तो आमच्या गोंयकारां पासत भावता आनी आमच्या गोंयकारांक घेवन भावता कळ्ळें आनी सगळे कितेंकूच उलो माल तो आनी फाटीं रावना पयलो धांवता saying that the BJP MLA has worked for the RG. We refute this allegation. We refuse this allegation. I think this is sour comment. I think it's a very sour comment from outgoing candidate. I think she shouldn't have said this thing. म्हाका दिसता जे भाशेन पयशाचो गैरवापर जाला सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन खास करून इन सांताक्रूज विलेज फ्रॉम सांताक्रूज Congress as well as BJP. It looks like they were both working together to defeat our RGP candidate and to defeat MLA Vireshis Borkar's candidate. So I think they should look at themselves in the mirror before putting any allegations on RGP candidate. मॅडम फर्स्ट राउंडान शायनी हायड असली लीड असली आनी खंयच्या हितून चड वोट पडला तुमकां खंयच्या वाटेन आमकां पडला लिडींग आमी गेले आमचे कुर्का शिगांव पालेम आमचे बातीम आमी लिडींग गेल्ले सो वी आमी जिंकले ऑलमोस्ट बाय 700 votes. वी हॅव डिफिटेड द काँग्रेस सिटींग झॅडपी सगळ्यांक खबर आहा ही जी एलायन्स ही तुटली ही हेच सिटाक लागून तुटली आनी आयज आरजीपीन दाखोवन दिल्या कि we were right. This was a prestigious battle and RGP has managed to show the entire Congress in Goa that we can defeat anybody who stands against RG. Most important thing जे आम्ही दाखवून दिला की आमचे सांताक्रूजचे लोक आमचे गांवचे लोक हे फुडें सरले आयज चेंज जावपाक जेन्ना आमी डोर टू डोर भोंवताले तेंच्यांनी एकूच सांगलेलें आमकां चेंज जाय आमकां BJP नाका आनी आमकां काँग्रेसी नाका सो जे 1500+ लोक आज भायर सरले सांताक्रूज विलेजींतले तांकां आमी मोला काळच्यान आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा की तुमी तुमचो विश्वास आमचे कॅन्डिडेट एस्पिरंट्साचेर दवरला आनी आरजीपीचेर दवरला जे लोकांनी जे आमी पळयला स्टार्टींग फर्स्ट राउंड जे लीड येयल्ले आमी जाणा की दीस वॉज स्विंग वोट्स म्हणजे जेन्ना आमी म्हणटा दिसार वोट्स दॅट आर परचेस्ड आमी जाणा आमी भोंवले 2-3 दीस पयले बिफोर इलेक्शन जेन्ना पयशे वाडटाले तेन्ना फ्लायींग स्क्वॉडान कांय करूंक ना नथींग वॉज डन आमी भोंवताले तरी पूण ते जाले आनी आयज आमी दाखोवन दिला की मनी पॉवर कॅनॉट डिफीट RGP. इट इज द पीपल पॉवर हॅव वोटेड RGP इन सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे पांयांचे लोकांक शिड्डो ना जे लोकांनी आमकां जो आमी फाटीर उरले ऑलमोस्ट बाय 1000 आमी ट्रेलिंग आहले इन सांताक्रूज आमी आमचे पांयांचे लोकांनी शिड्डोनकारांनी आमचे कुर्काचे भुरग्यांनी आमकां लिडींग दिलें आमकां जिखोवन हाडलें बातीमचे खास करून आमचे बातीमचे जे लोक आहा तांकां देव बरें करूं म्हणटा. इट इज वन ऑफ द मोस्ट म्हाका दिसता एपिक विक्ट्रीज फॉर RGP इन ZP इलेक्शन जे आमी फर्स्ट टायम वी आर कॉन्टेस्टिंग ऑन अ सिंबल. सो देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक जे लोकांनी आमचेर विश्वास दवरला तो. आनी वन मोर थिंग आमी उत्तर दिल्ले जे भाशेन आमचो MLA डेव्हलपमेंट करपाक भोंवता आनी फुडें सरता डोर टू डोर आमी आमचें उत्तर पाडटले. आमचे कॅन्डिडेट आफ्टर विनिंग इलेक्शन ऑलमोस्ट आफ्टर 1 month शी वील विजीट द प्लेसीस वेर शी हॅज गॉन. हे आमी उत्तर दिता म्हणजे दिता आमी हे उत्तर आमी पाडटले. वी वील नॉट बी एबसंट लायक प्रिवियस कॅन्डिडेट जे लोक आयज म्हणटा द प्रिवियस कॅन्डिडेट वॉज एबसंट
our candidate will be present in all the wards of Santa Cruz constituency. कौस्तुभ डॉक्टर ह्याच्याबरोबर 7 दिन अपक्ष जरी आमचा आमदार आलो तरी दोघांची एकजूट करून एक मताने माझ्या असंख्य कार्यकर्त्यांनी माझे हितचिंतक आणि माझे आमदार स्पीकर हे जे भाऊ असा वल्लभ भाऊ असा यांच्या सगळे बिचोले अख्खी टीम अरुण नायक असा यांचे सगळ्यांच्या सहकार्यान आणि बिचोलेचे भारतीय जनता पार्टीचे जे टीम असा त्यांच्यानी प्रामाणिकपणे जरी ते सिटीन रावले असले आणि सिटीचे वोटर आले तरी त्यांनी प्रामाणिकपणे भारतीय जनता पार्टी काम केले असा आणि त्यांच्यानी आमचे जे संबंध 5वी पंचायतचे वोटर असा यांचे पहिले धन्यवाद म्हणता की वयस्क लोकांनी सुद्धा हेल्थ सारखे नसताना सुद्धा माझ्या प्रामाणिकपणाचे मत घालून प्रामाणिकपणान म्हाका निवडून दिल्लो असा हेका लागून फाटल्याच्या झेडपीच्या अंडर जे कितें प्रोजेक्ट उरलेले आसा किंवा तेणी प्रॉमिस केल्ले आसा ते 100% हांव करपाचो प्रयत्न करतलो आणि हेका लागून फूल मुख्यमंत्र्याचे आणि आमच्या स्थानिक आमदाराचे पूर्ण सहकार्य आसा म्हाका इतकी म्हाका 100% गॅरंटी आसा हेका लागून वोटरांक हांव किंवा आमचे जे हितचिंतक तांकां खंयच हांव कमी लेखचो ना किंवा तांकां दुख्ख खंयच पावोवंक दिवचो ना. समीक्षा नायक यांचो विजय, भारतीय जनता पक्षाचो विजय, देशाचे प्रधानमंत्रीची विचारधाराचो विषय, आमच्या गोंय राज्यात आमचे अध्यक्ष मुख्यमंत्रीचो विजय आणि त्याचबरोबर लोकांचो विजय, आमचे सगळे कार्यकर्त्यांचो विजय आणि बहुजन समाजाचो विजय. बहुजन समाजाचो नारो आम्ही सोडचे ना. हे बहुजन समाजाचे कॅन्डिडेट आणि हे बहुजन समाजाचो आवाज जो उठला तुम्ही पळयतले की बहुजन समाजाचे हांवें जे कितें सांगला ते 99% पर्यंत प्रत्येक मतदारसंघात जे खंय हांवें नेतृत्व केल्लें आसा एकान एक कॅन्डिडेट जिखपाक लागल्या आणि एक हा की कित्याक सामान्य जनतेचो एक विकास आणि एक सामान्य एक टीचर एक शिकलेली कॅन्डिडेट बहुजन समाजाची आयज फुडें सरले. आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक हांव हात जोडून त्यांचे अक्षरशः हांव आभार व्यक्त करता की त्यांच्या कार्यामुळे आम्ही या तरेचो रिझल्ट हाडू शकले. आज तुम्ही होंडा पळयात की आम्ही थंय 10,500 लीड घेऊन आम्ही जिखल्या. केरी बी 10,000 वयर वयतली अँड इवन आयचो नगरगांव बी 10,000 वयर आम्ही काडपाक जाय अशें दिसता म्हाका. आनी उसगांव बी जो रिझल्ट आयला फाटले पेक्षा बरो रिझल्ट ह्या फावट आयला आनी बरें ओवरऑल पळोवंक गेल्यार की आमचे 4 सीट गोंयांत 1, 2, 3, 4 आसतले अशें म्हाका दिसता की त्या तरेचें वातावरण. आनी हें वातावरण परत मिडियाक सांगता हांव एक विश्वजीत राणेचें न्हू तें एक कार्यकर्तो जो भारतीय जनता पार्टीचो आहा तेणी जे कार्य केलें तेणी जे देशाचे प्रधानमंत्री विचारधारा गांवांनी घरोघरी हात कश्ट करून भोंवल्या. आणि त्याचबरोबर एक लक्षात घ्या की तुम्हीच एक लक्षात घ्या मिडिया जे आहा एक समीक्षा नायक आयज फुडें सरले आमचे सगळे कार्यकर्त्याचे एक कॉन्ट्रिब्युशन आणि एक लक्षात घ्या की एक बुथाचेर ती फाटीना उसगांवचे सगळ्या बुथाचेर ती लिडिंगा म्हणजे सगळ्या लोकांनी आमकां मतदानान आमकां पळोवन दिलो आसा. आमचो हिंदू भाव आसूं आमचो क्रिस्तांव भाव आसूं आनी हिंदू भाव आसूं सगळ्या लोकांनी आमकां एक वेगळ्या तरेचो एक मॅन्डेट दिल्लो आसा आनी तेजेर जबाबदारी बी वाडटा की बाबा आमदारांक कितें शब्द दिला ते पाळपाची गरज आहा. पक्षांच्या आदाराचेर खंय कितें हांवें सांगलां लोकांक ते करपाची गरज आहा. पूण मिडियाक हांव इतलें सांगूंक सोदतां आमी आमचे क्लीन कॅम्पेन आमी चलयलें. बहुजन समाजाचे नेतृत्व घेवन आमी फुडें सरले. आमचे मुद्दे तुमच्या फुड्यान ऑलरेडी आहा परत तेजेर हांव उलयना. आनी त्याच बरोबर एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय की आमी कोणाचेर टिका करूंक ना. आमी कितें करतले आमचे विचार कितें आहा ते लोकां मदीं व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी केल्लो आसा. तुम्ही खूप इमोशनल दिसले येत ना वांगडा. इमोशनल हात नाही कित्याक इमोशनल जातलो कारण माझे कार्यकर्ते आहा समीक्षा आहा अशे बी कांय परिस्थिती घडल्यो ह्या तरेचे लोक वयर सकयल कांय गोष्टी करतात. त्याच बरोबर आमच्या कार्यकर्त्यांनी आमचो बालेकिल्लो एकदम एक वेगळ्या तरेन धरून आमी प्रत्येका कडेन आमी वचपाचो प्रयत्न केलो. तुमकां पयर बी सांगलें हांव फादरा कडेन बी गेलो तेजो आशिर्वाद बी मागला. आमचे मुस्लीम भाव कडेन गेलो जमातीचे बी हांवें आशिर्वाद मागले. आमचे हिंदू भाव आनी सगळ्यांचे घरोघरी आमी वचून आमच्या कार्यकर्त्यांनी मतदान मागपाचो इमोशनल जातलो. ह्या तरेची लीड तुमी पळयल्यार तुमी पत्रकार करता खंयच्या जिल्हा परिशद इलेक्शनान ह्या तरेचे व्हडले लीड 10,000, 10,500, 12,000ची आमी उलयता अपेक्षा करता. म्हणजे एक वेगळे आमचे इलेक्शना पेक्षा फुडें लोकांनी कौल दिल्लो आसा. आनी आयज उसगांव म्हाका एक अभिमान आहा की
बहुजन समाजाची एक महिला आयज फुडें सरल्या. एक गरीब घराण्याची एक सामान्य गरीब म्हणजे कष्ट करून शिकपी आनी शिकून वयर सरलेली एक महिला. आयज आमकां तुमी सगळ्या पत्रकारांक अभिमान आसूंक जाय की ह्या तरेची महिला बी नेतृत्व करू शकता. तुमकां पयर सांगलें हांव आनी कांय वर्सां नेतृत्व करू शकता, पूण लोक नेता जो आहा तो लोकूच तयार करता, हांव तयार करू शकना. लोक आपल्या मनांतल्यान तयार एक नेतृत्व करता. कोणाक खबर तिच्या भविश्यान कितें बरयलां तें, फाल्यां कितेंय तिचें भविश्य तिका व्हरूंक शकता. हे लक्षांत तुमी घेवंक जाय की ह्या तरेचें नेतृत्व आयज फुडें सरल्या आनी म्हाका अभिमान आहा. आनी आयज हांव इवन ब्रह्मेशानंद स्वामीचे हांव आशिर्वाद आहाच आनी तेजे आशिर्वाद तिका आसचे. हांवें पयर बी सांगलें मिटिंगेक, हांव तिच्या घरा केन्ना गेलो तेन्ना ब्रह्मेशानंद स्वामीचो फोटो तिणें लावन दवरलेलो. पूण एक लक्षांत घ्या, हे भाऊसाहेब बांदोडकरान बहुजन समाजाचे चालू केल्ले ते हांवें परत रिवायव करपाचें काम केल्लें आसा. तो आवाज म्हाजो केन्ना कोणूय आसूं ते बंद करूंक शकचो ना. पहिल्यान पयली देवाच्या आशिर्वादांचो बाबाचो म्हाजो आशिर्वाद पडलो. पार्टीच्या सहकार्यान म्हाका ही तिकेट मेळ्ळी आनी हे इलेक्शन घडोवपा खातीर जेन्ना प्रचार चालू जालो एक कार्यकर्तो पंच शिंदे सर मेन म्हटल्यार आनी मागीर आमचे पंचायत बॉडी आसा, एक्स सरपंच आसा, पंच आसा, झेडपी आसा एक्स, तेज्यान बरोबर आमची सगळी माये मोगाची जनता ही सगळी म्हाज्या वांगडा रावली आनी हेंच्या सगळ्या सहकार्यान हेंच्या सगळ्या आशिर्वादान आयज हो म्हाजो जैत मेळ्ळा. आनी हो जैत हांव म्हाजो म्हणिनासतना आमच्या सगळ्यांचो जैत म्हणटा. आनी आमचे बाबाचे जे कितें विचार आसा ती प्रेरणा घेवन ती ध्येय घेवन आमी काम करतली आनी आमच्या बाबाचें नांव वयर काडटली आनी पार्टीचें नांव वयर काडटली. इतलें सांगून only win जाल्लो आसा 461 वोट्सांनी. कितें सांगपाक सोदता? This is the start of Congress sweep in Salsette. And Salsette म्हाका दिसता आयज स्वीप करतले. All 9 seats. ओके. Yes. आमदार आसन बीजेपी तरी पूण काँग्रेस हॅज वन बिकॉज काँग्रेसाचे जे लास्ट टायम डिवायड जाल्ले हे पावटी जावंक ना. काँग्रेस वर्कर्स वोटर्स आर इन काँग्रेस. गोवा फॉरवर्ड इज अलायन्स पार्टनर. गोवा फॉरवर्ड इज लिडिंग. लेट्स सी. इवन आय थिंक इट विल बी सांसेटीक बीजेपीक तुमी हे करता. काबार जाता काबार. ओके. कालजांतान देव बरें कर म्हणटा कित्याक इस्टोरांक बेज आमी बीजेपीचो उडयलो. कितल्या वर्सां उपरांत तुमी परत विन जाल्यात हांगा? सेकंड टायम हांव विन जालो. आनी हांगा ही दवरली पंचायत आफ्टर पंचायत बरी टाप म्हणजे तुका थिंगान लीड मेळप ना तूं चोय. बीजेपीच्या घरांक आमी शिंग मारलो आनी बीजेपी काबार केल्या. पयलीं डिक्लेअर केल्या आनी चड मार्जीन जाता. पयलीं डिक्लेअर मातशें आनी चड म्हाजें मेळटालें कित्याक शॉर्ट टायम 8 दिसांनी इलेक्शनाक कितको जावपा जाता कोणाक सांग. तरी पूण धांवलो आनी आमचे बाबा ही टिकेट दिवपाची आनी आमचे विस्वास दवरून टिकेट दिलेली आनी बाबा विजयाक काल जावन देव बरें कर. म्हाज्या सपोर्टरांनी म्हाका खूब काम केलें. देव बरें कर म्हणटा बाबा. एलायन्स जाल्यार बऱ्या पडलें. एलायन्सान म्हाका बऱ्या पडलें आनी आमचे आरजीने कॅन्डिडेट गेलो ना आनी आमचे गोवा फॉरवर्डान कॅन्डिडेट गेलो ना आनी आमचे आम आदमी तेणी कॅन्डिडेट गेलो ना. म्हणजे तूं चीत हे सगळे घेणे बरोबर रावले. बीजेपी इंडिपेंडंट सपोर्ट करता तेजे आता कशें ना इंडिपेंडंट बसलेले म्हाका फायदो आलो ना. त्या वयर तिगांनी हिंदू आसलेले आनी हांवें क्रिश्चन आसलेलो म्हणटच तितून म्हाका जायतो फायदो जालो.
I'm happy that people have shown trust in Bharatiya Janata Party. And Siddharth Rao Sesa has been elected by a margin of more than 2,000. So I wish him in the next 10 years, 5 years of his life. And as Bharatiya Janata Party candidate, we welcome him to develop the next 5 years in his ward. एक दिसता की आम्ही जी गोष्टी जसे आम्ही एक्सपेक्टेड काल बसलेले जे आमच्या हितू भितर सो जे एक्सपेक्टेड वोट आशिल्ले तशें पडला हे दाखोवन दिता की लोक जे आसा कितें आसा की दे हॅव तूं घरान वच ना घरा वचनाका लोक डिसायड आपणाचें मत कोणाक मारता पयलीं डिसायड करता आमचे जे ऑपोजीट कॅन्डिडेट आशिल्ले घरान पावना थँक्यू घरान पावनासतना तांकां वोटां पावली सो खुबशे ज्यो गोष्टी जाता पॉलिटिक्सान इलेक्शनाक हेजेर विचार खूब आमकां करूंक पडटले पूण आय एम हॅपी आज सिद्धार्थ बाब गांवस देसाय हो जिखून येयलो सगळे आमचे पंच सदस्य जे वाठारांनी काम केले आमचे कार्यकर्ते वाट केले काम केले तांकां सगळ्या मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच आमी फुडें काम करून आमी बाकीचे इलेक्शनां अशेंच लढटले एक खऱ्यांनी सांगता तुका एक आमची जी आज विजय आसा तो सगळो कलेक्टिव्ह आमच्या सगळ्यांचो म्हाका दिसता टीम वर्क जे आमी आसा आज हांव भारतीय जनता पक्षाक आमच्या मंडळ भारतीय जनता पक्षाचे आमचे अध्यक्ष दामू नायक आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे सगळे आमच्या कार्यकर्त्यांक आमच्या आमदार निलेश बाब काब्राल जे आमचे घराघराक आमच्या भोवले आमचे बरोबर इतले कॅम्पेनिंग जाता आसतना आमचो अध्यक्ष मनोज बाब जेणे इतले एफर्ट्स घेतले म्हाका दिसता टोटल हे सांबाळपाचे आमदाराचे आनीक आमच्या मनोज बाबान सगळे टोटल सांबाळ्या जितले म्हाजे कार्यकर्ते पळोवपाक मेळटात जितले भुरगे सगळे आमचे बरोबर आयज आसा ते खरें मन भरावन वता की इतले अशें अनएक्सपेक्टेड म्हळ्यार आमी सांगपाक शकना की इतले आमकां वोटींग जाता आसलें म्हणून खऱ्यांनी मनांतल्यान हांव सगळ्या कार्यकर्त्याक आमच्या तिनूय पंचायतीच्या मेंबराक आनी प्रत्येक कार्यकर्त्याक प्रत्येक लोकांक आमच्या देव बरें करूं म्हणटा की तुमी इतलो विश्वास जो दवरलो आमच्या काम जे केल्ले आमी आनी काम आमी करपाचें आमी जे सांगले ते एक उतराचेर आमचो विश्वास दवरून इतली भरघोस मतांनी आमकां निवडून हाडल्या बद्दल हांव सगळ्यांक मनांतल्यान आभारी आसा परतून एकदां आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या गोंय प्रदेशाक सगळ्यांक हांव मनांतल्यान आभारी आसा देव बरें करूं. लीड मेळटा तुम्ही लास्ट टाइम कमी लीड मेळ्ळी आतां चड लीड मेळ्ळी ही लीड आमी एक्सपेक्ट आमी फाटीं फुडें केल्ली आमी केल्ले आमचे सगळ्याचे कलेक्टिव्ह एफर्ट हांव एकट्याचें म्हणना आमचे आमदार आसात आमचे पंच मेंबर आसात सगळ्याचे कलेक्टिव्ह एफर्ट जितले आमी काम केल्ले जे आमी म्हाका दिसता आमी काम लोकां खातीर केल्ले आनी आमी काम जे केल्ले त्या कामाच्या हितून आमी फुडें गेल्ले की इलेक्शन जे आमी केलां ते लोकांक आमी केल्ली कामाक आमी दाखोवपाक गेल्ले आमी कोणाकूच दुसऱ्याचे अशें तशें उलयनासतना आमी कितें केलां ते लोकां मुखार दवरले आनी तो विश्वास जो लोकांनी आसा तो आमचेर आज दवरलो आसा आनी येणारे आमी काम कितें करतले तेंय सांगलें आसा तो एक विश्वास आमचेर दवरून आमकां लोकांनी इतली भरघोस मतांनी निवडून हाडले आसा. तुगे फर्स्ट इलेक्शन एज अ प्रेसिडेंट मंडळ अध्यक्ष जाल्ले कशें दिसता तुका खूब बरें दिसता की आयज हांव पुलीस खातीर आमच्या नवनिर्वाचित ZP 20 सेप्टेंबर सिद्धार्थ गांवस ताका भारतीय जनता पार्टीच्या मंडळाच्या वतीन हांव ताका परबीत जावं तशेंच आमचे आमदार निलेश बाब काब्राल दीस रात आमचे बरोबर भोंवले आनी ह्या विजयाचे मोठे शिल्पकार तेय आशिल्ले माझे सगळे बूथ अध्यक्ष 21 बूथ अध्यक्ष आहे बुथावल्या सगळे अध्यक्षांक पुलीस खातीर देव बरें करूं म्हणटा तशेंच तिनूय पंचायतीचे सरपंच डेप्युटी सरपंच पंच मेंबर आनी विसरना आसतना सगळे आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे मोठे कार्यकर्ते उत्साहान फाटले 20 दीस आमचे बरोबर दीस रात भोंवले आनी हो विजय आमकां एक पलीकडे पार करून दिला आनी म्हाजे पयलेच फाटी ह्या इलेक्शन आशिल्ले एज अ अध्यक्ष म्हणून हांव पुलीस खातीर सगळे आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते मना पासून देव बरें करूं सर ही सेमी फायनल
सगळ्या लोकांचे आणि बाग विजय सरदेसाय आमगे सर तेगे पार्टीतले हांव जिखले आनी थँक्यू व्हेरी मच फॉर विजय आनी सगळ्या लोकांक हांव काळजांतल्यान कितें आसा काम बी कशें करून करपाक इलेक्शन टफ आशिल्लें तुका राय भितर तुका काय कॅन्डिडेट बी दुसरो टफ आशिल्लो खूप टफ आशिल्लें म्हाका आनी सगळे लोकांच्या घरांनी भोंवन आनी सगळ्याचे प्रश्न हांवें आयकिल्ले आनी सगळ्या लोकांनी म्हाका बरें एप्रिशिएट केलें पण नाल सिंबॉल आसलो म्हणून बऱ्याक पडलो तुका हय नो कॅन्डिडेट माय सिंबॉल विजयान नो कॅन्डिडेट घातिल्ले तातूंत भितर विनींग फर्स्ट टू जाल्लें आसा तुका कशें दिसता फर्स्ट कॅन्डिडेट विन जालो विजया सायडीन आय एम व्हेरी हॅप्पी बिकॉज ऑफ सर आनी जनतेक सांगपाक कितें सोदता पब्लिकाक लोकांक सगळ्याक पयलीं देव बरें करूं म्हणटा तांच्यानी म्हाका इतली वोटांनी जिखून हाडले दिली As she says, praise the Lord. We also praise the Lord. And I thank the people. लोकांक BJPच्या सरकाराचे जो राग आशिल्लो हो चॅनलायज करपाक आमी यशस्वी जाली आमी व्हडली कशी मॅजीक कांय केली पुणून रायचे लोक BJP बरोबर ना BJPन सपोर्ट केल्लो कॅन्डिडेट पण फ्री आयिल्लो हे क्लियर कट BJP करपाक जाय की डिवायड एंड रूल चलचे ना आनी काँग्रेसीक लेसन म्हणटे अशें की नंबर 2 आहा तो आमचोच तो कॅन्डिडेट फुडले खेपे जर एक जाले तर खूब वोटांनी जिखूंक जाता हो एक जावप आनी बेगीन एक जावप हें गरजेचें हें लेट जें जाता पळय काँग्रेसीचें दुयेंस तें हेच वर्सान वचूं म्हणून हांव देवा कडेन मागता विजय भाऊ जिल्हा पंचायतीक पावस नाही कितलीशे वर्सां जिल्हा पंचायत घोडीक सो तुमकां आमकां 27 आमचो सरकार दी आमी RDA म्हणटा डिपार्टमेंट डिसबँड करतात आनी RDA डिपार्टमेंटाचे पावर्स आनी ताचे फंड्स डायवर्ट करून जिल्ल्याक दितात दीस इज मेकिंग जिल्ला एक्च्युअल एम्पावर आमचो सरकार जर 27 आयलो जाल्यार हो आमचो ही आमची प्रॉमीस आहा जिल्ला लोकांक आज BJPचे इतले जिल्ला जिखल्या तांकां विचार तांची पावर कितें तांची पावर तांकां कदंबाक दिवपाची वा आनी कितें तें बाग घालपा खातीर इतलो त्रास घेवना आमी तांकां खरें पावर दिवपाक जाय प्लॅनिंगाचे गांवांचे डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट म्हणटा तो मॉडल हाडूंक जाय आनी हाडटले तर जाल्यार तांकां पावर मेळूंक जाय अंडर द 73rd कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट हो पावर आमी दितले श्री विजय सरदेसाय इज अ प्री पोल अलायन्स पार्टनर पयलेंय सांगलां आतांय सांगता सो it is very important that Vijay is with the Congress and I congratulate for getting this opening the account in Raya amche Dawale jikla and it looks like it's going to be a clean sweep in Salsette. सपोर्ट असतो त्यांचं ते सुद्धा माझ्याबरोबर डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाक भोवल्ले आसा आणि कोणाचो मेजर सिग्निफिकंट सपोर्ट तुमकां सपोर्ट माझ्या पंचायतीचो तशेंच आमचे पालये कोरगांव आमचे हरमल केरी हांगाचे असो भावांचो सपोर्ट आसा राधिका एका सायडीन 2 आमदार एक आजी माजी आमदारय आसलो आणि इतलो विरोध आसून सुद्धा तुम्ही निवडून आयले कितें एक्झॅक्टली सांगपाक सोदता कोणाचो विजय असो कार्यकर्त्यांचो विजय मतदारांचो विजय किंवा जे सत्ते विरोधान पडलेली अशी मतां अशें कितें आसा काय कितें ना हो विजय सगळो माझ्या कार्यकर्त्यांचो हे तेंच्यांनी खूप त्रास घेतलेलो ह्याच्या खातीर ह्या इलेक्शना खातीर खूप त्रास घेतलेलो आमच्या बरोबर कित्याक आमच्या बरोबर कोणच व्हडले दिग्गज आमच्या बरोबर नासले किंवा आम्ही खंयची कोपरी मिटींग सुद्धा घेवंक ना कारण मुख्यमंत्री सुद्धा ह्या मतदारसंघात तुमच्या विरोधान उभे असलेले आणि ते असताना सुद्धा तुम्ही निवडून आयल्यात सो कार्यकर्त्यांक म्हणजे कोरगाव पंचायत म्हणू शकता तर एंटायर तुमच्या बरोबर रावली
त्याच्या संदर्भात थोडेशे सांगात. फूल आमची एंटायर पंचायत आमच्या बरोबर असली आणि तेकाच लागून आणि सगळे जे वोटर्स ज्यांच्यानी आमकां सपोर्ट केलो तांकां लागून आमी निवडून येयले. तुमकां मतदान करपाक कितें कारण तुमकां दिसता? लोकांक तुमकां कित्याक मतदान? मतदान त्यांचे फुडें डेव्हलपमेंट त्याची सेवा करच्या खातीर तेंच्यांनी म्हाका निवडून काडलेले आसा. काहीतरी अनहॅपीनेस आसले अनहॅपीनेस मातशे जी आमी रिगार्डिंग कोणाच्या माझ्या विरोधात ना आमी केन्नाच कोणाच्या विरोधात उलोवंक ना, पण ना. लोकांचे कितें हे आसले देवा अगेन्स्ट द पार्टी रुलींग पार्टी असो अशें कितें दिसलें? पार्टी अगेन्स्ट अशें ना, म्हणजे तांकां दिसताली की जी तेंची कामां उरल्या खंय तरी पेंडींग बी उरल्या ती हांवें फुडें सरून मागीर निवडून येवन करपाची. पालये गांव तुजो दोनूय आमदार पेडणे मतदारसंघाचो आणि मांद्र्याचो कामां करता अशें तुमकां दिसता? ते उतर तेंचे कॅन्डिडेट आसले युतीचे आणि तुमकां लोकांनी बहुमतान निवडून दिले. पालये गांव तुजो, पालये देवूय तुमचो संबंध गांवूय म्हटल्यार तुमचो पालयेकर तुमचे सरनेम ताचो तुमकां कितपरे फायदो जालो? खूब फायदो जाला कित्याक आमी मुळांतली पालयांची आनी ते सगळे भावांनी भयणींनी मेळून आमकां मतदान करून फुडें काडला जातालें. केरी गांव तुमच्या बरोबर कसो काय कितें रावलो फाटल्यान? कारण केरी आतापर्यंत आमदार जिताचो आणि खुद्द पार्सेकराचो किंवा बीजेपीच्या सायडीन आसलेलो, तुमच्या बरोबर कशें कितें रावलें? आमच्या बरोबर आसा तेंचो सपोर्ट आसा, पूण मे बी कोणाक वयल्यान प्रेशरायज बी केलें जाल्यार तेंच्यांनी एक वेळ खंय तरी कमी मार्जिनार आमी येयले आसतली. कोरगांवचे एकूण 3 उमेदवार आसले आणि तुम्ही आता काउंटिंग पळयलें, तुमकां कोरगांवचो कितको सपोर्ट केलो? बरोबर सुद्दां आमकां बरो सपोर्ट आसलो. बरो म्हणजे कंपॅरेटिव्ह 60, 70, 80% कोरगांव सपोर्ट. 50-60%. 60%. ओके, म्हणजे कोरगांव तुझ्या बरोबर रावले म्हणून तुझी जीत ही फायनल चल्ली. येस येस ओके म्हणून झालं आशीर्वादांनी तेंच्यांनी मे बी छुपा पाठिंबा छुपा पाठिंबा पार्सेकर सरांचो छुपा पाठिंबा असो ना सांगितलं. ओपन तेंच्यांनी म्हाका पाठिंबा सांगलेलें सायलंट पाठिंबा तेंच्यांनी म्हाका सांगलेलें तुम्ही आता आमी त्यांचे नाव तुमच्या तुम्ही फाटल्यान स्वतः नाव घेतलं पार्सेकर तेच सरांचे न्हू तेंचो आशीर्वाद आसलो म्हाज्या फाटल्यान. व्हेरी गुड. काहीतरी हेल्प करू इनडायरेक्टली केली असतली त्यांची मतं तुमकां पडली अशें म्हणपाचें आहा तुमकां असू शकता तशें. असू शकता. व्हेरी गुड, थँक्यू व्हेरी मच. खंडाळा अपक्ष उमेदवार म्हणून हांव निवडणुकीर सुनील धर्मा जल्मी आयज जो विजय जाल्लो आसा संपूर्ण बेतकी खंडाळाच्या मतदारसंघांनी हो विजय आयज लोकांक जनते मुखार दाखोवन दिल्लो आसा आनी हो जो विजय आसा पुराय परिवर्तनाचो विजय आसा. जे परिवर्तन जे लोक बेतकी खांडोळाचे लोक तुरेन वाट पळयताले आनी शहाजनान ओडोवपाक जे कठीण आशिल्लें शहाजनान जे कितें आशिल्लें आयज लोकांनी जनतेन दाखयल्लें आसा बेतकी खांडोळा मतदारसंघात आनी जे म्हाजे बरोबर आशिल्ले सगळे कार्यकर्ते जे कोण मानाय न्हू जे स्वाभिमानी आनी अभिमानी कार्यकर्ते जे आसा जे आयज ताट मानेन आयज भायर चल्लेले आसा आनी तेणी आयज दाखोवन दिलेले आसा बेतकी खांडोळा मतदारसंघात पुराय पिरोळ मतदारसंघात आयज संपूर्ण वाठारांसून म्हाका तेको मेळ्ळो आनी आयज हो विजय सगळो आसा तो पिरोळ मतदारसंघाचो विजय आसा. तुझ्या तो विकास कामाच्या दृष्टिकोनांतल्यान काम जावं जाय सो कितें जो विकास कामां ज्या वेळाचेर आमी कॅम्पेनिंगाक लोकांक एश्युरन्स दिल्ली ती फुलफील करपाक हांव सगळ्या म्हाज्या मतदारांक घेवन फुडें वतलो. म्हाजे वांगडी आशिल्ले सगळे पंच सदस्य पंचायत सरपंच सगळ्यांक घेवन फुडें वचून तेंची कामां फुलफील करपा खातीर. आता पळय युवक सामके तुका सामके आशेन आयल्या तुज्या बरोबर त्या युवका खातीर कितें करतलो? युवकां खातीर म्हाजे खूब तेंच्या खातीर म्हाजे स्पेशली तांकां जॉब्स क्रिएट करपाचें हेवूय म्हाजें काम चालू आसतलें. थोडे लोक वेवसायिकाक वयतले वेवसाय खातीर तांकां वेवसायीक खातीर बुस्टिंग करपाचें हेवूय म्हाजें तेंच्या खातीर चालू आसलें काम. आता तूं इंडिपेंडंट म्हणून आयला फुडलो कितें आसतलो प्लॅनिंग? फुडलो प्लॅनिंग मागीर लोकां बरोबर बसून रावन चिंतून डिसायड करतलो. कारण आयज मतदारांनी म्हाका इंडिपेंडंट निवडून करून दिल्लेलो आसा. मतदारांक विश्वासान घेवन फुडलें डिसिजन घेवपाक लागतलें. एमजीपीन तुमकां सपोर्ट केल्लो काय म्हणटा एका इलेक्शना ह्या? म्हाका सगळ्या पक्षाचो सपोर्ट आशिल्लो. सगळे म्हाजे फ्रेंड सर्कल मित्र मंडळाचो सपोर्ट मोठ्या संख्येन म्हाका राखलो. सुनील भामकरचा I had contested as independent. Okay, हांवें उणें 4,800 वोट काडले, नियरींग 5,000. आमकां डिफीट इले हांवें हाट पडले आमी दापोलीम कॉन्स्टिट्युन्सी सांकवाल पंचायतीन आमी जिखले. ओके, दो बीजेपी गे सीएमान पर्सनली कॅम्पेन केलें, मोविनान कॅम्पेन केलें, बीजेपीन 1 लाख
लमाणी कॅम्पान निवडान दिले तरी कांय इफेक्ट जावना तेजो. लमाणी कॅम्पान सकयल पार्ट आमी लीड येयली आनी वयर पार्ट आमी जस्ट मिस्ड बाय 32 votes. आनी आमगे वर्करान डिटेन केले इलिगली. आमगे वर्करां ऑन पुलीस स्टेशनार बसोवपाक लागले आनी खूब त्रास केले. तरी आमी तो वोट काडले. आमकां खंयच्या कांयच्यान दिसना आमी पिड्यार जाले. कित्याक आमी एसेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी सांगपाक लागोत आमकां चिकालीम लागोना. सो थिंग आमकां ग्रावंड लेवलाचे वर्कर नासलोले कांय नासलोले. सो सीएमान कॅम्पेन कोन्न नवीनान कॅम्पेन कर समज आमच्यान तांकां डिफीट करूंक जाता जाल्यार आय एम रियली प्राऊड ऑफ माय बॉयज माय टीम आनी माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स हू ऑल वर्क फॉर मी ऑन द ग्राउंड. ओके विदाउट एनीथींग. आनी बरो लिडर कोण आसलो रे आमगे सॉरी आमगे भुरगीं जे आसलोले आमगे फ्रेंड सर्कल आसलो तेच लिडर आसलोले. आनी विथ सच दीस थिंग आनी आमकां 7 दीस मेळ्ळे कॅम्पेन करपाक. समज डायरेक्ट सांकवाल टू सांकवाल फायट जालो ते न्हू रिजल्ट तुमचो कितें मरे कितलो गिरीश ते नांव घेवपा नाका म्हाका सगळे गाडी आसतना आनी आमी हे गाडयेन रावना. वी हॅव डिफिटेड द BJP इंडिपेंडंटली. आनी काँग्रेसी म्हणटा थंय चोयन आमी खंय हाडूंक की तेणी आमच्या तांकां MP आसलोले तेंगे MLAs आसलोले तरी ते कडेन हाफ देखून वोट काडूंक जालो ना जो हांवें काडलो. ते स्टूड BJP विक्ट्री ती जस्ट दीस थिंग ते मवीन ना आनी दाबोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी नासलोली न्हू वी वूड हॅव स्विफ्ट इट. ओके आनी ते गव्हर्मेंट मेशिनरी पयशे उजार करून आमी इतू वोट काडप आनी 532 इज अ आन्सर फॉर द BJP. तेच वोटान तेणी ते इकरा लाख प्रॉमीस केले दिवडांक 22 lakhs आनी तरी इतू लोक आमचे बरा रावलो. आय डोंट एक्सेप्ट इट एज अ डिफीट. वी हॅव वन इट. ओके आनी मुखार एसेंब्ली इलेक्शनां कोट्टो तुमकां कित्याक काँग्रेसी आमी खंय हाडूंक जाय ते इंडिपेंडंटली. लायक टू फ्रॉम द डीपस्ट बॉटम ऑफ माय हार्ट लायक टू थँक द पीपल ऑफ द चिकालीम पंचायत स्पेशली दाबोलीम चिकालीम माय फ्रेंड्स इन चिकालीम मुगे कोण फ्रेंड म्हजे पासो ते हांबीश म्हजे बारा पळोवपी रावले आनी आमगे सांकवाडकार सगळे बिल्ला सामके इरिस्पेक्टीव ऑफ द सिंबल ते मारयान म्हूण मारयाना बारा उब रावले. हांव काळजांचोन देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव तेंचे पासो सदां उबो आसतलो. एक राउंड आफ्टर completion of first round, Congress candidate lead by 755 votes. आणि सेकंड राउंड आता चालू आसा आनी माझ्या माहिती प्रमाणे साधारणशी आम्ही 1,500 पर्यंत लीड वयतले. टफ आशिल्ले इलेक्शन CM बी कांयच अस्सार जावना. CM सुद्दां योग्यात बुथार CMान व्हडली पब्लीक मिटींग केल्ली. त्या बुथाचेर काँग्रेस कॅन्डिडेट अरावंड 90 votes लीड आसा. तुम्ही प्रेस कॉन्फरन्स घेऊन सांगितले की मग चॅलेंज केली कितें जालें चॅलेंज केल्ले आमकां बाबून चॅलेंज केली. सो कांयच असर पडना तांचे उलट त्यांच्या चांगला टाईम. चॅलेंजीक प्रत्युत्तर तूं कितें दिवपाक सोदता? प्रत्युत्तर आता लोकांनी दिल्ले आसा. अरे जो जीता वही सिकंदर आणि उतर आणि ते पट सापट मरे इल्ले ते थिंगा कोट्यांनी बॅग घेन इल्ले पैसे घेन आणि चाय पिया समोसा खाया इतना चर्चा किया क्या हो गया? कुछ नहीं हुआ. उनको भेजा घर. म्हणजे जे मतदारसंघात ज्या बुथाचेर मुखेलमंत्री येयल्लो त्या बुथार पासून आमी जिखले. हितून दाखोवन दिता लोकांचो प्रेम जे काम आणि कर्तव्य जबाब संजू जे आमी ह्या मतदारसंघात केलेले आसा थोडेशे डायवर्ट करपाक जायती चर्चा जाली. आय वॉज कॉन्फिडंट अँड आफ्टर 15 years वी हॅव वन दिस सीट and we are confident that the Congress party will win several more seats. Do you see Achhe Din in the coming forthcoming election for the Congress? No, Achhe Din for the Congress and for Goenkar in 27 is definitely coming. But for Achhe Din, all of us should also realize and identify where we have failed, what failed us, why we failed, who were the elements, internal, external, whoever, they need to be basically chalked out, checked systematically. आणि आमकां कॉन्फिडन्स आहा आज लोक या BJP सरकारा विरोध आसा. कितले पयशे दिवं कितले दुडू दिवं कितली धमकी दिवं लोक भायर सरलेले आसा अगेन्स्ट दीस गव्हर्मेंट एंड वी विल मेक शुअर दॅट 27 वी विन दीस द स्टेट ऑफ गोवा अंडर ग्रँड ऑपोजिशन आहे. गोवा म्हणटे मेन हे गोंयकारा पासत गोवा जायच एकठांय जाले जाल्यार हे मुखार आमी 27 विल विन इट हँड्स डावन. कुडचड्यार अमित पाटकर तुमचे प्रेसिडेंट आसा कुडचड्यार तुमची सीट पडिल्ली आसा कशें पळयता? No, definitely wherever we have lost
Amit Patkar himself has traveled all across the state. His role as party president is to travel all across the state. So definitely whatever needs to be done in the interest of the Congress party will be done. We need to introspect. Let the results come. Personally, I believe what happened in Kurchorem, he would possibly be better to explain. But we are confident that all the seats that we are winning with good majority. आणि आज लोकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा, they have basically shown जे आमचे मदें डिवायड करपाक सोदताले थोडेशे हे अजेंडा घेवन they have given them a briefing. तरी बाबा तू काँग्रेस आणि गोवा बोर्ड अलायन्स चल्ल्याचा आणि खंय तरी तुमकां चेअरमॅन करपाक खंय तरी आबाय सपोर्ट लागले, 2 कॅन्डिडेट लागले, तुम्ही आबा सपोर्ट घेतले. No, 100% ऑपोजिशन आहाय आमी, रुलिंगा नाही. ऑपोजिशना बांका बसप ओ रुलिंगा बसप, मत बसोवन फायट ना. ऑपोजिशनामध्ये जरी तो लोकांनी मॅन्डेट दिल्या जाल्यार सगळे जे पड कितें करपाक जाय ऑपोजिशन पार्टी आमी एकठांय जावन ह्या बीजेपीच्या विरोध करपाक जाय. आमदार बी येऊन गेले खंय चुकले सीएमाची व्हिजिट झाली नाही. सीएमाची एक विजीट जाल्ली, हे रिस्पॉन्स बरो आयलो. दिगंबर आयले खंयच्या कोण मिस्टेक केली जाले म्हणजे कितें पळय आमगेले न्यायामती वॉर्डांत पळय थंय आमी एब्सोल्यूट लीड मेळटा, थंय कमी मेळटा. म्हणजे हाजे वयल्यान कितें आसा थंय तरी गेम जाल्ले अशें दिसता. काम जालें ना तुमच्याच कडांनी तुमचोच सपोर्ट करूंक ना. तेजेरच मातशें डिफरन्स जालें न्ही तें, त्याच पॉयंटाचेर डिफरन्स जालो. बट तुमगेले आनी खंय तरी काम करपाक फाटी चल्ले. फाटी चल्ले एगेन्स्ट वोट हेचे खातीर सत्यविजय दुसरं असेंब्ली इलेक्शना रेडी असतात बटलो म्हणून गेले काय ना ते आमी कांय ते करना, पार्टी कशें ठरत तेजेर आसता. पण आयज आमी लास्ट टायम झॅडपी वोटींग जाल्ली पळय ती 4,300 जाली, पूण आमी ती हे वाडयल्या 1000. आतां आमकां 5,700 सुमार जाले फिगर कितें 5,555. 5,555 म्हणजे आमी ते वोटींग वाडयल्या मेळ्ळें. वोटींग वाडयलें म्हणजे तुका सपोर्ट जालें ना. हां वोटींग वाडयलें आमी सपोर्ट जायना ते आमी आमचे खंय तरी म्हणजे आमच्याच ताणे खंय तरी हें केल्लें आसा, गेम केल्ली आसा. एक्सेप्ट की तुमच्यांनी तुजी गेम केली. हय दॅट इज हांव कांयच सांगपाक शकना, पूण कित्याक पार्टीन मागीर आमचेर बोट दवरपाक जाय म्हणून आमी सांगता आमच्यांनी लास्ट इलेक्शन आसतले, हे इलेक्शन लास्ट आसतले तुमचे. डिपेंडेड ऑन पार्टी न्हू. रिसंटली सीएम आयल्लो, सीएम आपल्या भाशणान लोकांचेर तापिल्लो बी तुमी लास्ट टायम आमकां लोकसभा इलेक्शनाक वोट करूंक ना. परत कम्युनल इश्यूजय जाता, दावर्ली रुमडाम सेन्सिटीव इश्यू. सो लोकांनी तुमकां दिसता बीजेपी आसा म्हणून अशें जाता म्हणून तुमकां वोट करूंक ना अशें दिसता न्हू. न्ही कितें आसा डेफिनेटली कितें आसा पळय थोडे लोटस म्हणटकीर तुका थोडे एक्सेप्ट करना. आनी जो 1 नंबराचेर हात आशिल्लो तेवूय आमकां खुबशे मायनस जाले. लोकांनी गेले आनी 1 नंबराचेर हात घातला, आमकां 3 नंबर आशिल्लो. सत्यविजय म्हाका दिसता ओबीसी जावन मातशे प्रॉब्लेम जाले, नाजाल्यार ते सदांच एक स्प्लीट जाताले ते जावना. ओबीसी जावन स्प्लीट जावन मुस्लीम कॅन्डिडेट ना जाले. हय तो एक मातशें तो एक हें जालो. जेन्ना मुस्लीम आशिल्ले जाल्यार आमी हें जातालें, तो एक फॅक्टर लागला. रुमणामळ लीड आसा. हय लीड आसा. थंय 1,900 कितें वोटींग पडला रुमणामळ, ते आमी लीड आसा. मुस्लिमान मारला 20 पॉयंट प्रोग्राम कितें फर्स्ट टायम मुस्लिमांनी वोटींग केलां. पूण आतां हांगा कितें जालें डिफरंस, आमचेच जे आमचे वांगडा हें करताले पळय तेणी फाटल्यान चोरी मारले. 20 पॉयंट प्रोग्राम कितें जालें 21 लायमती कितें आसा एक्चुअली लायमती आमी एब्सोल्यूट लीड धरलेली. 20 पॉयंट प्रोग्राम तेच ते आमचे बीजेपी लिडर आमचे जे बीजेपी लीड आसा पळय थंय तर हें हे सीट आमी जिखोंक पावली. कांदोलीम आमी बरी लीड गेल्ल्या
आमचो सरपंचाचो म्हाका फुल सपोर्ट मेळ्ळो प्लेस फेर्नांदीस आणि लॉरी आमचो वॉर्ड मेंबर आणि एंटायर टीम कालांगूट पंचायत ऑल द वॉर्ड मेंबर्स आरपोरा नागवा शिकेरेम थँक यू ईच अँड एव्हरीवन फॉर वोटिंग मी गॉड ब्लेस यू ऑल. आज चड देव बरें करूं म्हणून स्वता आमचो MLA मायकल लोबो ताणें म्हाका एक्सटेंड सपोर्ट केला म्हणून ही सीट जिखपाक आणि गॉड इज ग्रेट आणि ऑल द BJP कार्यकर्ताज गॉड ब्लेस यू ऑल. थँक यू. First round, you were sure of the victory also. Yes, we were. You were trailing. Yeah, we were trailing. Yeah, but you were confident of the victory. Yes, we were confident. Yeah, because of Kandolim. Kandolim was a leading. Yeah. एक गजाल पयस जाल्यार हे सायड कलंगूट सगळे ट्रेल जाय दिसले आणि कांदोळे खातीर आयज तुमचो कॅन्डिडेट ZP जिखलेलो आसा. We are very confident of our people of Kandolim because the work we have done in Kandolim, we have done so much work that I knew that 100% will give the lead and she'll win in Kalangut constituency. I have told it in the CM's meeting also that Kandolim will be the decision maker, highest lead, and it's come through. Yeah, thank you. Thank you. Kalangut, I don't know. Really grateful. It was a great victory, a support from everyone. तुम्ही कितें म्हणला first round there was a setback, but this setback आम्ही calculate केल्ले because a lot of like our voters which normally vote for us, the vote has little shifted towards RG. This is the fact that we see on with the sheets that have come. But we knew that Kandolim was always our solid force behind us. So we had expected to be trailing, but we knew Kandolim will sweep the election. And Arpara Nagwa also gave us very good votes like how it was before. So with the support of all three together, we managed to get a victory for us. We are thankful to the people, our MLA, the Sarpanch, Blaze, Lori, Sandra, his entire team, Kalangut Panchayat, Arpara Nagwa Panchayat, and all the Karyakartas who worked very hard. It was a good election. Lot of candidates, 3 candidates, all 3 were all strong, and to come victorious is a very good thing. So with this same enthusiasm, I think, and MLA, not forgetting our MLA Michael Lobo, his backing and his support was crucial in securing this victory. Sorry? No, we had expected it first only because of feedback from the ground. When we do our calculation, I have also the calculations here. We have trailed at between 300 to 500 materials in the first round. So it was planned. But we knew Kandolim was rock solid and remained rock solid. आज सेकंड टाइम जे हांव इलेक्शनाक आमकां तिकेट दिल्ली दोगो पक्षाची पार्टी आमकां ताका हांव सगळ्यांक पयलीं मेन म्हळ्यार जी समिती आसा आमची दोगो पक्षाची ताका सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. सो विश्वासान म्हाका सेकंड टाइम तिकेट दिवन तेणी म्हजे परत एक विश्वास दवरलो की कितें तरी करूं शकता म्हणून. दुसरी गोष्ट म्हणल्यार आज फाटले 10-12 दीस आमी काम करताले प्रचारा दरम्यान टोटल 4 पंचायती सरपंच, माजी सरपंच, माजी ZP, माजी सगळे आजी सगळे सरपंच पंच आणि त्याच बरोबर आमचे बाब नितीन ढवळकर आणि फूल आधी सांगात दिले म्हाका आणि भरपूर कार्यकर्ते दोगो पक्षाचे त्यांचे तर्फे ही आज जी जीत आसा सगळ्यांचा लीड आमकां 5087 जो रिकॉर्ड फाटलो 3500 आशिल्ली ती मातशी आज वाडली. हांव सॅटिस्फाय आहा कितले कार्यकर्त्यांनी बरें काम केलां, बरो सपोर्ट दिलो, ताका लागून ही जीत जाल्या. त्याच बरोबर आमचो आमदार बाब सुदीन गोयकर सर ताका हांव थँक्यू म्हणटा. खूब आर्गां दिता कित्याक तेजो प्लॅन दुसरेच भाशेन आहलो म्हाका हांगासर बसून सांता करून. दुसरें म्हणल्यार हांव तुमकां सांगूंक सोदतां सगळेच कामाक दुरांच्यान जायना दुडू करून आमकां जाय सॅक्रिफायस करून. सो आयज आमी विनींग जाल्यान पीपल पावर RG प्लॅन आमचो आमी जाय ते आमी लोकांची कामां पळयल्या आतां भोंवता त्या कॅम्पेनिंगाक. म्हाका चड उमेद हे लोकांचे आमच्या डोर टू डोर भोंवन तेंच्या हुस्क्यान बरोवन आनी तांकां कितें आदार म्हजो जावं तो तितलोच तांकां घेवन. सगळ्यात इम्पॉर्टंट खंयचे दिसले तुमकां की बाबा हे पयलीं करपाक जाय काम? हय ओके, खंयचे दिसले? खंयचे म्हणजे आमी पयलीं कितें करूंक जाय आसलोलें आयज आमचे डोर टू डोर आमी भोंवल्या न्हू
लोकांचे थोडे इतले आमी हालत पळयल्या न्हू अजून वतना उदकूच ना लायट ना हे एक्चुअली आमच्या कितले आदीं जावंक जाय आसलें आनी आमी गोंयकार आमी पयले राखूंक जाय कितें हें आयज पासून आमच्या लोकांक मेळोंक ना तें म्हाका पयलें सॉर्ट आउट करूंक जाय सगळें ओके आनी व्हडले तें डेव्हलपमेंट आमचें न्हू आमच्या गोंयकारांक पडे कितें गोरचें खा आनी ती कितें ती तानेतर बुकेता तें गरज म्हाजी करपाक तांकां हांव फुडें सोदतां ओके रावंड वनान तुमकां वोट्स कमी आसले तेजे तुमकां कितें दिसतालें ना आमकां सांगलेलें आमी जाणालो आमचें कॉन्फिडन्स आमचें सांताद्री कितें आहा पळय तें सो आमकां म्हणलें थिंगा सांताक्रूज तुका आमी दवरता पूण ती मातशी नेक टू नेक फायट जातली म्हणून सो आमी तितली भिवंक ना कितें आमचें सांताद्री सेकंड रावंड आहलो न्हू तेजेर आमकां खूब हें आहलें कॉन्फिडन्स आहलें आमी तुम्ही सांगितले विदेश एकलो हा आता तू सगळ्याचा गेला कितलो सपोर्ट हय हांव आयज जिखला तें हांव जिखोंक ना आमचो सर विरेशी जिखला फर्स्ट ऑफ ऑल तो जिखलो आनी तेकाच लागून आयज हांव उबें रावलां कित्याक ताजे तुमी चोयलां आसतलें तुमकां सांगची गरज ना पूण म्हाका तेजी इतलें म्हाका तेजी बरें दिसता कित्याक तो आमच्या गोंयकारां पासत वावुरता आनी आमच्या गोंयकारांक घेवन वावुरता कळ्ळें आनी सगळे कितेंकूच उलो माल तो आनी फाटीं रावना पयलो धांवता saying that the BJP MLA has worked for the RG. We refute this allegation. We refuse this allegation. I think it's a sour comment. I think it's a very sour comment from outgoing candidate. I think she should not have said this thing. म्हाका दिसता जे भाशेन पयशाचो गैरवापर जाला सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन खास करून इन सांताक्रूज विलेज फ्रॉम सांताक्रूज Congress as well as BJP, it looks like they were both working together to defeat our RGP candidates and to defeat MLA Vireshis Borkar's candidate. So I think they should look at themselves in the mirror before putting any allegations on RGP candidate. मॅडम फर्स्ट राउंडान शायनी हायड असली लीड असली आनी खंयच्या हितून चड वोट पडला तुमकां खंयच्या वाटेन आमकां पडला लिडींग आमी गेल्या आमचे कुर्का शिगांव पालेम आमचे बातीम आमी लिडींग गेल्ले सो आमी जिखले ऑलमोस्ट बाय 700 वोट्स वी हॅव डिफिटेड द काँग्रेस सिटींग झॅडपी सगळ्यांक खबर आहा ही जी एलायन्स ही तुटली ही हेच सिटाक लागून तुटली आनी आयज आरजीपीन दाखोवन दिल्या कि we were right. This was a prestigious battle and RGP has managed to show the entire Congress in Goa that we can defeat anybody who stands against RG. Most important thing जे आम्ही दाखवून दिला की आमचे सांताक्रूजचे लोक आमचे गांवचे लोक and हे फुडें सरले आयज चेंज जावपाक जेन्ना आमी डोर टू डोर भोंवताले तेंच्यांनी एकूच सांगलेलें आमकां चेंज जाय आमकां BJP नाका आनी आमकां काँग्रेसी नाका सो जे 1500+ लोक आयज भायर सरले सांताक्रूज विलेजींतले तांकां आमी मोला काळजांतल्यान आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा की तुमी तुमचो विश्वास आमचे कॅन्डिडेट एस्पिरंट्साचेर दवरला आनी आरजीपीचेर दवरला जे लोकांनी जे आमी पळयला स्टार्टींग फर्स्ट राउंड जे लीड येयल्ले आमी जाणा की दीस वॉज स्विंग वोट्स म्हण जेन्ना आमी म्हणटा दिसार वोट्स दॅट आर परचेज आमी जाणा आमी भोंवले 2-3 दीस पयले बिफोर इलेक्शन जेन्ना पयशे वाडटाले तेन्ना फ्लायींग स्क्वॉडान काय करूंक ना नथींग वॉज डन आमी भोंवताले तरी पूण ते जाले आनी आयज आमी दाखोवन दिला की मनी पॉवर कॅनॉट डिफीट आरजीपी इट इज द पीपल पॉवर हॅव वोटेड आरजीपी इन सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे पांयांचे लोकांक शिड्डो ना जे लोकांनी आमकां जो आमी फाटीर उरले ऑलमोस्ट बाय 1000 आमी ट्रेलिंग आहले इन सांताक्रूज आमी आमचे पांयांचे लोकांनी शिड्डोनकारांनी आमचे कुर्काचे भुरग्यांनी आमकां लिडींग दिलें आमकां जिखोवन हाडलें बातीमचे खास करून आमचे बातीमचे जे लोक आहा तांकां देव बरें करूं म्हणटा इट इज वन ऑफ द मोस्ट म्हाका दिसता एपिक विक्ट्रीज फॉर आरजीपी इन झॅडपी इलेक्शन जे आमी फर्स्ट टायम वी आर कॉन्टेस्टिंग ऑन अ सिंबल सो देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक जे लोकांनी आमचेर विश्वास दवरला तो आनी वन मोर थिंग आमी उत्तर दिल्ले जे भाशेन आमचो MLA डेव्हलपमेंट करपाक भोंवता आनी फुडें सरता डोर टू डोर आमी आमचें उत्तर पाडटले आमचे कॅन्डिडेट आफ्टर विनिंग इलेक्शन ऑलमोस्ट आफ्टर 1 month शी वील विजीट द प्लेसीस वेर शी हॅज गॉन दीस हे आमी उत्तर दिता म्हणजे दिता आमी हे उत्तर आमी पाडटले वी वील नॉट बी एबसंट लायक प्रिवियस कॅन्डिडेट जे लोक आयज म्हणटा द प्रिवियस कॅन्डिडेट वॉज एबसंट
our candidate will be present in all the wards of Santa Cruz constituency. कौस्तुभ डॉक्टर ह्याच्याबरोबर 7 दिन अपक्ष जरी आमचा आमदार आलो तरी दोघांची एकजूट करून एक मताने माझ्या असंख्य कार्यकर्त्यांनी माझे हितचिंतक आणि माझे आमदार स्पीकर हे जे भाऊ असा वल्लभ भाऊ असा यांच्या सगळे बिचोले अख्खी टीम अरुण नायक असा यांचे सगळ्यांच्या सहकार्यान आणि बिचोलेचे भारतीय जनता पार्टीचे जे टीम असा त्यांच्यानी प्रामाणिकपणे जरी ते सिटीन रावले असले आणि सिटीचे वोटर आले तरी त्यांनी प्रामाणिकपणे भारतीय जनता पार्टी काम केले असा आणि त्यांच्यानी आमचे जे संबंध 5वी पंचायतचे वोटर असा त्यांचे पहिले धन्यवाद म्हणटा की वयस्क लोकांनी सुद्धा हेल्थ सारखे नसताना सुद्धा माझ्या प्रामाणिकपणाचे मत घालून प्रामाणिकपणान म्हाका निवडून दिल्लो असा हेका लागून फाटल्याच्या झेडपीच्या अंडर जे कितें प्रोजेक्ट उरलेले आसा किंवा त्यांनी प्रॉमिस केल्ले आसा ते 100% हांव करपाचो प्रयत्न करतलो आणि हेका लागून फूल मुख्यमंत्र्याच्या आणि आमच्या स्थानिक आमदाराचे पूर्ण सहकार्य आसा म्हाका इतकी म्हाका 100% गॅरंटी आसा हेका लागून वोटरांक हांव किंवा आमचे जे हितचिंतक तांकां खंयच हांव कमी लेखचो ना किंवा तांकां दुख्ख खंयच पावोवंक दिवचो ना. समीक्षा नायक यांचो विजय, भारतीय जनता पक्षाचो विजय, देशाचे प्रधानमंत्रीची विचारधाराचो विषय, आमच्या गोंय राज्यात आमचे अध्यक्ष मुख्यमंत्रीचो विजय आणि त्याचबरोबर लोकांचो विजय, आमचे सगळे कार्यकर्त्यांचो विजय आणि बहुजन समाजाचो विजय. बहुजन समाजाचो नारो आम्ही सोडचे ना. हे बहुजन समाजाचे कॅन्डिडेट आणि हे बहुजन समाजाचो आवाज जो उठला तुम्ही पळयतले की बहुजन समाजाचे हांवें जे कितें सांगला ते 99% पर्यंत प्रत्येक मतदारसंघात जे खंय हांवें नेतृत्व केल्लें आसा एकान एक कॅन्डिडेट जिखपाक लागल्या आणि एक हा की कित्याक सामान्य जनतेचो एक विकास आणि एक सामान्य एक टीचर एक शिकलेली कॅन्डिडेट बहुजन समाजाची आयज फुडें सरले. आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक हांव हात जोडून त्यांचे अक्षरशः हांव आभार व्यक्त करता की त्यांच्या कार्यामुळे आम्ही या तरेचो रिझल्ट हाडू शकले. आयज तुम्ही होंडा पळयात की आम्ही थंय 10,500 लीड घेऊन आम्ही जिखल्या. केरी बी 10,000 वयर वयतली आणि इवन आयजचो नगरगांव बी 10,000 वयर आम्ही काडपाक जाय अशें दिसता म्हाका. आणि उसगांव बी जो रिझल्ट आयला फाटले पेक्षा बरो रिझल्ट एफावट आयला आणि बरें ओवरऑल पळोवंक गेल्यार की आमचे 4 सीट गोंयांत 1, 2, 3, 4 असतले अशें म्हाका दिसता की त्या तरेचें वातावरण. आणि हे वातावरण परत मिडियाक सांगता हांव एक विश्वजीत राणेचें न्हू तें एक कार्यकर्तो जो भारतीय जनता पार्टीचो आहा तेणी जे कार्य केलें तेणी जे देशाचे प्रधानमंत्री विचारधारा गांवांनी घरोघरी हात कश्ट करून भोंवल्या. आणि त्याचबरोबर एक लक्षात घ्या की तुम्हीच एक लक्षात घ्या मिडिया जे आहा एक समीक्षा नायक आयज फुडें सरले आमचे सगळे कार्यकर्त्याचे एक कॉन्ट्रिब्युशन आणि एक लक्षात घ्या की एक बुथाचेर ती फाटीना उसगांवचे सगळ्या बुथाचेर ती लिडिंगा म्हणजे सगळ्या लोकांनी आमकां मतदानान आमकां पळोवन दिलो आसा. आमचो हिंदू भाव असो आमचो क्रिस्तांव भाव असो आणि हिंदू भाव असो सगळ्या लोकांनी आमकां एक वेगळ्या तरेचो एक मॅन्डेट दिल्लो आसा आणि तेजेर जबाबदारी बी वाडटा की बाबा आमदारांक कितें शब्द दिला ते पाळपाची गरज आहा. पक्षांच्या आदाराचेर खंय कितें हांवें सांगलां लोकांक ते करपाची गरज आहा. पूण मिडियाक हांव इतलें सांगूंक सोदतां आमी आमचे क्लीन कॅम्पेन आमी चलयले. बहुजन समाजाचें नेतृत्व घेवन आमी फुडें सरले. आमचे मुद्दे तुमच्या फुड्यान ऑलरेडी आहा परत तेजेर हांव उलयना. आणि त्याच बरोबर एक लक्षात तुम्ही घेवंक जाय की आमी कोणाचेर टिका करूंक ना. आमी कितें करतले आमचे विचार कितें आहा ते लोकां मदीं व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी केल्लो आसा. तुम्ही खूप इमोशनल दिसले येतना वांगडा. इमोशनल आहात न्ही कित्याक इमोशनल जातलो कारण माझे कार्यकर्ते आहा समीक्षा आहा अशे बी कांय परिस्थिती घडल्यो ह्या तरेचे लोक वयर सकयल कांय गोष्टी करतात. त्याचबरोबर आमच्या कार्यकर्त्यांनी आमचो बालेकिल्लो एकदम एक वेगळ्या तरेन धरून आमी प्रत्येका कडेन आमी वचपाचो प्रयत्न केलो. तुमकां पयर बी सांगलें हांव फादरा कडेन बी गेलो तेजो आशिर्वाद बी मागला. आमचे मुस्लीम भाव कडेन गेलो जमातीचे बी हांवें आशिर्वाद मागले. आमचे हिंदू भाव आनी सगळ्यांचे घरोघरी आमी वचून आमच्या कार्यकर्त्यांनी मतदान मागपाचो इमोशनल जातलो. ह्या तरेची लीड तुम्ही पळयल्यार तुम्ही पत्रकार करता खंयच्या जिल्हा परिशद इलेक्शनान ह्या तरेचे व्हडले लीड 10,000, 10,500, 12,000ची आमी उलयता अपेक्षा करता. म्हणजे एक वेगळे आमचे इलेक्शना पेक्षा फुडें लोकांनी कौल दिल्लो आसा. आनी आयज उसगांव म्हाका एक अभिमान आहा की एक
बहुजन समाजाची एक महिला आयज फुडें सरल्या. एक गरीब घराण्याची एक सामान्य गरीब म्हणजे कष्ट करून शिकपी आनी शिकून वयर सरलेली एक महिला. आयज आमकां तुमी सगळ्या पत्रकारांक अभिमान आसूंक जाय की ह्या तरेची महिला बी नेतृत्व करूं शकता. तुमकां पयर सांगलें हांव आनी कांय वर्सां नेतृत्व करूं शकता, पूण लोक नेता जो आहा तो लोकूच तयार करता, हांव तयार करूं शकना. लोक आपल्या मनांतल्यान तयार एक नेतृत्व करता. कोणाक खबर तिच्या भविश्यान कितें बरयलां तें, फाल्यां कितेंय तिजें भविश्य तिका व्हरूं शकता. हे लक्षांत तुमी घेवंक जाय की ह्या तरेचें नेतृत्व आयज फुडें सरल्या आनी म्हाका अभिमान आहा. आनी आयज हांव इवन ब्रह्मेशानंद स्वामीचे हांव आशिर्वाद आहाच आनी तेजे आशिर्वाद तिका आसचे. हांवें पयर बी सांगलें मिटिंगेक, हांव तिच्या घरा केन्ना गेलो तेन्ना ब्रह्मेशानंद स्वामीचो फोटो तिणें लावन दवरलेलो. पूण एक लक्षांत घ्या, हे भाऊसाहेब बांदोडकरान बहुजन समाजाचे चालू केल्ले ते हांवें परत रिवायव करपाचें काम केल्लें आसा. तो आवाज म्हाजो केन्ना कोणूय आसूं ते बंद करूंक शकचो ना. पहिल्यान पयली देवाच्या आशिर्वादांचो बाबाचो म्हाजो आशिर्वाद पडलो. पार्टीच्या सहकार्यान म्हाका ही तिकेट मेळ्ळी आणि हे इलेक्शन घडोवपा खातीर जेन्ना प्रचार चालू केलो तेन्ना एक कार्यकर्तो पंच शिंदे सर मेन म्हटल्यार आणि मागीर आमचे पंचायत बॉडी आसा, एक्स सरपंच आसा, पंच आसा, झेडपी आसा एक्स, तेज्यान बरोबर आमची सगळी माये मोगाची जनता ही सगळी म्हाज्या वांगडा रावली आणि हेंच्या सगळ्या सहकार्यान हेंच्या सगळ्या आशिर्वादान आयज हो म्हाजो जैत मेळ्ळा. आणि हो जैत हांव म्हाजो म्हणिनासतना आमच्या सगळ्यांचो जैत म्हणटा. आणि आमचे बाबाचे जे कितें विचार आसा ती प्रेरणा घेवन ती ध्येय घेवन आमी काम करतली आणि आमच्या बाबाचें नांव वयर काडटली आणि पार्टीचें नांव वयर काडटली. इतलें सांगून व्हडले विन जाल्लो आसा 461 वोट्सांनी. कितें सांगपाक सोदता? This is the start of Congress sweep in Salsette. And Salsette म्हाका दिसता I sweep करतले. All 9 seats. ओके. Yes. See, आमदार आसन बीजेपी तरी पूण काँग्रेस हॅज वन बिकॉज काँग्रेसाचे जे लास्ट टायम डिवायड जाल्ले हे पार्टी जावंक ना. काँग्रेस वर्कर्स वोटर्स आर इन काँग्रेस. गोवा पॉवर्टी अलायन्स पार्टनर गोवा पॉवर्टी इज लिडिंग. लेट्स सी. इवन आय थिंक इट विल बी सांसेटीक बीजेपीक तुमी काबार जाता काबार. ओके. कालजांतान देव बरें कर म्हणटा कित्याक स्ट्रॉंग बेज आमी बीजेपीचो उडयलो. कितल्या वर्सां उपरांत तुमी परत विन जाल्यात हांगा? झॅपी सेकंड टायम हांव विन जालां. आणि हांगा ही दवरली पंचायत आफ्टर पंचायत बरी टाप पंचायत तिंगान लीड मेळप ना तूं चोय. बीजेपीच्या घरांक आमी शिंग मारलो आनी बीजेपी काबार गेले. पयली डिक्लेअर केल्या आनी चड मार्जिन जाता. पयली डिक्लेअर मातशें आनी चड म्हाजें म्हणटालें कित्याक शॉर्ट टायम 8 दिसांनी इलेक्शनाक कितको जावपा जाता कोणाक सांग. तरी पूण धांवलो आनी आमचे बाबा तिकेट दिवपाची आनी आमचे विस्वास दवरून तिकेट दिलेली आनी बाबा विजयाक काल सांगता देव बरें कर. म्हाज्या सपोर्टरांनी म्हाका खूब काम केलें. देव बरें कर म्हणटा बाबा. अलायन्स जाल्यार बऱ्या पडलें. अलायन्सान म्हाका बऱ्या पडलें आनी आमचे आरजीने कॅन्डिडेट गेलो ना आनी आमचे गोवा फॉवर्डान कॅन्डिडेट गेलो ना आनी आमचे आम आदमी तेणी कॅन्डिडेट गेलो ना. म्हणजे तूं चीत हे सगळे डेणी बरोबर रावले. बीजेपी इंडिपेंडंट सपोर्ट आता कशें ना इंडिपेंडंट बसलेले म्हाका फायदो आलो ना त्या वयर तिगांनी हिंदू आसलेले आनी हांवें क्रिश्चन आसलेलो म्हणटच तितून म्हाका जायतो फायदो जालो. Vande!
I'm happy that people have shown trust in Bharatiya Janata Party. And Siddharth Rao Desai has been elected by a margin of more than 2,000. So I wish him in the next 10 years, 5 years of his life. And as Bharatiya Janata Party candidate, we welcome him to develop the next 5 years in his ward. एक दिसता की आम्ही जी गोष्टी जसे आम्ही एक्सपेक्टेड काल बसलेले जे आमच्या हितू भितर सो जे एक्सपेक्टेड वोट आशिल्ले तशें पडला हे दाखोवन दिता की लोक जे आसा कितें आसा की जे तूं घरान वच ना घरा वचनाका लोक डिसायड आपणाचें मत कोणा मारता तें पयलीं डिसायड करता आमचे जे ऑपोजीट कॅन्डिडेट आशिल्ले घरान पावना थँक्यू घरान पावनासतना तांकां वोटां पावली सो खुबशे ज्यो गोष्टी जाता पॉलिटिक्सान इलेक्शनाक हेजेर विचार खूब आमकां करूंक पडटले पूण आय एम हॅपी आज सिद्धार्थ बाब गांव देसाय हो जिखून येयलो सगळे आमचे पंच सदस्य जे वाठारांनी काम केले आमचे कार्यकर्ते वाट केले काम केले तांकां सगळ्या मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच आमी फुडें काम करून आमी बाकीचे इलेक्शनां अशेंच लढटले एक खऱ्यांनी सांगतो का एक आमची जी आज विजय आसा तो सगळो कलेक्टिव्ह आमच्या सगळ्यांचो म्हाका दिसता टीम वर्क जे आमी आसा आज हांव भारतीय जनता पक्षाक आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे आमचे अध्यक्ष दामू नायक आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे सगळे आमचे कार्यकर्त्यांक आमच्या आमदार निलेश बाब काब्राल जे आमचे घराघराक आमच्या भोवले आमचे बरोबर इतले कॅम्पेनिंग जाता आसतना आमचो अध्यक्ष मनोज बाब जेणे इतले एफर्ट्स घेतले म्हाका दिसता टोटल हे सांबाळपाचे आमदाराचे आनीक आमच्या मनोज बाबान सगळे टोटल सांबाळ्या जितले म्हाजे कार्यकर्ते पळोवपाक मेळटात जितले भुरगे सगळे आमचे बरोबर आयज आसा ते खरें मन भरावन वता की इतले अशें अनएक्सपेक्टेड म्हळ्यार आमी सांगपाक शकना की इतले आमकां वोटींग जाता आसलें म्हणून खऱ्यांनी मनांतल्यान हांव सगळ्या कार्यकर्त्याक आमच्या तिनूय पंचायतीच्या मेंबराक आनी प्रत्येक कार्यकर्त्याक प्रत्येक लोकांक आमच्या देव बरें करूं म्हणटा की तुमी इतलो विश्वास जो दवरलो आमच्या काम जे केल्लें आमी आनी काम आमी करपाचें आमी जे सांगलें ते एक उतराचेर आमचो विश्वास दवरून इतली भरघोस मतांनी आमकां निवडून हाडल्या बद्दल हांव सगळ्यांक मनांतल्यान आभारी आसा परतून एकदां आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या गोंय प्रदेशाक सगळ्यांक हांव मनांतल्यान आभारी आसा देव बरें करूं लीड मेळटा तुम्ही लास्ट टाइम कमी लीड मेळ्ळी आतां लीड मेळ्ळी ही लीड आमी एक्सपेक्ट आमी फाटीफुडी केल्ली आमी केल्ले आमचे सगळ्याचे कलेक्टिव्ह एफर्ट हांव एकट्याचें म्हणना आमचे आमदार आसात आमचे पंच मेंबर आसात सगळ्याचे कलेक्टिव्ह एफर्ट जितले आमी काम केल्ले जे आमी म्हाका दिसता आमी काम लोकां खातीर केल्ले आनी आमी काम जे केल्ले त्या कामाच्या हितून आमी फुडें गेल्ले की इलेक्शन जे आमी केलां ते लोकांक आमी केल्ली कामां आमी दाखोवपाक गेल्ले आमी कोणाकूच दुसऱ्याचे अशें तशें उलयनासतना आमी कितें केलां ते लोकां मुखार दवरले आनी तो विश्वास जो लोकांनी आसा तो आमचेर आज दवरलो आसा आनी येणारे आमी काम कितें करतले तेंय सांगलें आसा तो एक विश्वास आमचेर दवरून आमकां लोकांनी इतली भरघोस मतांनी निवडून हाडले आसा तुगे फर्स्ट इलेक्शन एज अ प्रेसिडेंट मंडळ अध्यक्ष जाल्ले कशें दिसता तुका खूब बरें दिसता की आयज हांव पयलीं सुवातेर आमच्या नवनिर्वाचित ZP20 सेल्डेमाक सिद्धार्थ गांव आसा तेका भारतीय जनता पार्टीच्या मंडळाच्या वतीन हांव तेका परबीत जाता तशेंच आमचे आमदार निलेश बाब काब्राल दीस रात आमचे बरोबर भोंवले आनी ह्या विजयाचे मोठे शिल्पकार तेय आशिल्ले म्हाजे सगळे बूथ अध्यक्ष 21 बूथ अध्यक्ष आहे बुथावल्या सगळे अध्यक्षांक हांव पयलीं सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा तशेंच तिनूय पंचायतीचे सरपंच डेप्युटी सरपंच पंच मेंबर आनी विसरना आसतना सगळे आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे मोठे कार्यकर्ते उत्साहान फाटले 20 दीस आमचे बरोबर दीस रात भोंवले आनी हो विजय आमकां एक पलीकडे पार करून दिला आनी म्हाजे पयलेच फाटी इलेक्शन आशिल्लें एज अ अध्यक्ष म्हणून हांव पयलीं सुवातेर सगळे आपल्या भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते मना पासून देव बरें करूं सर ही सेमी फायनल
सगळ्या लोकांचे आणि बाग विजय सरदेसाय आमगे सर तेगे पार्टीतले हांव जिखले आनी थँक्यू व्हेरी मच फॉर विजय आनी सगळ्या लोकांक हांव काळजांतल्यान कितें आसा काम बी कशें करून करपाक इलेक्शन टफ आशिल्लें तुका राय भितर तुका काय कॅन्डिडेट बी दुसरो टफ आशिल्लो खूप टफ आशिल्लें म्हाका सगळे लोकांच्या घरांनी भोंवन आनी सगळ्याचे प्रश्न हांवें आयकिल्ले आनी सगळ्या लोकांनी म्हाका बरें एप्रिशिएट केलें पूण नाल सिंबॉल आसलो म्हूण बऱ्याक पडलो तुका हय नो कॅन्डिडेट माय सिंबॉल विजयान नो कॅन्डिडेट घातिल्ले तातूंत भितर विनींग फर्स्ट टू जाल्लें आसा तुका कशें दिसता फर्स्ट कॅन्डिडेट विन जालो विजया सायडीन आय एम व्हेरी हॅप्पी बिकॉज ऑफ सर आनी जनतेक सांगपाची सोदता पब्लिकाक लोकांक सगळ्यांक पयलीं देव बरें करूं म्हणटा तांच्यान म्हाका इतली वोटांनी जिखून हाडले दिली As she says, praise the Lord. I also praise the Lord. And I thank the people. लोकांक BJPच्या सरकाराचे जो राग आशिल्लो हो चॅनलायज करपाक आमी यशस्वी जाली आमी व्हडली कशी मॅजीक कांय केली पुणून रायचे लोक BJP बरोबर ना BJPन सपोर्ट केल्लो कॅन्डिडेट फ्री आयिल्लो हे क्लियर कट BJPक करपाक जाय की डिवायड एंड रूल चलचे ना आनी काँग्रेसीक लेसन म्हणटे अशें की नंबर 2 आहा तो आमचोच तो कॅन्डिडेट फुडले खेपे जर एक जाले तर खूब वोटांनी जिखूंक जाता हो एक जावप आनी बेगीन एक जावप हें गरजेचें हें लेट जें जाता पळय काँग्रेसीचें दुयेंस तें हेच वर्सान वचूं म्हणून हांव देवा कडेन मागता विजय भाऊ जिल्हा पंचायतीक पावर्स नाही कितलीशी आसा जिल्हा पंचायत बोर्डीक सो तुमकां आमकां 27 आमचो सरकार दी आमी RDA म्हणटा डिपार्टमेंट डिसबँड करतात आनी RDA डिपार्टमेंटाचे पावर्स आनी ताचे फंड्स डायवर्ट करून जिल्ह्याक दितात दीस इज मेकिंग जिल्हा एक्च्युअल एम्पावर आमचो सरकार जर 27 आयलो जाल्यार हो ही आमची प्रॉमीस आहा जिल्हा लोकांक आज BJPचे इतले जिल्हा जिखल्या तांकां विचार तांची पावर कितें तांची पावर तांकां खदागांवांक दिवपाची वो आनी कितें तें बाग घालपा खातीर इतलो त्रास घेवना आमी तांकां खरें पावर दिवपाक जाय प्लॅनिंगाचे गांवांचे डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट म्हणटा तो मॉडल हाडूंक जाय हाडटले तर जाल्यार तांकां पावर मेळूंक जाय अंडर द 73rd कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट हो पावर आमी दितले श्री विजय सरदेसाय इज अ प्री पोल अलायन्स पार्टनर पयलेंय सांगलां आतांय सांगता सो it is very important that Vijay is with the Congress and I congratulate for getting this opening the account in Raya amche Dawale jikla and it looks like it's going to be a clean sweep in Salsette. सपोर्ट असतो त्यांचं ते सुद्धा माझ्याबरोबर डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाक भोवल्ले आसा आणि कोणाचो मेजर सिग्निफिकंट सपोर्ट तुमकां सपोर्ट माझ्या पंचायतीचो तशेंच आमचे पालये कोरगांव आमचे हरमल केरी हांगाच आसा भावांचो सपोर्ट आसा राधिका एका सायडीन 2 आमदार एक आजी माजी आमदारय आसलो आणि इतलो विरोध आसून सुद्धा तुम्ही निवडून आयले कितें एक्झॅक्टली सांगपाक सोदता कोणाचो विजय असो कार्यकर्त्यांचो विजय मतदारांचो विजय किंवा जे सत्ते विरोधान पडलेली अशी मतां अशें कितें आसा काय कितें ना हो विजय सगळो माझ्या कार्यकर्त्यांचो हे तेंच्यांनी खूप त्रास घेतलेलो ह्याच्या खातीर ह्या इलेक्शना खातीर खूप त्रास घेतलेलो आमच्या बरोबर कित्याक आमच्या बरोबर कोणच व्हडले दिग्गज आमच्या बरोबर नासले किंवा आमी खंयची कोपरी मिटींग सुद्धा घेवंक ना कारण मुख्यमंत्री सुद्धा ह्या मतदारसंघात तुमच्या विरोधान उभे असलेले आणि ते असताना सुद्धा तुम्ही निवडून आयल्यात सो कार्यकर्त्यांक म्हणजे
कोरगाव पंचायत म्हणू शकता तर एंटायर तुमच्या बरोबर रावली त्याच्या संदर्भात थोडेशे सांगा. फूल आमची एंटायर पंचायत आमच्या बरोबर असली आणि तेकाच लागून आणि सगळे जे वोटर्स ज्यांच्यानी आमकां सपोर्ट केलो तांकां लागून आमी निवडून येयले. तुमकां मतदान करपाक कितें कारण तुमकां दिसता लोकांक तुमकां कित्याक मतदान मतदान तेंचे फुडें डेव्हलपमेंट तेची सेवा करच्या खातीर तेंच्यांनी म्हाका निवडून काडलेले आसा. काहीतरी अनहॅपीनेस आसले अनहॅपीनेस मातशे जी आमी रिगार्डिंग कोणाच्या माझ्या विरोधात ना आमी केन्नाच कोणाच्या विरोधात उलोवंक ना ना. पण लोकांचे कितें हे आसले देव अगेन्स्ट द पार्टी रुलींग पार्टी असून अशें कितें दिसता पार्टी अगेन्स्ट अशें ना म्हणजे तांकां दिसतालें की जी तेंची कामां उरल्या खंय तरी पेंडींग बीन उरल्या ती हांवें फुडें सरून मागीर निवडून येवन करपाची. पालये गांव तुजो दोनूय आमदार पेडणे मतदारसंघाचो आणि मांद्र्याचो कामां करता अशें तुमकां दिसता. तेंचे कॅन्डिडेट आसले युतीचे आणि तुमकां लोकांनी बहुमतान निवडून दिले. पालये गांव तुजो पालये देवूय तुमचो सबंद गांवूय म्हटल्यार आसा तुमचो पालयेकर तुमचे सरनेम ताचो तुमकां कितपरे फायदो जालो. खूब फायदो जाला कित्याक आमी मुळात ती पालयांची आनी ते सगळे भावांनी भयणींनी मेळून आमकां मतदान करून फुडें काडला आतां. केरी गांव तुमच्या बरोबर कसो काय कितें रावलो फाटल्यान कारण केरी आतापर्यंत आमदार जिताचो आणि खुद्द पार्सेकराचो किंवा बीजेपीच्या सायडीन आसलेलो तुमच्या बरोबर कशें कितें रावलें. आमच्या बरोबर आसा तेंचो सपोर्ट आसा पूण मे बी कोणाक वयल्यान प्रेशरायज बी केलें जाल्यार तेंच्यांनी एक वेळ खंय तरी कमी मार्जिनान आमी कोरगांवचे एकूण 3 उमेदवार आसले आणि तुम्ही आता काउंटिंग पळयलें तुमकां कोरगांवचो कितको सपोर्ट केलो. कोरगांवचो सुद्दां आमकां बरो सपोर्ट आसलो. बरो म्हणजे कंपॅरेटिव्ह 60-70-80% कोरगांव 50-60%. 60%. ओके म्हणजे कोरगांव तुज्या बरोबर रावले म्हणून तुझी जीत ही फायनल थल्ली. येस ओके झालो आशीर्वाद आणि तेंच्यांनी मे बी छुपा पाठिंबा छुपा पाठिंबा पार्सेकर सरांचो छुपा पाठिंबा असो ना ओपन म्हाका सांगलेलें सायलंट पाठिंबा तेंच्यांनी म्हाका सांगलेलें तुम्ही आता तुम्ही स्वतः नाव घेतलं पार्सेकर तेच सरांचे न्हू तेंचो आशीर्वाद आसलो म्हाज्या फाटल्यान. व्हेरी गुड. खंय तरी हेल्प करू इनडायरेक्टली त्यांची मतां तुमकां पडली अशें म्हणपाचें आहा तुमकां असू शकता तशें. असू शकता. व्हेरी गुड थँक्यू व्हेरी मच. खंडाळा अपक्ष उमेदवार म्हणून हांव निवडणुकीर सुनील धर्मा जल्मी आयज जो विजय जाल्लो आसा संपूर्ण बेतकी खंडाळाच्या मतदारसंघांनी हो विजय आयज लोकांक जनते मुखार दाखोवन दिल्लो आसा आनी हो जो विजय आसा पुराय परिवर्तनाचो विजय आसा. जे परिवर्तन जे लोक बेतकी खांडोळाचे लोक हतुरेन वाट पळयताले आनी शाहजहानान ओडोवपाक कठीण आशिल्लें शाहजहानान जे कितें आशिल्लें आयज लोकांनी आयज जनतेन दाखयल्लें आसा बेतकी खांडोळा मतदारसंघात आनी जे म्हाजे बरोबर आशिल्ले सगळे कार्यकर्ते जे कोण मानाय न्हू जे स्वाभिमानी आनी अभिमानी कार्यकर्ते जे आसा जे आयज फताट मानेन आयज भायर सरलेले आसा आनी तेणी आयज दाखोवन दिलेले आसा बेतकी खांडोळा मतदारसंघात पुराय पिरोळ मतदारसंघात आयज संपूर्ण वाठारांतसून म्हाका तेको मेळ्ळो आनी आयज हो विजय सगळो आसा तो पिरोळ मतदारसंघाचो विजय आसा. सो तुझ्या तो विकास कामाच्या दृष्टिकोनांतल्यान काम जावं जाय सो कितें जो विकास काम ज्या वेळाचेर आमी कॅम्पेनिंगाक लोकांक एश्युरन्स दिल्ली ती फुलफील करपाक हांव सगळ्या म्हाज्या मतदारांक घेवन फुडें वतलो. म्हाजे वांगडी आशिल्ले सगळे पंच सदस्य पंचायत सरपंच सगळ्यांक घेवन फुडें वचून तेंची कामां फुलफील करपा खातीर. आतां पळय युवक सामके तुका सामके आशेन आयल्या तुज्या बरोबर त्या युवका खातीर कितें करतलो. युवकां खातीर म्हाजे खूब तेंच्या खातीर म्हाजे स्पेशली तांकां जॉब्स क्रिएट करपाचें हेंवूय म्हाजें काम चालू आसलें. थोडे लोक वेवसायिकाक वयतले व्यवसाय खातीर तांकां वेवसायीक खातीर बुस्टिंग करपाचें हेंवूय म्हाजें तेंच्या खातीर चालू आसलें काम. आतां तूं इंडिपेंडंट म्हणून आयला फुडलो कितें आसतलो प्लॅनिंग. फुडलो प्लॅनिंग मागीर लोकां बरोबर बसून रावन चिंतून डिसायड करतलो. कारण आयज मतदारांनी म्हाका इंडिपेंडंट निवडून करून दिल्लो आसा. मतदारांक विश्वासान घेवन फुडलें डिसिजन घेवपाक लागतलें. एमजीपीन तुमकां सपोर्ट केल्लो काय म्हणटा एका इलेक्शना ह्या. म्हाका सगळ्या पक्षाचो सपोर्ट आशिल्लो. सगळे म्हाजे फ्रेंड सर्कल मित्र मंडळाचो सपोर्ट मोठ्या संख्येन म्हाका राखलो. सुनील भामकरचा I had contested as independent. Okay, हांवें उणें 4,800 वोट काडले नियरींग 5,000. आमकां डिफीट इले हांवें हाड पडले आमी दापोलीम कॉन्स्टिट्युन्सी सांकवाल पंचायतीन आमी जिखले. ओके दो बीजेपी गे सीएमान पर्सनली कॅम्पेन केलें मोविनान कॅम्पेन केलें
BJPन एक लाख लमाणी कॅम्पान निवडान दिले तरी कांय इफेक्ट जावना तेजो. लमाणी कॅम्पान सकयल पार्ट आमी लीड येयली आनी वयर पार्ट आमी जस्ट मिस्ड बाय 32 votes. आनी आमगे वर्करान डिटेन केले इलिगली. आमगे वर्करां ऑन पुलीस स्टेशनार बसोवपाक लागले आनी खूब त्रास केले. तरी आमी इतू वोट काडले. म्हाका खंयच्या कांयच्यान दिसना आमी पिड्यार जाले. कित्याक आमी एसेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी सांगपाक लागत आमकां चिकालीम लागोना. सो थिंग आमकां ग्रावंड लेवलाचे वर्कर नासलोले कांय नासलोले. सो सीएमान कॅम्पेन करून नवीनान कॅम्पेन करून समज आमच्यान तांकां डिफीट करून जाता जाल्यार आय एम रियली प्राऊड ऑफ माय बॉयज माय टीम आनी माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स हू ऑल वर्क फॉर मी ऑन द ग्राउंड. ओके विदाउट एनीथींग. आनी बरो लिडर कोण आसलो रे आमगे सॉरी आमगे भुरगीं जे आसलोले आमगे फ्रेंड सर्कल आसलो तेच लिडर आसलोले. आनी विथ सच दीस थिंग आनी आमकां 7 दीस मेळ्ळे कॅम्पेन करपाक. समज डायरेक्ट सांकवाल टू सांकवाल फायट जालो ते न्हू रिजल्ट तुमचो कितें मरे कितलो गिरीश ते नांव घेवपा नाका म्हाका सगळे गाडी आसतना आनी आमी हे गाडयेन रावना. वी हॅव डिफिटेड द BJP इंडिपेंडंटली. आनी काँग्रेसी म्हणटा थंय चोयन आमी खंय हाडूंक की तेणी आमच्या तांकां MP आसलोले तेंगे MLAs आसलोले तरी ते कडेन हाफ देखून वोट काडून जालो ना जो हांवें काडलो. ते स्टूड BJP विक्ट्री ती इज जस्ट दीस थिंग. ते मवीन ना आनी दाबोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी नासलोली न्हू वी वूड हॅव स्विप्ट इट. ओके आनी ते गव्हर्मेंट मेशिनरी पयशे उजार करून आमी इतू वोट काडप आनी 532 इज आन्सर फॉर द BJP. तेच वोटान तेणी ते इकरा लाख प्रॉमीस केले दिवडांक 22 lakhs आनी तरी इतू लोक आमचे बरा रावलो. आय डोंट एक्सेप्ट इट एज अ डिफीट. वी हॅव वन इट. ओके आनी मुखार एसेंब्ली इलेक्शनां कोट्टो तुमकां कित्याक काँग्रेसी आमी खंय हाडूंक जाय ते चोय इंडिपेंडंटली. लायक टू फ्रॉम द डीपेस्ट बॉटम ऑफ माय हार्ट लायक टू थँक द पीपल ऑफ द चिकालीम पंचायत स्पेशली दाबोलीम चिकालीम माय फ्रेंड्स इन चिकालीम मुगे कोण फ्रेंड म्हजे पासो असो ते हांबीश म्हजे बारा पळोवपी रावले आनी आमगे सांकवाडकार सगळे बिल्ला बी सामके इरिस्पेक्टीव ऑफ द सिंबल ते मारयान म्हूण मारयाना बारा उब रावले. हांव तें काळजांसून देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव तेंचे पासो सदां उबो आसतलो. एक राउंड आफ्टर completion of first round, Congress candidate lead by 755 votes. आणि सेकंड राउंड आता चालू आसा आनी म्हाज्या म्हायती प्रमाणे सादारणशी आमी 1,500 पर्यंत लीड वयतले. टफ आशिल्ले इलेक्शन CM बी कांयच अस्सार जावना. CM सुद्दां योग्यात बुथार CMान व्हडली पब्लीक मिटींग केल्ली. त्या बुथाचेर काँग्रेस कॅन्डिडेट अरावंड 90 votes लीड आसा. तुम्ही प्रेस कॉन्फरन्स घेऊन सांगितले की तुम्हाला चॅलेंज केली कितें जालें चॅलेंज केल्ले आमकां बाबून चॅलेंज केली. सो कांयच असर पडना तांचे उलट त्यांच्या चांगला टाईम पडतो. चॅलेंजीक प्रत्युत्तर तूं कितें दिवपाक सोदता? प्रत्युत्तर आतां लोकांनी दिल्लें आसा. अरे जो जिता वही सिकंदर आनी उतर आनी ते पट सापट मरे येयल्ले ते थिंगा कोट्यांनी बॅग घेन येयल्ले पयशे घेन आणि चाय पिया समोसा खाया इतना चर्चा किया क्या हो गया? कुछ नहीं हुआ. उनको भेजा घर. म्हणजे जे मतदारसंघात ज्या बुथाचेर मुखेलमंत्री येयल्लो त्या बुथार पासून आमी जिखले. हितून दाखोवन दिता लोकांचो प्रेम जे काम आणि कर्तव्य जबाब संजू जे आमी ह्या मतदारसंघात केलेले आसा थोडेशे डायवर्ट करपाक जायती चर्चा जाल्ली. आय वॉज कॉन्फिडंट अँड आफ्टर 15 years वी हॅव वन दीस सीट and we are confident that the Congress party will win several more seats. Do you see Achhe Din in the coming forthcoming election for the Congress? No, Achhe Din for the Congress and for Goenkar in 27 is definitely coming. But for Achhe Din, all of us should also realize and identify where we have failed, what failed us, why we failed, who were the elements, internal, external, whoever, they need to be basically chalked out, checked systematically. आणि आमकां कॉन्फिडन्स आहा आज लोक या BJP सरकारा विरोध आसा. कितले पयशे दिवं कितले दुडू दिवं कितली धमकी दिवं लोक भायर सरलेले आसा अगेन्स्ट दीस गव्हर्मेंट एंड वी विल मेक शुअर दॅट 27 वी विन दीस द स्टेट ऑफ गोवा अंडर ग्रँड ऑपोजिशन. गोवा म्हणटे मेन हे गोंयकारा पासत गोवा जायच एकठांय जाले जाल्यार हे मुखार आमी 27 विल विन इट हँड्स डावन. कुडचड्यार अमित पाटकर तुमचे प्रेसिडेंट आसा आनी कुडचड्यार तुमची सीट पडिल्ली आसा कशें पळयता? No, definitely wherever we have lost, Amit Patkar himself has travelled all across the state. His role as party president is to travel all across the state. So definitely whatever needs to be done in the interest of the Congress party will be done. We need to introspect. Let the results come.
Personally, I believe what happened in Kurchorem, he would possibly be better to explain. But we are confident that all the seats that we are winning with good majority. आणि आज लोकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा, they have basically shown जे आमचे मदें डिवायड करपाक सोदताले थोडेशे हे अजेंडा घेवन they have given them a briefing. तरी बाबा तू काँग्रेस आणि गोवा फॉर्ड अलायन्स चल्ला आणि खंय तरी तुमकां चेअरमॅन करपाक खंय तरी आबाय सपोर्ट लागले, 2 कॅन्डिडेट लागले, तुम्ही आबा सपोर्ट घेतले. No, 100% ऑपोजिशन आहे आमी, रुलिंगा नाही. ऑपोजिशना बांका बसप ओ रुलिंगा बसप, मत बसोवन फायट ना. ऑपोजिशनामध्ये जरी तो लोकांनी मॅन्डेट दिल्या जाल्यार सगळे जे पण कितें करपाक जाय ऑपोजिशन पार्टी आमी एकठांय जावन ह्या बीजेपीच्या विरोध करपाक जाय. आमदार बी येऊन गेले खंय चुकले सीएमाची व्हिजिट झाली नाही सीएमाची एक विजीट जाल्ली, रिस्पॉन्स बरो आयलो, दिगंबर आयले. जाले म्हणजे कितें पळय आमगेले न्यायामती वॉर्डात पळय थंय आमी एब्सोल्यूट लीड मेळटा, थंय कमी मेळटा. हाजे वयल्यान कितें आसा खंय तरी गेम जाल्ले अशें दिसता. काम जालें ना तुमच्याच कडांनी तुमचोच सपोर्ट करून तेजेरच मातशें डिफरन्स जालें न्ही तें, त्याच पॉयंटाचे डिफरन्स जालें. बट तुमगेले आनी खंय तरी काम करपाक फाटीं चल्ले. फाटी चल्ले एगेन्स्ट वोट हेचे खातीर सत्यविजय दुसरं असेंब्ली इलेक्शना रेडी असतो दिले काय ना ते आमी काय ते करना, पार्टी कशें ठरत तेजेर आसता. पूण आयज आमी लास्ट टायम झॅडपी वोटींग जाल्ली पळय ती 4,300 कितें जाली, पूण आमी ती हे वाडयल्या 1000 आतां आमकां 5,700 सुमार जाले. फिगर कितें जालें 5,555. 5,555 म्हणजे आमी ते वोटींग वाडयल्या मेळ्ळें. वोटिंग वाडयलें म्हणजे तुका सपोर्ट जालें ना. हां वोटिंग वाडयलें म्हाका सपोर्ट जायना ते आमी आमचे खंय तरी म्हणजे आमच्याच तरी खंय तरी हें केल्लें आसा, गेम केल्लें आसा. एक्सेप्ट की तुमच्यांनी तुजी गेम केली. हय दॅट इज हांव कांयच सांगपाक शकना, पूण कित्या पार्टीन मागीर आमचे पोट दवरपाक जाय म्हणून आमी सांगता आमच्यांनी लास्ट इलेक्शन आसतले, हे इलेक्शन लास्ट आसतले डिपेंडेड ऑन पार्टी न्हू. रिसेंटली सीएम आयल्लो, सीएम आपल्या भाशणान लोकांचेर तापिल्लो बी तुम्ही लास्ट टायम आमकां लोकसभा इलेक्शनाक वोट करूंक ना, परत कम्युनल इश्यूजय जाता दावर्ली रुमडा सेन्सिटीव इश्यू. सो लोकांनी तुमकां दिसता बीजेपी आसा म्हणून अशें जाता म्हणून तुमकां वोट करूंक ना अशें दिसता न्हू? न्ही कितें आसा डेफिनेटली कितें आसा पळय थोडे लोटस म्हणटकीर तुका थोडे एक्सेप्ट करना. आनी जो 1 नंबराचेर हात आशिल्लो तेवूय आमकां खुबशे मायनस जाले. लोकांनी गेले आनी 1 नंबराचे हात घातला, आमकां 3 नंबर आशिल्लो. सत्यविजय म्हाका दिसता ओबीसी जावन मातशे प्रॉब्लेम जाले, नाजाल्यार ते सदांच एक स्प्लीट जाताले ते जावना. ओबीसी जावन स्प्लीट जावन मुस्लीम कॅन्डिडेट ना जाले. हय तो एक मातशें तो एक हें जालो. जेन्ना मुस्लीम आशिल्ले जाल्यार आमी हें जाता तो एक फॅक्टर लागला. रुमणामळ लीड आसा. हय लीड आसा. थंय 2,900 कितें वोटींग पडला रुमणामळ, ते आमी लीड आसा. मुस्लिमान मारला 20 पॉयंट प्रोग्राम कितें फर्स्ट टायम मुस्लिमांनी वोटींग केलां. पूण आतां हांगा कितें जालें डिफरंस, आमचेच जे आमचे वांगडा भाव हें करताले पळय तेणी फाटल्यान चोरी मारले. 20 पॉयंट प्रोग्राम कितें जालें 21 लायामती कितें आसा एक्चुअली लायामती आमी एब्सोल्यूट लीड धरलेली. 20 पॉयंट प्रोग्राम तेच ते आमचे बीजेपी लिडर आमचे जे बीजेपी लीड आसा पळय थंय तर हें हे सीट आमी जिखोंक पावली. कांदोली मामीन बरी लीड गेल्ल्या. आमचो सरपंचाचो म्हाका फुल सपोर्ट मेळ्ळो प्लेस फर्नांदीस आनी लॉरी आमचो वॉर्ड मेंबर आनी एंटायर टीम, कालांगूट पंचायत, ऑल द वॉर्ड मेंबर्स, आरपोरा, नागवा, शिकेरेम. थँक यू ईच अँड एव्हरीवन फॉर वोटिंग मी. गॉड ब्लेस यू ऑल.
आज चड देव बरें करूं म्हणून स्वता आमचो MLA मायकल लोबो ताणें म्हाका एक्सटेंड सपोर्ट केला म्हणून ही सीट जिखपाक आणि गॉड इज ग्रेट आणि ऑल द BJP कार्यकर्ताज गॉड ब्लेस यू ऑल थँक्यू First round, you were sure of the victory also. Yes, we were. You were trailing. Yeah, we were trailing. Yeah, but you were confident of the victory. Yes, we were confident. Yeah, because of Kandolim. Kandolim was leading. Yeah. एक गजाल पळयत जाल्यार हे सायडीक कलंगूट सगळे ट्रेन जाय दिसले आनी कांदोळे खातीर आयज तुमचो कॅन्डिडेट ZP जिखलेलो आसा. We are very confident of our people of Kandolim because the work we have done in Kandolim, we have done so much work that I knew that 100% we'll give the lead and she'll win in Kalangut constituency. I have told it in the CM's meeting also that Kandolim will be the decision maker, highest lead, and it's come through. Yeah, thank you. Thank you. Kalangut, I don't know. Really grateful. It was a great victory, a support from everyone. तुम्ही कितें म्हणला first round there was a setback, but this setback आम्ही calculate केल्ले because a lot of like our voters which normally vote for us, the vote has little shifted towards RG. This is the fact that we see on with the sheets that have come. But we knew that Kandolim was always our solid force behind us. So we had expected to be trailing, but we knew Kandolim will sweep the election. And Arpara Nagwa also gave us very good votes like how it was before. So with the support of all three together, we managed to get a victory for us. We are thankful to the people, our MLA, the Sarpanch, Blaze, Lori, Sandra, his entire team, Kalangut Panchayat, Arpara Nagwa Panchayat, and all the Karyakartas who worked very hard. It was a good election. Lot of candidates, 3 candidates, all 3 were all strong, and to come victorious is a very good thing. So with this same enthusiasm, I think, and MLA, not forgetting our MLA Michael Lobo, his backing and his support was crucial in securing this victory. Sorry? No, we had expected it first only because of feedback from the ground. When we do our calculation, I have also the calculations here. We have trailed at between 300 to 500 materials in the first round. So it was planned. But we knew Kandolim was rock solid and remained rock solid. आज सेकंड टाइम जे हांव इलेक्शनाक आमकां तिकेट दिल्ली मोगो पक्षाची पार्टी आमकां ताका हांव सगळ्यांक फूल मेन म्हळ्यार जी समिती आसा आमची मोगो पक्षाची सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. तो विश्वासान म्हाका सेकंड टाइम तिकेट दिवन तेणें म्हजे परत एक विश्वास दवरलो की कितें तरी करूं शकता म्हणून. दुसरी गोष्ट म्हणल्यार आज फाटले 10-12 दीस आमी काम करताले दसरा दरम्यान टोटल 4 पंचायती सरपंच, माजी सरपंच, माजी ZP, माजी सगळे आजी सगळे सरपंच, पंच आणि त्याच बरोबर आमचे बाब नितीन ढवळकर आणि फूल आनी सांगात दिली म्हाका आणि भरपूर कार्यकर्ते मोगो पक्षाचे त्यांचे तर्फे ही आज जी जीत आसा सरेंडर लीड आमकां 5087 जो रिकॉर्ड आमी फाटलो 3500 आशिल्ली ती मातशी आज वाडल्या. हांव सॅटिस्फाय आहा की कितले कार्यकर्त्यांनी बरें काम केलां, बरो सपोर्ट दिलो, ताका लागून ही जीत जाल्या. त्याच बरोबर आमचो आमदार बाब सुदीन ढवळकर सर ताका हांव थँक्यू म्हणटा. खूब आर्गां दिता कित्याक तेजो प्लॅन दुसरेच भाशेन आहलो म्हाका हांगासर बसून सांगता करून. दुसरें म्हणल्यार हांव तुमकां सांगूंक सोदतां सगळेच कामाक दुडांच्यान जायना दुडू करून आमकां जाय सॅक्रिफायस करून. सो आयज आमी विनींग जाल्यान पीपल पावर RG प्लॅन आमचो आमी जाय ते आमी लोकांची कामां पळयल्या आतां भोंवता त्या कॅम्पेनिंगाक. म्हाका चड उमेद हे लोकांचे आमच्या डोर टू डोर भोंवन तेंच्या हुस्क्यान बरोवन आनी तांकां कितें आदार म्हजो जावं तो तितलोच तांकां दिवन. सगळ्यात इम्पॉर्टंट खंयचे दिसले तुमकां की बाबा हे पयलीं करपाक जाय काम? हय ओके, खंयचे दिसले? खंयचे आमी पयलीं कितें करूंक जाय आसलोलें आयज आमचे डोर टू डोर आमी भोंवल्या न्हू लोकांचे थोडे इतले आमी हालत पळयल्या न्हू आजून हो जाणा उदकूच ना, लायट ना. हे एक्चुअली आमच्या कितले आदीं जावंक जाय आसलोलें आनी आमी गोंयकार आमी पयले राखूंक जाय. कितें हें आयज पासून आमच्या लोकांक मेळोंक ना तें म्हाका पयलें सॉर्ट आवट करूंक जाय सगळें.
ओके आनी व्हडले ते डेव्हलपमेंट आमचे न्हू आमच्या गोंयकारांक पडे कितें गोरचे खा आनी ती कितें ती तानेतर बुकेता ते गरज म्हाजी करपाक तांकां हांव फुडें सोदतां. ओके राउंड वनान तुमकां वोट्स कमी आसले तेजे तुमकां कितें दिसतालें? ना आमकां सांगलेलें आमी जाणालो आमचे कॉन्फिडन्स आमचे सांताद्री कितें आहा पळय तें सो आमकां म्हणल्यार तिका सांताक्रूज तुका आमी दवरता पूण ती मातशी नेक टू नेक फायट जातली म्हणून सो आमी तितली भिवंक ना कित्याक आमचे सांताद्री सेकंड राउंड आहलो न्हू तेजेर आमकां खूब हें आहलें कॉन्फिडन्स आहलें आमी. तुम्ही सांगितले विदेश एकलो हा आता तू सगळ्याचा गेला कितलो सपोर्ट हय हांव आयज जिखला ते हांव जिखोंक ना आमचो सर बिरेशी जिखला फर्स्ट ऑफ ऑल तो जिखलो आनी तेकाच लागून आयज हांव उबें रावलां कित्याक ताजे तुमी चोयलां आसतलें तुमकां सांगची गरज ना पूण म्हाका तेजी इतली म्हाका तेजी बरें दिसता कित्याक तो आमच्या गोंयकारां पासत भावुरता आनी आमच्या गोंयकारांक घेवन भावुरता कळ्ळें आनी सगळे कितेंकूच उलो मार तो आनी फाटीं रावना पयलो धांवता. saying that the BJP MLA has worked for the RG. We refute this allegation. We refuse this allegation. I think it's a sour comment. I think it's a very sour comment from outgoing candidate. I think she should not have said this thing. म्हाका दिसता जे भाशेन पयशाचो गैरवापर जाला सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन खास करून in Santa Cruz village from Santa Cruz Congress as well as BJP, it looks like they were both working together to defeat our RGP candidates and to defeat MLA Vireshis Borkar's AMC candidate. So I think they should look at themselves in the mirror before putting any allegations on RGP candidate. मॅडम फर्स्ट राउंडान शायनी हायड असली लीड असली आनी खंयच्या हितून चड वोट पडला तुमकां खंयच्या वाटेन? आमकां पडला लिडींग आमी गेल्या आमचे कुर्का शिगांव पालेम आमचे बातीम आमी लिडींग गेल्ले सो वी आमी जिखले ऑलमोस्ट बाय 700 votes. वी हॅव डिफिटेड द काँग्रेस सिटींग झॅडपी. सगळ्यांक खबर आहा ही जी एलायन्स ही तुटली ही हेच सिटाक लागून तुटली आनी आयज आरजीपीन दाखोवन दिल्या की we were right. This was a prestigious battle and RGP has managed to show the entire Congress in Goa that we can defeat anybody who stands against RG. Most important thing जे आम्ही दाखवून दिला की आमचे सांताक्रूजचे लोक आमचे गांवचे लोक and हे फुडें सरले आयज चेंज जावपाक. जेन्ना आमी डोर टू डोर भोंवताले तेंच्यांनी एकूच सांगलेलें आमकां चेंज जाय आमकां BJP नाका आनी आमकां काँग्रेसी नाका. सो जे 1500+ लोक आयज भायर सरले सांताक्रूज विलेजींतले तांकां आमी मोला काळच्यान आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा की तुमी तुमचो विश्वास आमचे कॅन्डिडेट एस्पिरंट्साचेर दवरला आनी आरजीपीचेर दवरला. जे लोकांनी जे आमी पळयला स्टार्टींग फर्स्ट राउंड जे लीड येयल्ले आमी जाणा की दीस वॉज स्विंग वोट्स म्हूण जेन्ना आमी म्हणटा दिसार वोट्स दॅट आर परचेज आमी जाणा आमी भोंवले 2-3 दीस पयले बिफोर इलेक्शन जेन्ना पयशे वाडटाले तेन्ना फ्लायींग स्क्वॉडान काय करूंक ना नथींग वॉज डन. आमी भोंवताले तरी पूण ते जाले आनी आयज आमी दाखोवन दिला की मनी पॉवर कॅनॉट डिफीट RGP. इट इज द पीपल पॉवर हॅव वोटेड RGP इन सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे पांयांचे लोकांक शिड्डोना जे लोकांनी आमकां जो आमी फाटीर उरले ऑलमोस्ट बाय 1000 आमी ट्रेलिंग आहले इन सांताक्रूज. आमी आमचे पांयांचे लोकांनी शिड्डोनकारांनी आमचे कुर्काचे भुरग्यांनी आमकां लिडींग दिलें आमकां जिखोवन हाडलें. बातीमचे खास करून आमचे बातीमचे जे लोक आहा तांकां देव बरें करूं म्हणटा. इट इज वन ऑफ द मोस्ट म्हाका दिसता एपिक विक्ट्रीज फॉर RGP इन ZP इलेक्शन जे आमी फर्स्ट टायम वी आर कॉन्टेस्टिंग ऑन अ सिंबल. सो देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक जे लोकांनी आमचेर विश्वास दवरला तो. आनी वन मोर थिंग आमी उत्तर दिल्ले जे भाशेन आमचो MLA डेव्हलपमेंट करपाक भोंवता आनी फुडें सरता डोर टू डोर आमी आमचे उत्तर पाडटले. आमचे कॅन्डिडेट आफ्टर विनिंग इलेक्शन ऑलमोस्ट आफ्टर 1 month शी वील विजीट द प्लेसीस वेर शी हॅज गॉन. हे आमी उत्तर दिता म्हणजे दिता आमी हे उत्तर आमी पाडटले. वी वील नॉट बी एबसंट लायक प्रिवियस कॅन्डिडेट. जे लोक आयज म्हणटा द प्रिवियस कॅन्डिडेट वॉज एबसंट. Our candidate will be present in all the wards of Santa Cruz constituency. तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं।
ह्याच्या बरोबर 7 दिन अपक्ष जरी आमचो आमदार आसलो तरी दोघांची एकजूट करून एक मताने माझ्या असंख्य कार्यकर्त्यांनी, माझे हितचिंतक आणि माझे आमदार स्पीकर हे जे भाऊ असा, वल्लभ भाऊ असा, यांच्या सगळे बिचोले अख्खी टीम अरुण नायक असा, यांचे सगळ्यांच्या सहकार्यान आणि बिचोलेचे भारतीय जनता पार्टीचे जे टीम असा त्यांच्यानी प्रामाणिकपणे जरी ते सिटीन रावले असले आणि सिटीचे वोटर आले तरी त्यांनी प्रामाणिकपणे भारतीय जनता पार्टीत काम केले असा आणि त्यांच्यानी आमचे जे संबंध 5वी पंचायतचे वोटर असा त्यांचे पयलीं धन्यवाद म्हणटा की वयस्क लोकांनी सुद्धा हेल्थ सारखे नसताना सुद्धा माझ्या प्रामाणिकपणाचेर मत घालून प्रामाणिकपणान म्हाका निवडून दिल्लो असा. हेका लागून फाटल्याच्या झेडपीच्या अंडर जे कितें प्रोजेक्ट उरलेले आसा किंवा तेणी प्रॉमिस केल्ले आसा ते 100% हांव करपाचो प्रयत्न करतलो आणि हेका लागून फूल मुख्यमंत्र्याचे आणि आमच्या स्थानिक आमदाराचे पूर्ण सहकार्य आसा म्हाका. इतकी म्हाका 100% गॅरंटी आसा. हेका लागून वोटरांक हांव किंवा आमचे जे हितचिंतक तांकां खंयच हांव कमी लेखचो ना किंवा तांकां दुख्ख खंयच पावोवंक दिवचो ना. समीक्षा नायक यांचो विजय, भारतीय जनता पक्षाचो विजय, देशाचे प्रधानमंत्रीची विचारधाराचो विषय, आमच्या गोंय राज्यात आमचे अध्यक्ष मुख्यमंत्रीचो विजय आणि त्याचबरोबर लोकांचो विजय, आमचे सगळे कार्यकर्त्यांचो विजय आणि बहुजन समाजाचो विजय. बहुजन समाजाचो नारो आम्ही सोडचे ना. हे बहुजन समाजाचे कॅन्डिडेट आणि हे बहुजन समाजाचो आवाज जो उठला तुम्ही पळयतले की बहुजन समाजाचे हांवें जे कितें सांगला ते 99% पर्यंत प्रत्येक मतदारसंघात जे खंय हांवें नेतृत्व केल्लें आसा एकान एक कॅन्डिडेट जिखपाक लागल्या आणि एक हा की कित्याक सामान्य जनतेचो एक विकास आणि एक सामान्य एक टीचर एक शिकलेली कॅन्डिडेट बहुजन समाजाची आयज फुडें सरले. आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक हांव हात जोडून त्यांचे अक्षरशः हांव आभार व्यक्त करता की त्यांच्या कार्यामुळे आम्ही या तरेचो रिझल्ट हाडू शकले. आयज तुम्ही होंडा पळयात की आम्ही थंय 10,500 लीड घेऊन आम्ही जिखल्या. केरी बी 10,000 वयर वयतली आनी इवन आयजचो नगरगांव बी 10,000 वयर आमी काडपाक जाय अशें दिसता म्हाका. आनी उसगांव बी जो रिझल्ट आयला फाटले पेक्षा बरो रिझल्ट एफॉर्ड आयला आनी बरें ओवरऑल पळोवंक गेल्यार की आमचे 4 सीट गोंयांत 1, 2, 3, 4 आसतले अशें म्हाका दिसता की त्या वातावरण. आनी हें वातावरण परत मिडियाक सांगता हांव, हे एक विश्वजीत राणेचें न्हू तें एक कार्यकर्तो जो भारतीय जनता पार्टीचो आहा तेणी जे कार्य केलें, तेणी जे देशाचे प्रधानमंत्री विचारधारा गांवांनी घरोघरी हात कश्ट करून भोंवल्या. आणि त्याचबरोबर एक लक्षात घ्या की तुम्हीच एक लक्षात घ्या मिडिया जे आहा एक समीक्षा नायक आयज फुडें सरले आमचे सगळे कार्यकर्त्याचे एक कॉन्ट्रिब्युशन आणि एक लक्षात घ्या की एक बुथाचेर ती फाटीना उसगांवचे सगळ्या बुथाचेर ती लिडिंगा म्हणजे सगळ्या लोकांनी आमकां मतदान आनी आमकां पळोवन दिल्लो आसा. आमचो हिंदू भाव आसूं, आमचो क्रिस्तांव भाव आसूं आनी हिंदू भाव आसूं, सगळ्या लोकांनी आमकां एक वेगळ्या तरेचो एक मॅन्डेट दिल्लो आसा आनी तेजेर जबाबदारी बी वाडटा की बाबा आमदारांक कितें शब्द दिला ते पाळपाची गरज आसा. पक्षांच्या आदाराचेर खंय कितें हांवें सांगलां लोकांक ते करपाची गरज आसा. पूण मिडियाक हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां, आमी आमचे क्लीन कॅम्पेन आमी चलयलें, बहुजन समाजाचें नेतृत्व घेवन आमी फुडें सरले. आमचे मुद्दे तुमच्या फुड्यान ऑलरेडी आहा, परत तेजेर हांव उलयना. आनी त्याच बरोबर एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय की आमी कोणाचेर टिका करूंक ना. आमी कितें करतले, आमचे विचार कितें आहा ते लोकां मदीं व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी केल्लो आसा. तुम्ही खूप इमोशनल दिसले येत ना वांगडा. इमोशनल हात नाही, कित्याक इमोशनल जातलो कारण माझे कार्यकर्ते आहा, समीक्षा आहा, अशे बी कांय परिस्थिती घडल्यो ह्या तरेचे लोक वयर सकयल कांय गोष्टी करतात. त्याच बरोबर आमच्या कार्यकर्त्यांनी आमचो बालेकिल्लो एकदम एक वेगळ्या तरेन धरून आमी प्रत्येका कडेन आमी वचपाचो प्रयत्न केलो. तुमकां पयर बी सांगलें हांव फादरा कडेन बी गेलो, तेजो आशिर्वाद बी मागला. आमचे मुस्लीम भाव कडेन गेलो, जमातीचे बी हांवें आशिर्वाद मागले. आमचे हिंदू भाव आनी सगळ्यांचे घरोघरी आमी वचून आमच्या कार्यकर्त्यांनी मतदान मागपाचो. इमोशनल जातलो ह्या तरेची लीड तुमी पळयल्यार, तुमी पत्रकार करता खंयच्या जिल्हा परिशद इलेक्शनान ह्या तरेचे व्हडले लीड 10,000, 10,500, 12,000ची आमी उलयता अपेक्षा करता. म्हणजे एक वेगळे आमचे इलेक्शना पेक्षा फुडें लोकांनी कौल दिल्लो आसा. आनी आयज उसगांव म्हाका एक अभिमान आहा की एक बहुजन समाजाची एक महिला आयज फुडें सरल्या. एक गरीब घराण्याची एक सामान्य गरीब म्हणजे कष्ट करून शिकपी आनी शिकून वयर सरलेली एक महिला. आयज आमकां तुमी सगळ्या पत्रकारांक अभिमान आसूंक जाय की ह्या तरेची महिला बी नेतृत्व करू शकता. तुमकां पयर सांगलें हांव आनी कांय वर्सां नेतृत्व करू शकता, पूण लोक नेता जो आहा
तो लोकूच तयार करता, हांव तयार करू शकना. लोक आपल्या मनांतल्यान तयार एक नेतृत्व करता. कोणाक खबर तिचे भविष्यान कितें बरयलां तें, फाल्यां कितेंय तिचे भविष्य तिका व्हरू शकता. हे लक्षांत तुमी घेवंक जाय की ह्या तरेचें नेतृत्व आयज फुडें चल्ल्या आनी म्हाका अभिमान आहा. आनी आयज हांव इवन ब्रह्मेशानंद स्वामीचे हांव आशिर्वाद आहाच आनी तेजे आशिर्वाद तिका आसचे. हांवें पयर बी सांगलें मिटिंगेक, हांव तिच्या घरा केन्ना गेलो तेन्ना ब्रह्मेशानंद स्वामीचो फोटो तिणें लावन दवरलेलो. पूण एक लक्षांत घ्या, हे भाऊसाहेब बांदोडकरान बहुजन समाजाचे चालू केल्ले ते हांवें परत रिवायव करपाचें काम केल्लें आसा. तो आवाज म्हाजो केन्ना कोणूय आसूं ते बंद करूंक शकचो ना. पहिल्यान पहिली देवाच्या आशीर्वादांचो बाबाचो माझा आशीर्वाद पडलो. पार्टीच्या सहकार्यान म्हाका ही तिकेट मेळ्ळी आणि हे इलेक्शन घडोवपा खातीर जेन्ना प्रचार चालू जालो एक कार्यकर्तो पंच शिंदे सर मेन म्हटल्यार आणि मागीर आमचे पंचायत बॉडी आसा, एक्स सरपंच आसा, पंच आसा, झेडपी आसा एक्स, तेज्यान बरोबर आमची सगळी माये मोगाची जनता ही सगळी म्हाज्या वांगडा रावली आणि ह्यांच्या सगळ्या सहकार्यान ह्यांच्या सगळ्या आशीर्वादान आयज हो म्हाजो जैत मेळ्ळा. आणि हो जैत हांव म्हाजो म्हणिनासतना आमच्या सगळ्यांचो जैत म्हणटा. आणि आमचे बाबाचे जे कितें विचार आसा ती प्रेरणा घेवन ती ध्येय घेवन आमी काम करतली आणि आमच्या बाबाचें नांव वयर काडटली आणि पार्टीचें नांव वयर काडटली. इतलें सांगून only win जाल्लो आसा 461 वोट्सांनी. कितें सांगपा सोदता? This is the start of Congress sweep in Salsette. And Salsette म्हाका दिसता आयज स्वीप करतले. All 9 seats. ओके. Yes. आमदार आसन बीजेपी तरी पूण काँग्रेस हॅज वन बिकॉज काँग्रेसाचे जे लास्ट टायम डिवायड जाल्ले हे पावटी जावंक ना. काँग्रेस वर्कर्स वोटर्स आर इन काँग्रेस. Raya Goa Forward is alliance partner. Goa Forward is leading. Let's see. Even I think it will be. सांसेटीक बीजेपीक तुमी हे करता. गाभार जाता गाभार. ओके. Yes. बेनी कालजांतान देव बरें कर म्हणटा कित्याक स्ट्रॉंग बेज आमी बीजेपीचो उडयलो. बेनी कितल्या वर्सां उपरांत तुमी परत विन जाल्यात हांगा? सेकंड टायम विन जाला. आणि हांगा ही दवरली पंचायत आफ्टर पंचायत बरी टाप पंचायत किंवा तिंगान लीड मेळप ना तूं चोय. बीजेपीच्या घरांक आमी शिंग मारलो आनी बीजेपी काबार केल्या. पयलीं डिक्लेअर केल्या आनी चड मार्जीन जाता. पयलीं डिक्लेअर मातशें आनी चड म्हाजें मेळटालें कित्याक शॉर्ट टायम 8 दिसांनी इलेक्शनाक कितको जावपा तो कोणाक सांग. तरी पूण धांवलो आनी आमचे बाबा ही टिकेट दिवपाची आमचे विस्वास दवरून टिकेट दिलेली आनी बाबा विजयाक कालजांतान देव बरें कर. म्हाज्या सपोर्टरांनी म्हाका खूब काम केलें. देव बरें कर म्हणटा बाबा. एलायन्स जाल्यार बऱ्या पडलें. एलायन्सान म्हाका बऱ्या पडलें आनी आमचे आरजीने कॅन्डिडेट गेलो ना आनी आमचे गोवा फॉर्वर्डान कॅन्डिडेट गेलो ना आनी आमचे आम आदमी तेणी कॅन्डिडेट गेलो ना म्हणजे तूं चीत हे सगळे तेणी बरोबर रावले. बीजेपी इंडिपेंडंट सपोर्ट करता आता कशें ना इंडिपेंडंट बसलेले म्हाका फायदो आलो ना त्या वयर तिगांनी हिंदू आसलेले आनी हांवें क्रिश्चन आसलेलो म्हणटच तितून म्हाका जायतो फायदो जालो. I'm happy that people have shown trust in Bharatiya Janata Party.
आणि सिद्धार्थ राव देसाई has been elected by a margin of more than 2,000. So I wish him in the next 10 years, 5 years of his life. And as Bharatiya Janata Party candidate, we welcome him to develop the next 5 years in his ward. आणि एक दिसता की आम्ही जी गोष्टी जसे आम्ही एक्सपेक्टेड काल बसलेले जे आमच्या हितू भितर सो जे एक्सपेक्टेड वोट आशिल्ले तशें पडला हे दाखोवन दिता की लोक जे आसा कितें आसा की दे हॅव तूं घरान वच ना घरा वचनाका लोक डिसायड आपणाचें मत कोणाक मारपाचें पयलीं डिसायड करता आमचे जे ऑपोजीट कॅन्डिडेट आशिल्ले घरान पावना थँक्यू घरान पावनासतना तांकां वोटां पावली सो खुबशे ज्यो गोष्टी जाता पॉलिटिक्सान इलेक्शनाक हेजेर विचार खूब आमकां करूंक पडटले पूण आय एम हॅपी आज सिद्धार्थ बाब गांवस देसाय हो जिखून येयलो सगळे आमचे पंच सदस्य जे जे वाठारांनी काम केले आमचे कार्यकर्ते वाट केले काम केले तांकां सगळ्या मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच आमी फुडें काम करून आमी बाकीचे इलेक्शनां अशेंच लढटले एक खऱ्यांनी सांगता तुका एक आमची जी आज विजय आसा तो सगळो कलेक्टिव्ह आमच्या सगळ्यांचो म्हाका दिसता टीम वर्क जे आमी आसा आज हांव भारतीय जनता पक्षाक आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे आमचे अध्यक्ष दामू नायक आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे सगळे आमचे कार्यकर्त्यांक आमच्या आमदार निलेश बाब काब्राल जे आमचे घराघराक आमच्या भोवले आमचे बरोबर इतले कॅम्पेनिंग जाता आसतना आमचो अध्यक्ष मनोज बाब जेणे इतले एफर्ट्स घेतले म्हाका दिसता टोटल हे सांबाळपाचे आमदाराचे आनीक आमच्या मनोज बाबान सगळे टोटल सांबाळ्ळे आनी जितले म्हाजे कार्यकर्ते पळोवपाक मेळटात जितले भुरगे सगळे आमचे बरोबर आयज आसा ते खरें मन भरावन वता की इतले अशे अनएक्सपेक्टेड म्हळ्यार आमी सांगपाक शकना की इतले आमकां वोटींग जाता आसलें म्हणून खऱ्यांनी मनांतल्यान हांव सगळ्या कार्यकर्त्याक आमच्या तिनूय पंचायतीच्या मेंबराक आनी प्रत्येक कार्यकर्त्याक प्रत्येक लोकांक आमच्या देव बरें करूं म्हणटा की तुमी इतलो विश्वास जो दवरलो आमच्या काम जे केल्लें आमी आनी काम आमी करपाचें आमी जे सांगलें ते एक उतराचेर आमचो विश्वास दवरून इतली भरघोस मतांनी आमकां निवडून हाडल्या बद्दल हांव सगळ्यांक मनांतल्यान आभारी आसा परतून एकदां आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्याक आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या गोंय प्रदेशाक सगळ्यांक हांव मनांतल्यान आभारी आसा देव बरें लीड मेळटा तुम्ही लास्ट टाइम कमी लीड मेळ्ळी आतां चड लीड मेळ्ळी ही लीड आमी एक्सपेक्ट आमी फाटीफुडी केल्ली आमी केल्ले आमचे सगळ्याचे कलेक्टिव्ह एफर्ट हांव एकट्याचें म्हणना आमचे आमदार आसात आमचे पंच मेंबर आसात सगळ्याचे कलेक्टिव्ह एफर्ट जितले आमी काम केल्ले जे आमी म्हाका दिसता आमी काम लोकां खातीर केल्ले आनी आमी काम जे केल्ले त्या कामाच्या हितून आमी फुडें गेल्ले की इलेक्शन जे आमी केलां ते लोकांक आमी केल्ली कामां आमी दाखोवपाक गेल्ले आमी कोणाकूच दुसऱ्याचे अशें तशें उलयनासतना आमी कितें केलां ते लोकां मुखार दवरले आनी तो विश्वास जो लोकांनी आसा तो आमचेर आज दवरलो आसा आनी येणारे आमी काम कितें करतले तेंय सांगलें आसा तो एक विश्वास आमचेर दवरून आमकां लोकांनी इतली भरघोस मतांनी निवडून हाडले आसा मनोज तुगे फर्स्ट इलेक्शन एज अ प्रेसिडेंट मंडळ अध्यक्ष जाल्ले कशें दिसता तुका खूप बरें दिसता की आयज हांव पयलीं सुवातेर आमच्या नवनिर्वाचित ZP 20 सेंट्रल सिद्धार्थ गांवस ताका भारतीय जनता पार्टीच्या मंडळाच्या वतीन हांव ताका परबीत जाता तशेंच आमचे आमदार निलेश बाब काब्राल दीस रात आमचे बरोबर भोंवले आनी ह्या विजयाचे मोठे शिल्पकार तेय आशिल्ले म्हाजे सगळे बूथ अध्यक्ष 21 बूथ अध्यक्ष आहे बुथावल्या सगळ्या अध्यक्षांक हांव पयलीं सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा तशेंच तिनूय पंचायतीचे सरपंच डेप्युटी सरपंच पंच मेंबर आनी विसरना आसतना सगळे आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे मोठे कार्यकर्ते उत्साहान फाटले 20 दीस आमचे बरोबर दीस रात भोंवले आनी हो विजय आमकां एक पलीकडे पार करून दिला आणि माझे पहिलेच फाटी इलेक्शन आशिल्ले एज अ अध्यक्ष म्हणून हांव पयलीं सुवातेर सगळे आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते मनापासून देव बरें करूं सर ही सेमी फायनल
बरोबर सगळे जण बरोबर आसा. आमचे रोहन सर, केदारबाई, मायकल सराकू थँक्यू म्हणटा. ही एक सगळ्या आमच्या कार्यकर्ता आणि सगळे वोटर्सांची विक्ट्री. आय एम व्हेरी व्हेरी हॅपी. आणि भारतीय जनता पार्टीचा बिग कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू अमित अस्नोडकर. ही म्हाका दिसता कन्विन्सिंग विक्ट्री आयज सुकूर जिल्हा पंचायत सिटान आयज विक्ट्री आमकां दिलेली आसा. हेजो पुराय जो हे आसा श्रेय जो आसा हांव म्हज्या कार्यकर्त्यांक, म्हजे सरपंच, डेप्युटी सरपंच, पंचायत मेंबर, महिला मोर्चा तेंच्यांनी सामकें खरेंच बरें काम केलां. युवा मोर्चा तेंच्यांनी बरें काम केलां. मंडळान सामकें दीस रात मोर मन मरून काम केलां. रक्ताचें उदक करून हे इतले वावुरले. आतां जो आयज रिजल्ट आमी पळोवंक मेळटा. तशेंच आमचे ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर तेंचो जो पाठिंबो आशिल्लो, मायकल सर तेंचो पाठिंबो आशिल्लो. सो एकठांय जावन जी विक्ट्री आयज मेळ्ळा, म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीची अशी कन्विन्सिंग विक्ट्री. आणि तिगूय आमदार आणि रोहन साहेब मंत्री म्हणून ज्या तरेन म्हाका दिसता आपापल्या वाठारांत तेंच्यांनी काम केलां तो खरोच आयज आमकां पळोवंक मेळटा. लोकांचो हांगा सगळ्यांचो साथ तुमकां पळोवंक मेळटा. लोकांचे भितर उत्साह तुमकां पळोवंक मेळटा. आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हाचे हात बळकट करपाक लागून ही आमच्या तर्फे विक्ट्री हांव तांकां दिवंक सोदतां. आनी आनी एकदां सांगता, जी विक्ट्री आसा ही आमची जालीच, पण हेच्या सगळो श्रेय जो आसा हो आमच्या कार्यकर्त्यांक, आमचे पंच, सरपंच, डेप्युटी सरपंच हांकां वता. थँक्यू. अमित देविदास अस्नोडकर आमचा जो कॅन्डिडेट सुकूर मतदारसंघाचा आशिल्लो ताका हार्दिक अभिनंदन. हार्टियस्ट कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू हिम ऑन अ व्हेरी गुड विक्ट्री. सुकूर मतदारसंघ म्हणटात तो झेडपी खातीर 4 पंचायती लागतात. सुकूर आमची पर्वरी मतदारसंघ, सालिगांव आणि गिरी आमचे बाप केदाराची मतदारसंघ आणि पार्रा जी कलांगूट मतदारसंघ. हे 3 आमदार आम्ही तिगूय जाण बरोबर रावन जे अमिताक बॅकिंग दिल्ले तातूंत पूर्ण तरेन फुडें वता आसतना आज खूब खोशी भोगता की आज ही विक्ट्री आसा ती लोकांची विक्ट्री. ह्या विक्ट्री खातीर म्हाका दिसता जेन्ना झुजताले तेन्ना खूब जाणांनी अप्रचार केलो, खुबशे भितरलेच भेदी जाले. सगळ्या जाणांनी एकूच दाखयलें की बाबा केदाराक, मायकलाक, रोहनाक आमी शिकोवया म्हणून हो प्रयत्न आशिल्लो. आनी लोकांनी म्हाका दिसता पूर्ण तरेन हो उत्तर तांकां प्रामाणीकपणान दिल्लें आसा. ह्या मार्जिनान 57.8% मार्जिन सुकुरान काडप झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सीक इज अ व्हेरी क्लियर मॅन्डेट गिवन टू अमित अस्नोडकर ऑफ भारतीय जनता पार्टी. पूर्ण श्रेय जशें आमचे बाप केदारान म्हणला, आमचे कार्यकर्ते, आमचे मंडळ, आमची महिला मोर्चा, आमचे सगळो मोर्चा, आमचे पंच मेंबर, आमचे सरपंच, आमच्या सगळ्या लोकांनी ज्या तरेन दीस रात वावुरल्या, कॉर्नर मिटींग जावं बाकीच्या हाकात आनी सगळे सोडून जे तरेन आयला तातूंत पूर्ण तरेन जसो तांणी आमचेर आशिर्वाद दवरिल्लो तसोच आज आमच्या कॅन्डिडेटाचो आशिर्वाद दवरला. आणि ज्या तरेन आमचे पंच मेंबर आणि सगळे कार्यकर्ते जशेन वावुरले आपले स्वताचे इलेक्शन म्हणून, त्या हातून म्हाका दिसता सगळ्यांक तांकां पयलें अभिनंदन करता की तांची सगळ्यांची विक्ट्री, अमिताची विक्ट्री म्हणल्यार सगळ्यांची विक्ट्री, भारतीय जनता पार्टीची विक्ट्री. आणि जशें अमितान आमच्या केदारान म्हणलें, ह्या विक्ट्रीच्या दिसान एक क्लियर मेसेज आसा बार्देजान. म्हाका दिसता कलांगूटच्यान सुरू जावन सुकूर पावले आमी, बाकीच्या मतदारसंघाचे रिजल्ट येवपाचे आसात. पूण एक प्रामाणीकपणान भारतीय जनता पार्टीचे हात बळकट करप, मुख्यमंत्री हात बळकट करप आणि फुडें वता आसतना जे विचारधारान आज सगळे लोक आसा, कितले लोकांनी अप्रचार केलो, कितल्याय लोकांनी नाका आशिल्ल्यो गजाल्यो केल्यो. पीपल आर फॉर प्रोग्रेस, पीपल आर फॉर डेव्हलपमेंट. आणि जे जे डेव्हलपमेंट तिनूय आमदार आपल्या आपल्या मतदारसंघांनी करतात, ज्या तरेन एक वावुरतात लोकांबरोबर, ज्या तरेन सगळ्या जाणांचो संपर्क आसा आणि आम्ही एक कुटुंब कशें जे वावुरतात ताजी आज एक ल्हानशी पावती म्हणून लोकांनी अमिताक दिल्ली आसा. अमिताक हार्दिक अभिनंदन करता. तशेंच आमच्या सगळ्या लोकांक, कार्यकर्त्यांक, पंच मेंबरांक, मोर्चांक, सरपंचांक सगळे जितले दीस रात वावुरले, घाम गळयलो आणि एन्श्युअर दॅट ही विन्स विथ अ गुड मार्जिन. तातूंत खूब मनाक बरें दिसलें कित्याक 5620 वोट्स इज अ व्हेरी गुड मार्जिन. जे जे पंचायतींनी लास्ट टाइम रिजल्ट आणि आता पहिले सगळ्यांनी इम्प्रोवायज केल्ले आसा. खास करून गिरी, सालिगांव रिजल्ट पहिले खूब बरे आयिल्ले आसा. तातूंतल्यान पार्रा, सालिगांव, गिरी आणि आमची सुकूर पंचायत हे रिजल्ट्स हॅव शोकेस्ड अ टोटल सॉलिडॅरिटी टू द MLAs, टू द भारतीय जनता पार्टी अँड टू द पीपल ऑफ दीस कॉन्स्टिट्युएन्सीज हू हॅव बीन व्हेरी हॅपी. वोट फॉर प्रोग्रेस, वोट फॉर डेव्हलपमेंट हो आमचो मंत्र आशिल्लो आणि ह्या मंत्राक सगळ्यांनी विश्वासान तशें दवरिल्ले आसा. दवरले आमी तांकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा. आणि एकदां
अमिताक कॉन्ग्रॅच्युलेट करून वी विश हिम ऑल द सक्सेस टू वर्क हार्ड फॉर दीज 4 पंचायत अंडर 3 कॉन्स्टिट्युएन्सीज जे हांव पूर्ण तरेन कॉन्फिडंट आसा, यंग आसा, करतलो तो आणि पूर्ण तरेन सगळे जाण ताका तसोच पाठिंबो दिवन म्हाका दिसता जी कामां जाय ती ताजे कडल्यान करून घेतले. आनी एकदां सगळ्यांक तुमच्या वतीन अमिताक कॉंग्रॅच्युलेशन्स आणि अमिताच्या वतीन आमच्या सगळ्या वतीन सगळे कार्यकर्त्यांक सगळ्या पंच मेंबरांक सगळ्यांक थँक्यू. राज्याचे मुख्यमंत्री हेजे हांव अभिनंदन करता. खरोखरच कडेन सगळ्या जनतेचे नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा भयंकर काम केल्लें आसा आनी ताज्यो बी ताजी येवजण गोंय राज्या खातीर आमी तयारी केल्ली आसा. यश आसा. म्हजें घर ही योजना ही तर खरोखर कटकटीची आसलेली. आमी लोकांक काय खबर नासली की ती घरां आमी आमची अशें म्हणली, पूण कागदाच्या दृश्टिकोनान जेन्ना तेजेर कंप्लेन जाताली तेन्ना ती घरां म्हणून वयताली. ती तेणें खरोखरच ही येवजण सक्सेसफूल दाखयली. हांव तेज्या खातीर पयल्यान पयलीं आमचे यंग आनी डायनॅमीक मुख्यमंत्री जी प्रमोदजी सावंत हेजे धन्यवाद म्हणटा आनी तेज्या खातीर हे भरघोस यश आयज म्हाका मेळ्ळ्या. तशेंच आमचे आमदार हेच्यांनी आमचे कश्ट त्रास काडून आमचे खातीर योगदान बरें दिलां तेज्या खातीर. तशेंच आमचे कार्यकर्ते जे रात दीस काम केले आनी जेवनासतना खायनासतना जे काम केलां तेज्या बद्दल हांव तेंचे कार्यकर्त्याचे धन्यवाद म्हणटा. आनी आतां हे 8वें म्हाजें इलेक्शन तें पार जाल्ल्या 6 फावट पंचायतीन आनी दुसरे फावट झेडपी जालो. हेजे सगळे श्रेय आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक, मुख्यमंत्र्यांक, सगळ्या आमदारांक मी वयता आनी तेजी देगा वयता. आमकां कार्यकर्त्यांक खूब खोशी भोगता. आज पूनम सामंत म्हणजे एक बरी मार्जीन म्हणजे 2000ची वयर मार्जीन घेऊन जिखून आयला आणि हाजी सगळे श्रेय म्हाका दिसता प्रत्येक कार्यकर्ता ज्याने एक म्हयनोभर सगळ्यांक कॅम्पेनिंग केली, घराघरांनी गेले, घराघरांनी कन्विन्स केले. कितलोसोच अपप्रचार जालो पूण त्या अपप्रचाराक बळी ना पडता सगळ्या लोकांनी भारतीय जनता पार्टीचेर विश्वास दवरून पूनम सामंत हांचेर विश्वास दवरून तांकां भरघोस मतांनी निवडून दिले. हांव सगळे सरपंचांक, पंचांक, सगळ्या कार्यकर्त्यांक हांव मनकाजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आज दाखोवन दिलां भारतीय जनता पार्टी हे संघटन आमी आपली पुराय धर्मदार संघटनाचेर दवरता आनी संघटन कितें करूंक शकता हे आज भारतीय जनता पार्टीचे प्रत्येक कार्यकर्त्यान दाखोवन दिलां. ताच्या खातीर सगळ्यांत पयलीं हांव आदरणीय आमचो मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे प्रदेशाध्यक्ष दामूबाई नायक हांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगचे WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर सर हे सगळ्यांनी म्हणजे भरपूर आमकां गायडन्स केलें, आमकां मार्गदर्शन केलें, आमकां बॅक सपोर्ट दिलो आनी आज खंय तरी आमी जिखून आयली. म्हाका दिसता हे पुराय श्रेय बोरयेच्या लोकांक वता जाणें अपप्रचार जालो ताका बळी पडूं ना आनी मोठ्या हातून म्हाका दिसता पूनम सामंताक निवडून दिले. भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आज खूब खूश आसा आनी आजूच न्ही जाल्यार प्रत्येक टायमाक भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते प्रत्येक जणांच्या घरा वचून आमी सगळ्यांनी कन्विन्स केले. तांकां आमचे ज्यो स्किम्स आसल्यो जाल्यार भारतीय जनता पार्टीन कितें केलां हें तांकां समजोवन दिवन म्हाका दिसता आज भारतीय जनता पार्टी आज गोंयभर न्ही आज देशभरान एक भारतीय जनता पार्टीचें एक वारेच चालू आसा आनी सगळे कडेन आमी पळयता की भारतीय जनता पार्टी आज मोठ्या हातून येता. आज पासून आमकां सगळ्यांनी सांगिल्लें तुमी 500 मतांनी येतले, कोणें सांगलें तुमी सामके हातून येतले, पूण आमचो सगळो कार्यकर्तो सांगतालो आमी 1,500 ते 2,000 मतांनी येतले आनी कार्यकर्त्यांचे सदां पळय एनालिसीस आसता
तीच खरी असता आणि ताच्या खातीर हांव पूनम सामंताच्या ताणें भरपूर मेहनत केली. तांचे मिस्टर चंद्रकांत तांची हांव मनगाजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटकीर ताणेंय बी भरपूर आनी सगळे कार्यकर्ते सगळे पंच सरपंच इतले भोवल्या म्हाका सगळ्यांचे हांव मनगाजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या भारतीय जनता पार्टीच्या सगळ्या लॉयल कार्यकर्ते जे म्हज्या बरोबर सुरवाते पासून शेवटपर्यंत ठाम रावले, कसल्याच अप्रचाराक बळी पडले ना, त्या सगळ्या लॉयल कार्यकर्त्यांक हांव सगळ्यात पयले सामके देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे वास्कोचे MLA दाजीबाई साळकार 15 दीस आमच्या बरोबर आमच्या कार्यकर्त्यां बरोबर व्यवस्थित तांकां समजून सारकें सांगून आमकां गायडलायन्स करून आमकां हो सीट भरपूर मार्जिनान हाडलो. त्या खातीर हांव आमचे MLA दाजीबाई साळकाराक धन्यवाद म्हणटा. तशेंच आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत सर, आमचे प्रदेशाध्यक्ष माननीय दामूबाई, तशेंच आमचे MLA सगळ्यांक हांव धन्यवाद दिता की ह्या सगळ्या आनी आमची मॅडम सुलक्षणा मॅडम ह्या सगळ्यांनी ह्या 15 दिसाच्या जर्नीक आमच्या सामके इतको सपोर्ट दिलो, आमकां गायड केलें, आमकां स्ट्रेंथ दिली तांचे भाशणांतल्यान, तांच्या सगळ्या हातूंतल्यान. आनी आमचे एक्टीव कार्यकर्ते हे लॉयल कार्यकर्ते हांव सदांच तांच्या बरोबर आसतलें. ज्यांनी खंयच्याच अप्रचाराक बळी पडली ना, शेवट पर्यंत म्हाका तांणी समजून सामकें सांगलें आमी 1000 ते 1500 त्या वयर मार्जिनान येतली आनी त्या म्हज्या कार्यकर्त्याच्या बळार आज हो सीट आयिल्लो आसा. त्या कार्यकर्त्याच्या बरोबर हे पूनम सावंत भारतीय जनता पार्टीचे सदैव काम करीत रावतले. मॅडम आज परत एक फावट कोलवाळेसाठी पण तुम्ही निवडून आयिल्ली आसा, कितें म्हणटा? पहिले आमचे क्रेडिट सगळे माझ्या लिडरांक दिता. लिडर म्हणजे माझे कार्यकर्ते जे आसात तेच माझे लिडर आसा. आमकां लिडर आनी कोण ना. आणि लोकांनी जो किरण कांदोळकराचेर विश्वास दवरलेलो आणि जी कविता कांदोळकरान फाटल्या टर्माक कामां जी केल्ली तेजेर विश्वास दवरून लोकांनी म्हाका जिखोवन दिला. सगळ्या वोटरांचे म्हाजे देव बरें करूं म्हणटा, तशेंच कार्यकर्त्यांचे आणि तशेंच किरण कांदोळकराचे सपोर्ट केल्ल्या बद्दल. सध्या पक्ष ना, पक्ष म्हणजे आम्ही इंडिपेंडंटच लढयला, तर तेच वाटेर आम्ही पुढे वयता. लोकांनी मेन म्हणजे आमचे इंडिपेंडंट असून विश्वास दवरलो. हे खूप काम आमचे कॉन्फिडन्सीन कितें म्हणटा तो प्रचार आणि धमक्याचे राजकारण खूप चल्लेले असले. इलेक्शनाच्या आदले राती सुद्धा नॉन गोवन्स आहा तांकां व्हरून सुद्धा धमकायल्ले असले, पूण ते ना भियेता करता कविता किरण कांदोळकराक तेंच्यांनी फाटसून रावन जिखोवन दिल्ले. सगळे क्रेडीट तांकां. फाटले फावटीचो तेंचो आतांचो कॅन्डिडेट हो 2010 म्हाज्या ऑपोजीट रावल्लो. लोकांनी तेन्ना ताका काँग्रेस ब्लॉक प्रेसिडेंट हाडले, तेन्ना 600 मतांनी हाडलं, 600 मतां ताका पडलेली. आणि आता ते काँग्रेसून बीजेपीन पावानूय लोकांनी ताका कितें तेजो विकास आणि कितें तो अस्नोड्या गांवांत ताका खबर आसा लोकांक, त्या हेचेर लोकांनी ताका नाकारलेले आसा. बरेच पयले पंच मेंबर आयज कविता कांदोळकर ही निवडान येयलेली आहा, ती निवडान येवंक ना. ही आम्ही सगळ्या कार्यकर्त्यांनी ताका निवडून हाडलेली आहा. आणि सांगपाचो मुद्दो आम्ही एकूच सांगलेले की जे आमचे पंच, आमचे वांगडी, आमचे गांवचे लोक त्यांच्यानी ताका भरघोस मतांनी दिलेलो आहा. लोकांचो विश्वास आहा, लोकांनी ताका निवडून दिलेले आहा. जी कामां आहा लोकांची पेंडिंग ती कविता कांदोळकरा कडसून आम्ही पुढे घेऊन वयतले, कामां करतले. आणि येणारे जे दीस आहा 27 ते आमकां पोल आमच्या लोकांनी दिल्लो आहा, तो घेऊन इंडिपेंडंट आम्ही पुढे वयतले. देव बरें करूं. तेजो श्रेय हांवें फक्त एकूच लोकांक सांगलेलें, तुमकां कोण जावो ती सोड. जो हांव सरपंच आहा आयज कोलवा पंचायतीचो, हांवें जे काम केलेलें आहा म्हणून तुमी आज म्हाज्या फाटल्यान उबे रावचे आणि तिका बहुमतांनी निवडून हाडटले. तसोच आयज हो विजय जाल्लो आसा. आणि हांवूच जाय सांगता, जी बीजेपी आहा हेंकां ही सत्ता न्हू तकलेक चडलेली आहा, तेंच्या तकलेन चडलेली आहा. तेंच्यांनी कितें केलें, पांय दवरल्या दवरल्यान तकली दवरलेली आहा सकयल आनी ते चल्ले. म्हणजे ह्यो विजय जो आहा कोलवा झडपीचो आयज तांकां दाखोवन दिलेले आहा की पांय हे सदींच जमनीर आसचे आनी तकली वयर आसची. इतलेंच सांगता देव बरें करूं म्हणटा.
बार्जीचें सांताक्रूजच्यान तर तुजें ओपिनियन हें कितें मत कितें खूब पयलीं म्हटल्यार आमचे कॅन्डिडेट एस्पिरंट्स ब्रेगांजा हांकां कॉंग्रेच्युलेशन. देवान जे आमकां सगळ्यांक बेसांव दिवन आमी फुडें गेले, जे सांताक्रूज मतदारसंघान जे आमचें काम केल्लें आसा, आयज सगळे वाटेन जे रेव्होल्युशनरीज आसा, जे रेव्होल्युशनरीज आयज हिस्ट्री क्रिएट करून दाखयल्ली आसा की सांताक्रूज मतदारसंघ हो प्रत्येक वेळा आमकां खुबशे हें येयलें की सांताक्रूज मतदारसंघ तुमी जिखपाक शकचे ना, तुमी हे सांताक्रूज मतदारसंघ सोडचो, हे तुमचो मतदारसंघ न्हू. मात आयज सत्याचो विजय हो आयज जाल्लो आसा. आमचे SP ब्रेगांजा हे रेव्होल्युशनरी गोंस पक्षाचे उमेदवार निवडून आयल्ले आसा आनी बऱ्या जो वोटींग जे आसा लीड घेवन निवडून आयल्ले आसा. जेन्ना ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स हेजो प्रश्न येयलो त्या टायमार पासून सांत आंद्रे सिटाचे हेका लागून खूब जाणांनी टॉंट मारले की हे काँग्रेसीचो बेस्टन, काँग्रेसीचो गड, आनी तो गड कोण हालोवंक शकना म्हणून. त्या टायमार आमी तांकां सांगलें की आमचें काम रेव्होल्युशनरी गोंस पक्षाचें जें काम आसा हें ग्रासरूट लेवलाचेर काम आसा. हांगा वाऱ्या वयल्यो खबरी आमी उलयना आनी हेंच काम आयज आमकां हें दिसून येयल्लें आसा. आयज आमचो प्रेजिडेंट, पार्टी प्रेजिडेंट मनोज परब आसा, जेन्ना हे डिसिजन घेवपाचें आसलें त्या टायमार सपोर्ट आमकां केलो. A to Z आमी जेन्ना उलयताले खरेंच दूख दिसता, दुखां येता, कित्याक एलायन्स पासून तुटपाचें कारण हेजेर घातलें. पूण आयज लोकांनी दाखोवन दिलें की रेव्होल्युशनरी गोंस पक्षाचें काम कितें तें. जेन्ना सांताक्रूजाच्यान एक लिडींग घेवन काँग्रेस येयल्ले, म्हाका पासून एक भितूरल्यान दिसपाक लागलें की वयर सकयल जायत, पूण खरेंच आमच्या सगळ्या लोकांक देव बरें करून म्हणटा की हात जोडून देव बरें करून म्हणटा की तुमी आमकां सपोर्ट दिलो, एक मोग दिलो. ज्या ज्या घरांनी आमी भोंवताले, डोर टू डोर करताले, त्या त्या घरान एक उत्साह आसलो की रेव्होल्युशनरी गोंस हाडपाक जाय. हांगा पयशे खुबशे डिस्ट्रिब्यूट जाले, पयशांचें राजकारण जें आसा हें खूब जालें, दादागिरीचें राजकारण खूब जालें, धमक्यांचें राजकारण खूब जालें. कोण प्रायवेट जावं गव्हर्मेंट सर्वंट आसा हेंकाय धमक्यो पावल्यो. पण रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष जो आसा एक रुपया दिनासतना 2022 सांत आंद्रे मतदारसंघान जसो इतिहास घडयल्लो तसोच आयजचो दीस जो आसा 2025 आमचो ZP उमेदवार 1 रुपया दिनासतना निवडून हाडलो. सो हे सगळे आमचे रेव्होल्युशनरी जे आसा, जे हेंच्यांनी सपोर्ट केल्लो आसा तांकां काळजांतल्यान देव बरें करून म्हणटा. आमी पळयता की ह्या मतदारसंघान सगळे पक्ष, जावं तो काँग्रेस आसूं जावं तो BJP आसूं, सगळ्यांनी आपले जे स्टार खिलाडी म्हणटा पळय ते स्टार खिलाडीक हाडले. गोंयचो मुखेलमंत्री ह्या पक्ष येवन मिटिंग्यो घेतल्यो, तेंचे बाकीचे फुडारी हेंच्यांनी येवन मिटिंग्यो घेतल्यो, पर्सनल कॉल करपाक लागले, पर्सनली सांगपाक लागले की विरेशाची 2 सिटां ही मोडोवपाची म्हणून, ही कशीच जिखपाची ना, दुसरे जिखल्यार चलता म्हणून. ह्या लेवलाचेर राजकारण ह्या सांताक्रूज मतदारसंघान जालें. दुसरे वाटेन लोकसभा MP कॅप्टन विरेटो हेणेन येवन हांगा प्रचार केलो, बाकीचे जे काँग्रेसीचे फुडारी आसले तेंच्यांनी हांगा येवन हें केलो आनी एकूच सांगताले की विरेशाचे सीट येवपाक जायना, विरेशाचे सीट पडपाक जाय. मात परत एकदा सत्याचो विजय म्हटल्यार पयशे घेयनासतना मतां मारून निवडून हाडपाक खरेंच आमच्या मतदारांक सल्यूट. आयज क्लीन पॉलिटिक्स कितें हे गोंयकारांक दाखयल्लें आसा आनी गोंयभरान आयज कितल्याशा कॉन्स्टिट्युएन्सीनी आमकां बरे मतां पडलेलीं आसा. बरें आमकां दिसता आयज खुबशी कॉन्स्टिट्युएन्सी उरलेल्यो आसा, पूण बरें आमकां दिसता कित्याक आयज गोंयकार हो चेंज म्हणून पळयता आनी फुडल्या काळाक पासून गोंयकार चेंज म्हणून पळयतलो. काँग्रेसीच्या कॅन्डिडेटान आतांच सांगले की BJPचो जो MLA आसलो तेणी सांगले खंय की आरजीच्या कॅन्डिडेटाक वोटींग आनी तेणी तुमच्या खातीर काम केलो असो तेणे आतां आरोप करून केला. पळय कशें आसा, ते आरोप केला ते घरांत आसले,
ते घरात बसलेले ताका काय खबर ना ते खंय शिकपाक बिकपाक वचून येयला खंय आनी तेणें खरें म्हटल्यार हांगा येवन ग्रास रुटाचेर पळोवंक जाय आसलें ते ताका ती आजून पर्यंत हें ना म्हटल्यार जेन्ना वचून पळोवपाचें लोकां फुड्यान वचून कितें आसा इश्यूज कितें आसा तेणें समज काम केल्लें ताका देडली की 100% ताका मेळटली आसली मात तेणें काम करूंक ना म्हणून आनी जो सांताक्रूज विलेज पंचायत जी सांताक्रूज विलेज पंचायत इतली करप्ट आसा ती पंचायतीन कशे कारनामे केल्ले आसा हेजो फटको जो आसा तो हांकां बसलेलो आसा हेणेन हेल्प केलो तेणेन हेल्प केलो अशें उलोवन कांय अर्थ ना आयज आमी जे काम केल्लें आसा हांव खरेंच सांगता की ज्या हांच्यान सपोर्ट केल्लो आसा सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीन आमकां तांकां खरेंच देव बरें करूं म्हणटा की ग्रास रुटाचेर तेंच्यान काम केलें कितलेशे जाणांनी फोन मारून मारून काम केलें सो सगळ्यांक खरेंच देव बरें करूं म्हणटा हांव एक मेसेज जी आसा ती काँग्रेस पक्षाचो जो ऑब्जर्वर आसा ठाकरे जो ऑब्जर्वर आसा ताका दिवपाक सोदता की ताका त्या दिसा जेन्ना फॉर्च्यून हॉटेलान मिटींग जाल्ली त्या दिसा ताका सांगलेलें तुवें आजून पर्यंत ग्रास रूट पळोवंक ना म्हणून आनी तो म्हणटालो ते कसं काय तसं नाही आहे आमचा एक्झिस्टिंग सीट आहे तो द्यायचा आहे म्हणून तसं सांगतालो सो ताका एक मेसेज पावपाक शकता दिस इज ग्रास रूट ही ग्रास रूट आनी जी तुमी पळयना तुमकां फक्त दिसता कितें कोण कोणा कडेन पयशे आसा आनी पयशाचो दमकम आसा पळय तें दिसता आनी हेकाच लागून जो पक्षाचे जे वयर सकयल जाल्ले हेकाच लागून जाल्ले आसा आनी अमित पाटकर जो एवरी टायम टॉन्ट मारतालो आयज हो तुका हें आसा लेसन आसा तुका तूं जे नाटकां करतालो ही आयज सगळे गोंयकारांक दितलेली आसा आनी गोंयचे जनतेक दितलेली आसा तशेंच सांताक्रूजचे जनतेक दितलेली आसा आनी तेकाच लागून तुमकां आयज घरा बसयल्ली आसा सो हो तुका पॉयंट आसा आनी जे जो तेंचो पार्टी प्रेसिडेंट एवरी टायम लास्ट टायम पासून येवन ताणें प्रचार केलो व्हडले सांगले व्हडले टॉन्टाय मारली आमकां सो तेका आयज मुद्दम तुमी सारपाक जाय की तूं जेन्ना क्लेम करतालो सीट आमचे सीट हें आमचें सीट आसा काम केल्लें आसा आनी कितें केल्लें आसा आनी आमी परत सांगताले तुमचें काम ना म्हणून आयज आमच्या कामाचो जो फळ आसा तो लोकांनी आमकां दिल्लो आसा आनी तुमचो कामाचो तुमी कितें केल्लें आसा आनी तुमी कसलो भ्रश्टाचार केल्लो आसा हो तुमचो फळ तुमकां आसा आयज नॉट ओन्ली दॅट शिवोले सीट पासून आमी क्लेम केल्ले शिवोले सिटाचेर पासून आमी सेकंड आसा आनी ते खंय तरी 1000 मतांनी आनी आमी 3500 मतांचेर आसा सो जी सिटां आमी क्लेम केल्ली पळय ती सिटां आमी आमच्या कामाक लागून क्लेम केल्ली पूण हेंच्यांनी अमित पाटकरान विश्वासघात केलो काँग्रेस पक्षाने अमित पाटकराचेर विचार करपाक जाय फुडें जर युती जातली ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स जर जातले जाल्यार पयलीं म्हटल्यार ह्या अमित पाटकराचेर कारवाय करपाक जाय जेणी ह्या अलायन्साची पाड घातली ताका काँग्रेसीक ऑल्टरनेट काँग्रेसी पळय डेफिनेटली आरजी एक ऑल्टरनेटीव आसा आरजी एक न्यू चेंज आसा एक परिवर्तन म्हणटा पळय ते आरजी आसा पळय कशें आसा आयज पयशे घालून निवडून येवपाक हें इजी आसा पण पयशे घालनासतना निवडून येवप तुमी खंयच्याय मतदारसंघात पळया खंयच्याय गोंयांत रेव्होल्युशनरी काँग्रेस एकूच पक्ष जो आसा तो पयशे घालनासतना म्हटल्यार मतांक लागून पयशे दिना सो एकूच पक्ष जो आसा तो पक्ष जो स्टँड रावला निवडून हाडप हें गरजेचें आसा निवडून येवप गरजेचें आसा सो हेका लागून खरेंच सगळ्या मतदारांक खरेंच देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी रावले आनी तशेंच आमचे रेव्होल्युशनरीज जे आमच्या वांगडा फाटी कंटिन्युअसली दीस रात एक रातचे ना दिसाचे सकाळचे न्हीद पडनासली आतां पासून म्हाका कावंटिंगा टायमार न्हीद पडनासली सो इतले तेंच्यान डेडिकेशन दिलें आपलो जो टायम पयसो सगळे घालून तेंच्यान डेडिकेशन दिल्लें आसा तांकां खरेंच सल्यूट आनी अशाच रेव्होल्युशनरी क्रांती करपाक आमी फुडें सरतले न्हू टायम कमी कित्याक आमचे जे कितें स्ट्रेंथ आसा ते डोर टू डोर लोकां कडेन मेळपाचें आसा आयज आमच्या कॅन्डिडेटांक सगळे घरा मॅक्झिमम भोंवपाक मेळोंक ना लोकां कडेन कनेक्ट जावपाक मेळोंक ना कित्याक आमी लास्ट टायमाचेर पाकिटां आनी एनवेलॉपां वाटिना जशें दुसरे पार्टी वाडटा तरी पूण आमच्या भुरग्यांनी हांगा जी फायट दिली पळय ही कमेंडेबल आनी स्पेशली वोटर्स जेंच्यांनी ₹1 घेवच्या आदी आमच्या कडल्यान जी वोट आमकां मारली पळय तांकां एक नमस्कार आनी तांकां खूब सॅल्यूट देव बरें पयले तितून सगळ्या लोकांचे आनी बाग विजय सरदेसाय आमगे सर तेगे पार्टींतल्यान हांव जिखलें आनी
थँक्यू व्हेरी मच आनी सगळ्या लोकांक कितें आसा काम बी कशें करून करपाचें इलेक्शन टफ आशिल्लें तुका राय भितर तुका काय कॅन्डिडेट बी दुसरो टफ आशिल्लो खूप ताप आशिल्लें म्हाका सगळे लोकांच्या घरांनी भोंवन आनी सगळ्याचे प्रश्न हांवें आयकिल्ले आनी सगळ्या लोकांनी म्हाका बरें एप्रिशिएट केलें पण नाल सिंबॉल आसलो म्हणून बऱ्याक पडलो तुका होय माय सिंबल विजयान 9 कॅन्डिडेट घातिल्ले तातूंत भितर विनींग फर्स्ट टू जाल्ले तातूंत कशें दिसता फर्स्ट कॅन्डिडेट विनींग जालो विजया सायडीन आय एम व्हेरी हॅप्पी बिकॉज ऑफ सर आनी जनतेक सांगपाची आसता लोकांक सगळ्याक देव बरें करूं म्हणटा तेंच्यानी म्हाका इतली वोटांनी जिखून हाडले As she says, praise the Lord. I also praise the Lord. And I thank the people. लोकांक BJPच्या सरकाराचे जो राग आशिल्लो हो चॅनलायज करपाक आमी यशस्वी जाली आमी व्हडली अशी मॅजीक कांय केली पुणून रायचे लोक BJP बरोबर ना BJPन सपोर्ट केल्लो कॅन्डिडेट फ्री आयिल्लो हे क्लियर कट BJPक करपाक जाय की डिवायड एंड रूल चलचें ना आनी काँग्रेसीक लेसन म्हणटा अशें की नंबर 2 आहा तो आमचोच तो कॅन्डिडेट फुडले खेपे जर एक जाले तर खूब वोटांनी जिखूंक जाता हो एक जावप आनी बेगीन एक जावप हें गरजेचें हें लेट जें जाता पळय काँग्रेसीचें दुयेंस तें हेच वर्सान वचूं म्हणून हांव देवा कडेन मागता विजय बाब जिल्हा पंचायतीक पावच नाही कितलीशी आसा जिल्हा पंचायत घोडीक सो तुमकां आमकां 27 आमचो सरकार दी आमी RDA म्हणटा डिपार्टमेंट डिसबँड करतात आनी RDA डिपार्टमेंटाचे पावर्स आनी ताचे फंड्स डायवर्ट करून जिल्ल्याक दितात दीस इज मेकिंग जिल्ला एक्च्युअल एम्पावर आमचो सरकार जर 27 आयलो जाल्यार हो आमचो ही आमची प्रॉमीस आहा जिल्ला लोकांक आज BJPचे इतले जिल्ला जिखल्या तांकां विचार तांची पावर कितें तांची पावर तांकां खदागांवान दिवपाची वा आनी कितें तें बाग घालपा खातीर इतलो त्रास घेवना आमी तांकां खरें पावर दिवपाक जाय प्लॅनिंगाचे गांवांचे डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट म्हणटा तो मॉडल हाडूंक जाय आनी हाडटले तर जाल्यार तांकां पावर मेळूंक जाय अंडर द 73rd कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट हो पावर आमी दितले श्री विजय सरदेसाई इज अ प्री पोल अलायन्स पार्टनर पयलेंय सांगलां आतांय सांगता सो it is very important that Vijay is with the Congress. And I congratulate for getting this, opening the account in Raya. Amche Dawale jikla, and it looks like it's going to be a clean sweep in Salsette. सपोर्ट असतो त्यांचं ते सुद्धा माझ्याबरोबर डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाक भोवल्ले आसा आणि कोणाचो मेजर सिग्निफिकंट सपोर्ट तुमकां सपोर्ट माझ्या पंचायतीचो तशेंच आमचे पालये कोरगांव आमचे हरमल केरी हांगाचे असा भावांचो सपोर्ट आसा राधिका एका सायडीन 2 आमदार एक आजी माजी आमदारय आसलो आणि इतलो विरोध आसून सुद्धा तुम्ही निवडून आयले कितें एक्झॅक्टली सांगपाक कोणाचो विजय असो कार्यकर्त्यांचो विजय मतदारांचो विजय किंवा जे सत्ते विरोधान पडलेली अशी मतां अशें कितें आसा काय कितें ना हो विजय सगळो माझ्या कार्यकर्त्यांचो हे तेंच्यांनी खूप त्रास घेतलेलो ह्याच्या खातीर ह्या इलेक्शना खातीर खूप त्रास घेतलेलो आमच्या बरोबर कित्याक आमच्या बरोबर कोणच व्हडले दिग्गज आमच्या बरोबर नासले किंवा आम्ही खंयची कोपरी मिटींग सुद्धा घेवंक ना कारण मुख्यमंत्री सुद्धा ह्या मतदारसंघात तुमच्या विरोधान उभे असलेले आणि ते असताना सुद्धा तुम्ही निवडून आयल्यात सो कार्यकर्त्यांक म्हणजे कोरगाव पंचायत म्हणू शकता तर एंटायर तुमच्या बरोबर रावली त्याच्या संदर्भात थोडेशे सांगात फूल आमची एंटायर पंचायत आमच्या बरोबर असली आणि तेकाच लागून आणि सगळे जे वोटर्स ज्यांच्यानी आमकां सपोर्ट केलो
तांकां लागून आमी निवडून येयले. तुमकां मतदान करपाक कितें कारण तुमकां दिसता लोकांनी तुमकां कित्याक मतदान मतदान तेंचे फुडें डेव्हलपमेंट तेची सेवा करच्या खातीर तेंच्यांनी म्हाका निवडून काडलेले आसा. काहीतरी अनहॅपीनेस आसलें अनहॅपीनेस मातशें जी आमी रिगार्डिंग कोणाच्या भाजप विरोधात ना आमी केन्नाच कोणाच्या विरोधात उलोवंक ना ना. पण लोकांचे कितें हें आसलें देवर अगेन्स्ट द पार्टी रुलींग पार्टी अशें कितें दिसलें पार्टी अगेन्स्ट अशें ना म्हणजे तांकां दिसतालें की जी तेंची कामां उरल्या खंय तरी पेंडींग बी उरल्या ती हांवें फुडें सरून मागीर निवडून येवन करपाची. पालये गांव तुजो दोनूय आमदार पेडणे मतदारसंघाचो आणि मांद्र्याचो कामां करतात अशें तुमकां दिसता. तेंचे कॅन्डिडेट आसले युतीचे आनी तुमकां लोकांनी बहुमतान निवडून दिले. पालये गांव तुजो पालये देवूय तुमचो संबंद गांवूय म्हटल्यार तुमचो पालयेकर तुमचे सरनेम ताचो तुमकां कित परे फायदो जालो? खूब फायदो जाला कित्याक आमी मुळात ती पालयांची आनी ते सगळे भावांनी भयणींनी मेळून आमकां मतदान करून फुडें काडला आतां. केरी गांव तुमच्या बरोबर कसो काय कितें रावलो फाटल्यान? कारण केरी आतां पर्यंत आमदार जिताचो आणि खुद्द पार्सेकराचो किंवा बीजेपीच्या सायडीन आसलेलो तुमच्या बरोबर कशें कितें रावलें? आमच्या बरोबर आसा तेंचो सपोर्ट आसा पूण मे बी कोणाक वयल्यान प्रेशरायज बी केलें जाल्यार तेंच्यांनी एक वेळ खंय तरी कमी मार्जिनार आमी येयली आसतली. कोरगांवचे एकूण 3 उमेदवार आसले आणि तुम्ही आता काउंटिंग पळयलें तुमकां कोरगांवचो कितको सपोर्ट कोरगांव सुद्दां आमकां बरो सपोर्ट आसलो. बरो म्हणजे कम्पॅरेटिव्ह 60, 70, 80% कोरगांव सपोर्ट 50-60%. 60%. ओके म्हणजे कोरगांव तुझ्या बरोबर रावले म्हणून तुझी जीत ही फायनल जाल्ली. येस येस ओके झालो आशीर्वादांनी तेंच्यांनी मे बी आपल्या छुपा पाठिंबा पार्सेकर सरांचो पाठिंबा असो ना ओपन तेंच्यांनी म्हाका सांगलेलें सायलंट पाठिंबा तेंच्यांनी म्हाका सांगलेलें तुम्ही आता तुम्ही स्वतः नाव घेतलं पार्सेकर तेच सरांचे न्हू तेंचो आशीर्वाद आसलो म्हाज्या फाटल्यान. व्हेरी गुड. काहीतरी हेल्प करू इनडायरेक्टली त्यांची मतं तुमकां पडली अशें म्हणपाचें आहा तुमकां असू शकता तशें. असू शकता. व्हेरी गुड थँक्यू व्हेरी मच. खंडाळा अपक्ष उमेदवार म्हणून हांव निवडणुकीर सुनील धर्मा जल्मी आयज जो विजय जाल्लो आसा संपूर्ण बेतकी खंडाळाच्या मतदारसंघांनी हो विजय आयज लोकांक जनते मुखार दाखोवन दिल्लो आसा आनी हो जो विजय आसा पुराय परिवर्तनाचो विजय आसा. जे परिवर्तन जे लोक बेतकी खांडोळाचे लोक अतुरेन वाट पळयताले आनी शाहजहानान ओडोवपाक कठीण आशिल्लें शाहजहानान जे कितें आशिल्लें आयज लोकांनी आयज जनतेन दाखयल्लें आसा बेतकी खांडोळा मतदारसंघात. आनी जे म्हाजे बरोबर आशिल्ले सगळे कार्यकर्ते जे कोण मानाय न्हू जे स्वाभिमानी आनी अभिमानी कार्यकर्ते जे आसा जे आयज ताट मानेन आयज भायर चल्लेले आसा आनी तेणी आयज दाखोवन दिलेले आसा बेतकी खांडोळा मतदारसंघात. पुराय पिरोळ मतदारसंघात आयज संपूर्ण वाठारासून म्हाका तेको मेळ्ळो आनी आयज हो विजय सगळो आसा तो पिरोळ मतदारसंघाचो विजय आसा. सो तुझ्या तो विकास कामाच्या दृष्टिकोनांतल्यान काम जावं जाय सो कितें जो विकास काम ज्या वेळाचेर आमी कॅम्पेनिंगाक लोकांक एश्युरन्स दिल्ली ती फुलफील करपाक हांव सगळ्या म्हाज्या मतदारांक घेवन फुडें वतलो. म्हाजे वांगडी आशिल्ले सगळे पंच सदस्य पंचायत सरपंच सगळ्यांक घेवन फुडें वचून तेंची कामां फुलफील करपा खातीर. आतां पळय युवक सामके तुका सामके आशेन आयल्या तुज्या बरोबर त्या युवका खातीर कितें करतलो? युवकां खातीर म्हाजे खूब तेंच्या खातीर म्हाजे स्पेशली तांकां जॉब्स क्रिएट करपाचें हेंवूय म्हाजें काम चालू आसतलें. थोडे लोक वेवसायिकाक वयतले व्यवसाय खातीर तांकां वेवसायीक खातीर बुस्टिंग करपाचें हेंवूय म्हाजें तेंच्या खातीर चालू आसलें काम. आतां तूं इंडिपेंडंट म्हणून आयला फुडलो कितें आसतलो प्लॅनिंग? फुडलो प्लॅनिंग मागीर लोकां बरोबर बसून रावन चिंतून डिसायड करतलो. कारण आयज मतदारांनी म्हाका इंडिपेंडंट निवडून करून दिल्लो आसा. मतदारांक विश्वासान घेवन फुडलें डिसिजन घेवपाक लागतलें. एमजीपीन तुमकां सपोर्ट केल्लो काय म्हणटा एका इलेक्शना ह्या? म्हाका सगळ्या पक्षाचो सपोर्ट आशिल्लो. सगळे म्हाजे फ्रेंड सर्कल मित्र मंडळाचो सपोर्ट मोठ्या संख्येन म्हाका राखलो. सुनील भामकरचा I had contested as independent. Okay, हांवें उणें 4,800 वोट काडले, नियरींग 5,000. आमकां डिफीट इलेज हांवें हाडपडले आमी दापोलीम कॉन्स्टिट्युन्सी सांकवाल पंचायतीन आमी जिखले. ओके, दो बीजेपी सीएमान पर्सनली कॅम्पेन केलें, मविनान कॅम्पेन केलें, बीजेपीन 1 लाख लमाणी कॅम्पान निवडान दिले तरी कांय इफेक्ट जावना तेजो. लमाणी कॅम्पान सकयल पार्ट आमी लीड येयली आनी वयर पार्ट आमी जस्ट मिस्टेड बाय 32 वोट्स.
आनी आमगे वर्करांक डिटेन केले इलिगली आमगे वर्करां ऑन पुलीस स्टेशनार बसोवपाक लागले आनी खूब त्रास केले तरी आमी तू वोट काडले म्हाका खंयच्या कांयच्यान दिसना आमी पिड्यार जाले आमगे आमी एसएमली कॉन्स्टिट्युएन्सी सांगपाक लागोत आमकां चिकालीम लागोना सो थिंग आमकां ग्रावंड लेवलाचे वर्कर नासलोले कांय नासलोले सो सीएमान कॅम्पेन करून नविनान कॅम्पेन करून समज आमच्यान तांकां डिफीट करून जाता जाल्यार आय एम रियली प्राउड ऑफ माय बॉयज माय टीम आनी माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स हू ऑल वर्क फॉर मी ऑन द ग्राउंड ओके विदाउट एनीथींग आनी बरो लिडर कोण आसलो रे आमगे सगळी आमगे भुरगीं जी आसलोली आमगे फ्रेंड सर्कल आसलो तेच लिडर आसलोले आनी विथ सच दिस थिंग आनी आमकां 7 दीस मेळ्ळे कॅम्पेन करपाक समज डायरेक्ट सांकवाल टू सांकवाल फायट जालो ते न्हू रिजल्ट तुमचो कितें मरे कितलो गिरीश हेचें नांव घेवपा नाका म्हाका सगळे गाडी आसतना आनी आमी हे गाडयेन रावना वी हॅव डिफिटेड द बीजेपी इंडिपेंडंटली आनी काँग्रेसी म्हणटा थंय चोयन आमी खंय आंडोवचेचे तेणी आमच्या तांकां MP आसलोले तेंगे MLAs आसलोले तरी तेंकडे हाफ देखून वोट काडून जालना जो हांवें काडलो ते स्टूड बीजेपी विक्ट्री ती जस्ट दिस थिंग ते मवीन ना आनी दाबोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी नासलोली न्हू वी वूड हॅव स्वीप्ड इट ओके आनी ते गव्हर्मेंट मेशिनरी पयशे उजार करून आमी इतू वोट काडप आनी 532 इज आन्सर फॉर द बीजेपी तेच वोटान तेणी ते इकरा लाख प्रॉमीस केले दिवडांक 22 lakhs आनी तरी इतू लोक आमचे बरा रावलो आय डोंट एक्सेप्ट इट एज अ डिफीट वी हॅव वन इट ओके आनी मुखार एसेंब्ली इलेक्शनाक कोट्टो तुमकां कित्याक काँग्रेसी आमी खंय आंडोवचे तेचो इंडिपेंडंटली लायक टू फ्रॉम द डिपस्ट बॉटम ऑफ माय हार्ट लायक टू थँक द पीपल ऑफ द चिकालीम पंचायत स्पेशली दाबोलीम चिकालीम माय फ्रेंड्स इन चिकालीम मुगे कोण फ्रेंड म्हजे पासो असो ते हांबीश म्हजे बारा पळोवप रावले आनी आमगे सांकवाडकार सगळे बिल्लां प्लीज आमचे इरिस्पेक्टीव ऑफ द सिंबल ते मारयान म्हूण मारयाना बारा उप रावले हांव तें काळजांचो देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव तेंचे पासो सदां उबो आसतलो एक राउंड आफ्टर completion of first round, Congress candidate lead by 755 votes. आणि सेकंड राउंड आता चालू आसा आणि माझ्या माहिती प्रमाणे साधारणशी आम्ही 1,500 पर्यंत लीड वयतले. टफ आशिल्ले इलेक्शन सीएम बी कांयच अस्सार जावना सीएमचो तो ज्या बुथार सीएमान व्हडली पब्लीक मिटींग केल्ली त्या बुथाचेर काँग्रेस कॅन्डिडेट अरावंड 90 votes लीड आसा. तुम्ही प्रेस कॉन्फरन्स घेऊन सांगितले की मग चॅलेंज केली कितें जालें चॅलेंज केल्ले आमकां बाबून चॅलेंज केली सो कांयच असर पडना तांचे उलट त्यांच्याच अंगलाट आहे चॅलेंजीक प्रत्युत्तर तूं कितें दिवपाक सोदता प्रत्युत्तर आतां लोकांनी दिल्लें आसा आनी जो जिता वही सिकंदर आनी उतर आनी ते पट मारे येयल्ले ते थिंगा कोट्यांनी बॅग घेन येयल्ले पयशे घेन आणि चाय पिया समोसा खाया इतना चर्चा किया क्या हो गया कुछ नहीं हुआ उनको भेजा घर म्हणजे जे मतदारसंघात ज्या बुथाचेर मुखेलमंत्री येयल्लो त्या बुथार पासून आमी जिखले हितून दाखोवन दिता लोकांचो प्रेम जे काम आणि कर्तव्य जबाब संजू जे आमी ह्या मतदारसंघात केलेले आसा थोडेशे डायवर्ट करपाक जायती चर्चा जाल्ली आय वॉज कॉन्फिडंट अँड आफ्टर 15 years वी हॅव वन दीस सीट and we are confident that the Congress party will win several more seats. Do you see Achhe Din in the coming forthcoming election for the Congress? No, Achhe Din for the Congress and for Goenkar in 27 is definitely coming. But for Achhe Din, all of us should also realize and identify where we have failed, what failed us, why we failed, who were the elements, internal, external, whoever, they need to be basically chalked out. चेक सिस्टमॅटिकली आणि आमकां कॉन्फिडन्स आहा आज लोक या बीजेपी सरकारा विरुद्ध आसा कितले पयशे दिवं कितले दुडू दिवं कितली धमकी दिवं लोक भायर सरलेले आसा अगेन्स्ट दीस गव्हर्मेंट अँड वी वील मेक शुअर दॅट 27 वी विन दीस द स्टेट ऑफ गोवा अंडर ग्रँड ऑपोजिशन आहे गोवा म्हणटे मेन हे गोंयकारा पासत गोवा जायच एकठांय जाले जाल्यार हे मुखार आमी 27 वील विन इट हँड्स डावन. कुडचड्यार अमित पाटकर तुमचे प्रेसिडेंट आसा कुडचड्यार तुमची सीट पडिल्ल्याचा कशें पळयता? No, definitely wherever we have lost, Amit Patkar himself has travelled all across the state. His role as party president is to travel all across the state. So definitely whatever needs to be done in the interest of the Congress party will be done. We need to introspect. Let the results come. Personally, I believe what happened in Kurcharem, he would possibly be better to explain. But we are confident that all the seats that we are winning with good majority. आणि आज लोकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा
दे हॅव बेसिकली शोन जे आमचे मदें डिवायड करपाक सोदताले थोडेशे हे अजेंडा घेवन दे गिवन देम अ ब्रीफिंग. तरी बाबा तू काँग्रेस आणि गोवा बोर्ड एलायन्स चलता आणि खंय तरी तुमकां चेअरमॅन करपाक खंय तरी आबाय सपोर्ट लागले 2 कॅन्डिडेट लागले तुम्ही आबा सपोर्ट घेतले. नो 100% ऑपोजिशन आहाय आमी रुलिंगा नाही. ऑपोजिशना बांका बसप ओ रुलिंगा बसप मत बसोवन फायट ना. ऑपोजिशना मध्ये जरी जर लोकांनी मॅन्डेट दिल्या जाल्यार सगळे जे पड कितें करपाक जाय ऑपोजिशन पार्टी आमी एकठांय जावन ह्या बीजेपीच्या विरोध करपाक जाय. आमदार बी येऊन गेले खंय चुकले सीएमाची विजीट जाली न्ही. सीएमाची एक विजीट जाल्ली हे रिस्पॉन्स बरो आयलो दिगंबर आयले कोण मिस्टेक केली जाले म्हणजे कितें पळय आमगेले न्यायामती वडात पळय थंय आमी एब्सोल्यूट लीड मेळटा थंय कमी मेळटा हेजे वयल्यान कितें आसा खंय तरी गेम जाल्ले अशें दिसता. काम जालें ना तुमच्याच कडांनी तुमचोच सपोर्ट करून तेजेरच मातशें डिफरन्स जालें न्ही त्याच पॉयंटाचेर डिफरन्स जालो. बट तुमगेल्यांनी खंय तरी काम करपाक फाटी चल्ले. फाटी चल्ले एगेन्स्ट वोट हेचे खातीर सत्यविजय दुसरं असेंब्ली इलेक्शना रेडी असतो दिले काय ना ते आमी काय ते करना पार्टी कशें ठरत तेजेर आसना. पूण आयज आमी लास्ट टायम झॅडपी वोटींग जाल्ली पळय ती 4,300 कितें जाली पूण आमी ती हे वाडयल्या 1000 आतां आमकां 5,700 सुमार जाले फिगर कितें जालें 5,555. 5,555 म्हणजे आमी ते वोटींग वाडयल्या वोटींग वाडयलें म्हणजे तुका सपोर्ट करना हां वोटींग वाडयलें म्हाका सपोर्ट जायना तेच ते आमी आमचे खंय तरी म्हणजे आमच्याच ताणें खंय तरी हें केल्लें आसा गेम केल्ली एक्सेप्ट की तुमच्यांनी तुजी गेम केली. हय दॅट इज हांव कांयच सांगपाक शकना पूण कित्याक पार्टीन मागीर आमचेर पोट दवरपाक जाय म्हणून आमी सांगता आमच्यांनी लास्ट इलेक्शन आसतले हे इलेक्शन लास्ट आसतले डिपेंडेड ऑन पार्टी न्हू. रिसंटली सीएम आयल्लो सीएम आपल्या भाशणान लोकांचेर तापिल्लो बी तुमी लास्ट टायम आमकां लोकसभा इलेक्शनाक वोट करूंक ना परत कम्युनल इश्यूजय जाता दवर्ली रुमडा सेन्सिटीव इश्यू सो लोकांनी तुमकां दिसता बीजेपी आसा म्हणून अशें जाता म्हणून तुमकां वोट करूंक ना अशें दिसता न्ही. कितें आसा डेफिनेटली कितें आसा पळय थोडे लोटस म्हणटकीर तुका थोडे एक्सेप्ट करना आनी जो 1 नंबराचेर हात आशिल्लो तेवूय आमकां खुबशे मायनस जाले. लोकांनी गेले आनी 1 नंबराचेर हात घातला आमगे 3 नंबर आशिल्लो. सत्यविजय म्हाका दिसता ओबीसी जावन मातशे प्रॉब्लेम जाले नाजाल्यार ते सदांच एक स्प्लीट जाताले ते जावना ओबीसी जावन स्प्लीट जावन मुस्लीम कॅन्डिडेट ना जाले तो एक मातशें तो एक हें जालो जेन्ना मुस्लीम आशिल्ले जाल्यार आमी हें जाता तो एक फॅक्टर लागला. रुमणामळ लीड आसा हय लीड आसा थंय 2,900 कितें वोटींग पडला रुमणामळ ते आमी लीड आसा. मुस्लिमान मारला 20 पॉयंट प्रोग्राम कितें फर्स्ट टायम मुस्लिमांनी वोटींग केलां पूण आतां हांगा कितें जालें डिफरंस आमचेच जे आमचे वांगडा भाव हे करताले पळय तेणी फाटल्यान चोरी मारले. 20 पॉयंट प्रोग्राम कितें जालें 21 ते लायामती कितें आसा एक्चुअली लायामती आमी एब्सोल्यूट लीड धरलेली ते म्हणजे 20 पॉयंट प्रोग्राम तेच ते आमचे बीजेपी लिडर आमचे जे बीजेपी लीड आसा पळय थंय तर हें हे सीट आमी जिखोंक पावली कांदोलीम आमी बरी लीड गेल्ल्या. आमचो सरपंचाचो म्हाका फूल सपोर्ट मेळ्ळो आपले सनांदीस आनी लॉरी आमचो वॉर्ड मेंबर आनी एंटायर टीम कालांगूट पंचायत ऑल द वॉर्ड मेंबर्स आरपोरा नागवा शिकेरेम थँक्यू ईच अँड एवरीवन फॉर वोटींग मी. गॉड ब्लेस यू ऑल. आज चड देव बरें करूं म्हणून स्वता आमचो MLA मायकल ओबो ताणें म्हाका एक्सटेंड सपोर्ट केला म्हणून ही सीट जिखपाक
आणि गॉड इज ग्रेट आणि ऑल द बीजेपी कार्यकर्ताज गॉड ब्लेस यू ऑल थँक्यू First round, you were sure of the victory also. Yes, we were. Country, you were trailing. Yeah, we were trailing. Yeah, but you were confident of the victory. Yes, we were confident. Yeah, because of Kandolim was the leading. Yeah. एक गजाल पळयत जाल्यार हे सायडीक कलंगूट सगळे ट्रेन जाय दिसले आनी कांदोळे खातीर आयज तुमचो कॅन्डिडेट झेडपी जिखलेलो आसा. We are very confident of our people of Kandolim because the work we have done in Kandolim. We have done so much work that I knew that 100% will give the lead and she'll win in Kalangut constituency. I have told it in the CM's meeting also that Kandolim will be the decision maker, highest lead. And it's come through. Yeah, thank you. Thank you. Kalangut, I don't know. Really grateful. It was a great victory, a support from everyone. तुम्ही कितें म्हणला first round there was a setback, but this setback आम्ही calculate केल्ले because a lot of like our voters which normally vote for us, the vote has little shifted towards RG. This is the fact that we see on with the sheets that have come. But we knew that Kandolim was always our solid force behind us. So we had expected to be trailing, but we knew Kandolim we will sweep the election. And Arpara Nagwa also gave us very good votes like how it was before. So with the support of all three together, we managed to get a victory for us. We are thankful to the people, our MLA, the Sarpanch, Blaze, Lori, Sandra, his entire team, Kalangut Panchayat, Arpara Nagwa Panchayat, and all the Karyakartas who worked very hard. It was a good election. Lot of candidates, three candidates, all three were all strong, and to come victorious is a very good thing. So with this same enthusiasm, I think, and MLA, not forgetting our MLA Michael Lobo, his backing and his support was crucial in securing this victory. Sorry? No, we had expected it first only because of feedback from the ground. When we do our calculations, I have also the calculations here. We have trailed at between 300 to 500 materials in the first round. So it was planned. But we knew Kandolim was rock solid and remained rock solid. आज सेकंड टाइम जे हांव म्हाका इलेक्शनाक आमकां तिकेट दिल्ली मोगो पक्षाची पार्टी आमकां ताका हांव सगळ्यांक पयलीं मेन म्हळ्यार जी समिती आसा आमची मोगो पक्षाची ताका सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा जो विश्वासान म्हाका सेकंड टाइम तिकेट दिवन तेणें म्हजे परत एक विश्वास दवरलो की कितें तरी करूं शकता म्हणून. दुसरी गोष्ट म्हणल्यार आज फाटले 10-12 दीस आमी काम करताले प्रचारा दरम्यान टोटल 4 पंचायती सरपंच, माजी सरपंच, माजी झेडपी, माजी सगळे आजी सगळे सरपंच, पंच आणि त्याच बरोबर आमचे बाब मिथिल ढवळकर आणि फूल आधी सांगात दिली म्हाका आणि भरपूर कार्यकर्ते अगो पक्षाचे त्यांचे तर्फे ही आज जी जीत आसा सरेंडर लीड आमकां 5087 जो रिकॉर्ड आमी फाटलो 3500 आशिल्ली ती मातशी आज वाडली. हांव सॅटिस्फाय आहा कितले कार्यकर्त्यांनी बरें काम केलां, बरो सपोर्ट दिलो, ताका लागून ही जीत जाली. त्याच बरोबर आमचो आमदार बाब सुदीन ढवळकर सर ताका हांव थँक्यू म्हणटा. खूब आर्गां दिता कित्याक तेजो प्लॅन दुसरेच भाशेन आहलो म्हाका हांगासर बसून सांगता करून. दुसरें म्हणल्यार हांव तुमकां सांगूंक सोदतां सगळेच कामाक दुरांच्यान जायना दुडू करून आमकां जाय सॅक्रिफायस करून. सो आयज आमी विनींग जाल्यान पीपल पावर आरजी प्लॅन आमचो आमी जाय ते आमी लोकांची कामां पळयल्या आतां भोंवता कॅम्पेनिंगाक. म्हाका चड उमेद हे लोकांचे आमच्या डोर टू डोर भोंवन तेंच्या हुस्क्यान बरोवन आनी तांकां कितें आदार म्हजो जावं तो तितलोच तांकां दिवन. सगळ्यात इम्पॉर्टंट खंयचे दिसले तुमकां की बाबा हे पयलीं करपाक जाय काम? हय ओके, खंयचे दिसले? खंयचे आमी पयलीं कितें करूंक जाय आसलोलें आयज आमचे डोर टू डोर आमी भोंवल्या न्हू लोकांचे थोडे इतले आमी हालत पळयल्या न्हू आजून वच जाणा उदकूच ना, लायट ना. हे एक्चुअली आमच्या कितले आदीं जावंक जाय आसलोलें आनी आमी गोंयकार आमी पयले राखूंक जाय. कितें हें आयज पासून आमच्या लोकांक मेळोंक ना तें म्हाका पयलें सॉर्ट आवट करूंक जाय सगळें. ओके, आनी व्हडले ते डेव्हलपमेंट आमचें न्हू आमच्या गोंयकारांक पडे कितें गरजेक हा
आनी ती कितें ती तानेतर बुकेता ती गरज म्हाजी करपाक तांकां हांव फुडें सरतां. ओके राऊंड वनान तुमकां वोट्स कमी असले तेजे तुमकां कितें दिसतालें? ना आमकां सांगलेलें आमी जाणालो आमचें कॉन्फिडन्स आमचें संतांद्री कितें आहा पळय तें. सो आमकां म्हणलें तिका सांता क्रूज तुका आमी दवरता पूण ती मातशी नेक टू नेक फायट जातली म्हणून. सो आमी तितली भिवंक ना कित्याक आमचें सांतांद्री सेकंड रावंड आहलो न्हू तेजेर आमकां खूब हें आहलें कॉन्फिडन्स आहलें. तुम्ही सांगितले विदेश एकलो हा आता तू सांगायचा गेला कितलो सपोर्ट हय हांव आयज जिंकला ते हांव जिखोंक ना आमचो सर विरेशी जिंकला. फर्स्ट ऑफ ऑल तो जिंकलो आनी तेकाच लागून आयज हांव उबें रावलां. कित्याक ताजे तुमी चोयलां आसतलें तुमकां सांगची गरज ना पूण म्हाका तेजी इतली म्हाका तेजी बरें दिसता कित्याक तो आमच्या गोंयकारां पासत भावुरता आनी आमच्या गोंयकारांक घेवन भावुरता कळ्ळें. आनी सगळे कितेंकूच उलो माल तो आनी फाटीं रावना पयलो धांवता. saying that the BJP MLA has got for the RG. We refute this allegation. We refuse this allegation. Sour comment. Yeah, I think it's a very sour comment from an outgoing candidate.